नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक एक खास अपडेट घेऊन तुमच्या मुखार आयल्लो आसा. तुमकां कळ्ळां आसतलें आमचो जो टायटल पळोवन वॉट नेक्स्ट फॉर जेनझी, कारण धर्मेंद्र प्रधान एज्युकेशन मिनिस्टर हांच्यांनी रेजिग्नेशन ऑलरेडी दिल्लें आसा. आनी हे सगळे तुमी सोशल मिडियाचेर पळयता आसतले. अ बीग वीन अशें म्हणटा फॉर जेनझी ऑर कॉक्रोच जनता पार्टी हांच्या खातीर. आनी खुबसो बदल ह्यान फुडें जावपाचो आसा, हाजेर सगळ्यांचे तर्क वितर्क चालू आसा. सगळ्यात पयलीं जाणून घेवया की एक्झॅक्टली कितें जालें तें. नीट यूजीची परीक्षा आशिल्ली जी 3 मेक ह्या वर्सा जाल्ली आनी ताच्या उपरांत कळोन येयलें नीट यूजी म्हळ्यार नॅशनल एलिजिबिलिटी कम एंट्रन्स टेस्ट अंडर ग्रॅज्युएट हांची. आनी ताच्या उपरांत जे दुसऱ्या दिसा कळ्ळें की पेपर लीक जाला म्हणून एग्जामूच कॅन्सल केल्ली NTA. आतां NTA ही नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी जी आसा, जी हे एग्जाम कंडक्ट करता आनी फेअर वेन जावपाक जाय म्हणून ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो पळयता ते म्हळ्यार NTA. सो हांच्यांनी फूल एग्जामूच म्हणजे जे भुरगे सगळे बशिल्ले तांची जी मेहनत आसा ती सगळी वाया गेली आनी हांच्यांनी एग्जाम सारकी कंडक्ट करपाक जाय ही तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली. आनी दॅट कम्स अंडर मागीर जे एज्युकेशन मिनिस्टर हांचे सुद्दां. सो ताच्या उपरांत हे सगळें जालें आनी मागीर री एग्जाम अनावन्स केल्ली जी 21 जून ह्या तारखेक जाली नीटचे पेपराची. ही आशिल्ली नीटच्या पेपरा बाबतीची ही अपडेट. तशेंच आतां हो मुवमेंट कितें आशिल्लो ताजेर मातशें लक्ष घालुया, कारण आमी कॉक्रोच जनता पार्टी हाजे बद्दल खूब आयकलां, खूब उलयलां आसतलें. जशें हांवें तुमकां सांगलें की 3 मेक हे एग्जाम जाली, ताच्या उपरांत सगळ्यो घडामोडी तुमकां सकाळी आसतल्यो. सो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट जे आसा तातूर जे चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया आसा तांच्यांनी एक रिमार्कान म्हळें की कॉक्रोच असो युवाक म्हणजे जे बेरोजगार युवा आसा तांकां तांच्यांनी संबोधीत केलें. ताच्या उपरांत जे अभिजीत दिपके आसा तांच्यांनी एक पेज ओपन केली, इंस्टाग्राम पेज ओपन केली, ताजें नांव आशिल्लें कॉक्रोच जनता पार्टी म्हणून. आनी 1-2 दिसांनूच ह्या पेजीक इतले फॉलोवर्स आनी इतलो रिस्पॉन्स मेळपाक लागलो की विदीन 5-10 डेज तांच्यांनी 21 मिलियन प्लस सबस्क्रायबर ऑर फॉलोवर्स तांच्यांनी जोडले. सो हे मिड मे सुमाराक हे जालें आनी 16 मेक ही जी कॉक्रोच जनता पार्टी आसा ती एक पेज आमकां इंस्टाग्रामाचेर दिश्टी पडली. आनी तांचो मेन फोकस आशिल्लो तो म्हळ्यार तांच्यांनी मागीर आपलो एजंडा, इट इज नॉट कितें म्हणटा तेका आमी एक पॉलिटिकल पार्टी नाशिल्ली जाल्यार एक फक्त एक मुवमेंट कसो आशिल्लो ऑन सोशल मिडिया पेजीस. सो तांचो एक मुद्दो आशिल्लो, तातूंत एक मेन आशिल्लें की नीट पेपर लीक जे जाता ताजी अकाउंटेबिलिटी कोणी तरी घेवपाक जाय, खास करून सरकारान घेवपाक जाय. रेजिग्नेशन ऑफ युनियन एज्युकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान हांचे ताजे रेजिग्नेशन त्या टायमा वयलें आशिल्लें. तेन्ना फर्स्ट जे तांचे जे मुद्दे आशिल्ले तातूंत रिफॉर्म ऑफ इंडियाज एग्जामिनेशन सिस्टम, बेटर ऑपॉर्च्युनिटीज फॉर स्टुडंट्स एंड अनएम्प्लॉयड यूथ आनी ग्रेटर ट्रान्सपरन्सी इन पब्लीक एग्जामिनेशन अशे मुद्दे घेवन ते फुडें वयताले. ताज्या उपरांत जुनान तांच्यांनी आतां ही आशिल्ली सोशल मिडियाचेर 22 मिलियन सबस्क्रायबर आनी हे सगळे सोशल मिडियाचेर पळोवपाक मेळटाले. बट ऑन ग्रावंड अशें दिसतालें की कितले कन्वर्ट जातले काय, कितले येतले काय. आनी ताच्या उपरांत जुनान खंय तरी मिडाक स्टार्टींग जून, अर्ली जून एक ऑन ग्रावंड प्रोटेस्ट जो कॉल आउट केल्लो कॉक्रोच जनता पार्टीन आनी जे दिपके आसा ते जंतर मंतर हांगासर पाविल्ले. ताच्या उपरांत जे एक एज्युकेशनिस्ट आसा किंवा एक सायंटिस्ट आमच्या देशाचे सोनम वांगचूक हांच्यांनी आपलो समर्थन दाखयलें ह्या प्रोटेस्टाक आनी एक मोठो प्रोटेस्ट सुरू जालो जंतर मंतर हांगासर. जून एंडींग जुलय स्टार्ट ह्या सुमाराक हो प्रोटेस्ट सुरू जालो आनी जे सोनम वांगचूक आशिल्ले तांच्यांनी अमरण उपोशण घोशीत केल्लें. आनी ताच्या उपरांत मेळिल्लो सपोर्ट आनी आयच्या दिसा आमी हो सगळो घडामोड पळयता. आयज तेन्ना जेन्ना सुरू केल्ली तेन्ना तांच्यांनी धर्मेंद्र प्रधान हांचे रेजिग्नेशन तर मागिल्लें, बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी तांच्यांनी मागिल्ल्यो. आनी आयज जेन्ना धर्मेंद्र प्रधान हांचें रेजिग्नेशन जालां तेन्ना कितें मागण्यो आशिल्ल्यो काय ते आमी पळोवया, कारण तांच्यो मेन प्रमुख मागण्यो आशिल्ल्यो. एक म्हळ्यार नॉन नेगोशिएबल, ताजेर कांय विचार जावचो ना अशें जे धर्मेंद्र प्रधान आसा एज्युकेशन मिनिस्टर तांचे रेजिग्नेशन मागिल्ले. दुसरे जेंचेर जे भुरगे आयिल्ले प्रोटेस्टाक तांचेर कोणाचेर FIR घातल्या, कितें जाल्या जाल्यार ते FIR सगळ्यो रद्द करच्यो. आनी जे पुलीस जे आसा जांच्यांनी बर्बरता केल्ली, जांच्यांनी लाठीचार्ज केल्ले किंवा भुरग्यांक मारिल्ले तांचेर एक्शन जावची अशें हो सगळो एक मागण्यो घेवन ते युनियन गव्हर्मेंटा कडेन उलयताले. JP नड्डा हांचे कडेन सुद्दां तांच्यांनी मिटींग घेतिल्ल्यो, आतां सुद्दां मिटींग आसा अशें आयकुपाक येता. ते एक्झॅक्टली कितें जावपाचें ताजेरूय आमी पळोवया. पूण तातूंतल्यो जायत्यो मागण्यो ज्यो आसा ते सोनम वांगचूक हांच्यांनी जेन्ना जे भूख हडताल आसा, अनशन आसा ती तोडलेली त्या वेळार तांच्यांनी 2 मागण्यो लिखीत हितूर आमी
मानतले अशें, म्हणजे आमी ताचेर कन्फर्मेशन काय दिवंक ना, बट येस कन्सिडर करतले अशे तरेचे बरोवन दिल्ले. आनी आतां आयकपाक येता दनपारां 2:30च्या सुमाराक जे धर्मेंद्र प्रधान आसा तांच्यांनी रेजिग्नेशन दिल्लें आसा. एक बीग वीन अशें पळयता. जे कॉक्रोच जनता पार्टी आसा, जेनझी आंदोलन आसा, ते सगळे जाण एक मोठे आपल्या खातीर हे तुमी पळयतात. रेजिग्नेशन दिता आसतना खूब खास आसा. आमच्या स्क्रिनीचेर तुमकां दिश्टी पडटा जे 2 पेजी तांच्यांनी ट्वीट केल्या. तातूंतली दुसरी जी पेज आसा ती खूब म्हत्वाची आसा. तातूंतले 2-3 जे पॅरेग्राफ आसा तातूंत हांव कांय गोष्टी वाचूनय दाखोवपाक सोदता. पिछले 10 दिनों का घटनाक्रम देखकर मेरा मन दुखी है. ये मेरे लिए व्यक्तिगत प्रतिष्ठा का विषय नहीं है. भारत की युवा शक्ति ही इस देश की असली ताकत है. देश की युवा शक्ति को भ्रम के कुचक्र में फंसाने नहीं देंगे, यही मेरा संकल्प है. फुडें ते म्हणटा, जंतर मंतर पर और देश में जो स्थिति बनी है उस स्थिति का राष्ट्र विरोधी ताकतें लाभ ना उठाए, देश की एकता बनी रहे, भारत के एक भी विद्यार्थी का भविष्य कानूनी पेचीदगियों में न उलझे, हमारे बच्चे अपना समय पढ़ाई में लगाए, करियर बनाने पर फोकस करें. इसी बात पर विचार करते हुए मैंने अपना त्याग पत्र माननीय प्रधानमंत्री जी को भेज दिया है. हे तांच्यांनी दनपारां ट्वीट केले. ताच्या उपरांत म्हाका दिसता एक खोशेचे लाट जे आसा ते जंतर मंतर हांगासर पळोवपाक मेळ्ळे. सगळे भुरगे एन्जॉय करताना एक विक्ट्री अशी पळयताले आनी एक सेटबॅक गव्हर्मेंटाक आशिल्ले, कारण इतले दिसा उपरांत, इतले स्ट्रगला उपरांत हो निर्णय लास्टाक पळोवपाक मेळ्ळो. गोंयांत सुद्दां आमकां तेजे पडसाद पळोवपाक मेळटाले. गोंयांत जे एक रॅली काडली, ताज्या 21 तारखेक आमी पळयली. ताज्या उपरांत म्हापसा काल येदी व्हडली रॅली पळयली. एक मुवमेंट जो सुरू जाल्लो गोंयांत सुद्दां, तशेंच गोंया भायर सुद्दां आमकां हे सगळे मुवमेंट पळोवपाक मेळटाले. आनी हाजेरूच अपडेट घेवन आमी आयला. ही पार्श्वभूमी तुमकां कित्याक सांगली, कळपा खातीर की आयज पर्यंत कितें जालां आनी खंयच्या क्रोनॉलॉजीन जालां आसतलें ते कळपा खातीर. सो हाजेर उलोवपा खातीर सगळ्यात पयलीं आमच्या बरोबर ऑनलायन जुडटा अमरीन शेख, जांच्यांनी हे आंदोलन फुडें व्हेलें. ताजे कडेन आमी उलोवया. तशेंच आमच्या बरोबर आसतले काँग्रेसचे एक्टिंग प्रेसिडेंट सुनील कोटणकर. कांय वेळान आमचे तांचे कडेन बीन उलयतले. पूण सद्या खातीर अमरीन, सगळ्यात पयलीं म्हाका दिसता खूब खोशेची गजाल अशी तुम्ही पळयता आसतले. कशें आसा ही जेन्ना रेजिग्नेशन पळयता ऑफ एज्युकेशन मिनिस्टर, जो मुद्दो आशिल्लो तातूंतलो पयलो मुद्दो आशिल्लो की एज्युकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान हांचें रेजिग्नेशन जावपाक जाय. कशें पळयता तूं? आमी विक्ट्री ऑफ डेमोक्रेसी अशी पळयता जे आयज कितें जालां. आनी खंय ना खंय आमच्या भितर ती, आनी युवाच्या भितर अमंग द सिटीजन ती भिरांत आसता दॅट ही गव्हर्नमेंट आमची आयकतली काय ना. आमी अशेंच कितले दीस प्रोटेस्ट करतली. आनी जेन्ना युवान थारायलें की आमकां हो चेंज हाडपाक जाय, आनी आयज जी आमकां 1 स्टेप 2 स्टेप विक्ट्री मेळ्ळा, दिस इज ह्यूज फॉर अस, दिस इज बूस्ट फॉर अ मोराल, दिस इज विक्ट्री ऑफ ह्युमॅनिटी, दिस इज विक्ट्री ऑफ स्टुडंट डिमांड्स. आनी अशें आमी पळयलां इन हिस्ट्री दॅट जेन्ना जेन्ना युवा मैदानार आयला आनी आमी आमचो हक मागला, ते आमी बेश्टे अशें बसून मागूंक ना. वी मीन इट वेन वी आस्क फॉर अ डिमांड. सो तशेंच कितें जाल्लें आसा एंड वी आर व्हेरी व्हेरी हॅपी फॉर वॉट हॅज हॅपन्ड. आनी दॅट हॅज ऑल्सो बुस्टेड अ मोरल टू आस्क फॉर अ फर्दर डिमांड्स. कित्याक तर जेन्ना हो प्रोटेस्ट सुरू जाल्लो तेन्ना वी डीड नॉट कम विथ वन डिमांड की बाबा वी आर नॉट दॅट शॅलो वेन रेजिग्नेशन दिलो आनी आमी सगळे विसरले कशे. जायते डिमांड्स आसा. इट वॉज 5 पॉयंट, आतां 2 जाल्या. आतां आनी जे पॉयंट आसा ते अजून उरल्या. आनी दुसरें म्हणजे आय एम द रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ दिस स्टुडंट प्रोटेस्ट इन गोवाचे सगळी सांगता, बट ऑल द अदर स्टुडंट्स बिहाइंड मी आर सेइंग की दिदी आमी हे सगळे सकयल घेवचे न्ही. कित्याक तर आनीक आमची डिमांड्स उरल्या. दॅट लेट्स नॉट फॉरगेट दॅट ऑल्दो वी आर व्हेरी हॅपी, बट आर डिमांड्स आर स्टील ऑन, आर अदर डिमांड्स आर स्टील ऑन. तेही आयकचे पडटले. वी आर नॉट हियर फॉर बार्गेनिंग. एक पॉझिटिव्हिटी और एक होप आता दिश्टी पडिल्लो आसा. बट जेन्ना तूं म्हणटा की आपले टोटल 5 डिमांड आशिल्ले, तातूंत 2 मान्य जाला. एक डेफिनेटली द रेजिग्नेशन ऑफ द एज्युकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान. बाकीचे मुद्दे कितें आशिल्ले ते मातशे सविस्तरपणान सांगू शकता जर तूं? सो आता पयर काल आमच्या प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन सांगला की ते एक्शन घेतले. तेंच्यांनी आमची जी डिमांड्स आसा ती आयकून घेतली आनी तेंच्यांनी स्टुडंट्साक एड्रेस केले. फर्स्ट ऑफ ऑल एक्नॉलेजिंग की समथिंग इज रॉंग इन द सिस्टम एंड वी वॉन्ट टू फिक्स इट. दॅट इज द फर्स्ट स्टेप. आनी दुसरे स्टेप घेतला आनी जे लोक आशिल्ले द ब्युरोक्रेट्स ऑर द ऑफिशियल्स हू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द पेपर लीक, तांचेर एक्शन घेतलेलो आसा.
आणि आयज मिनिस्टर ऑफ एज्युकेशन धर्मेंद्र प्रधानान रेजिग्नेशन दिला. बट आनीकूय जायते मुद्दे व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट विच इज ऑल्सो तुमी FIR हजारांनी भुरगीं रस्त्याचेर येयली. नॉट बिकॉज वॉज आमकां कितें जाय आशिल्लें, आमकां फंडामेंटल रायट्स आमचे डिलिव्हर जावंक ना तेज्या खातीर आमी सगळीं जाण वेदर इट्स इन दिल्ली ऑर एनी अदर स्टेट ऑफ इंडिया ऑर इवन इन गोवा आमी सगळीं रस्त्याचेर येयला. सो जे FIR आसा earlier we were requesting, now we are demanding हे सगळे FIR तुम्ही काडपाकूच पडटले. You have to take back all those FIRs. आणि students are also saying that resignation दिला, but to accept केला अजून. Is it become official that he is no more the education minister of India? ते तुमकांही सांगचे पडटले बिकॉज यू आर अ जर्नलिस्ट. इज इट बीन एक्सेप्टेड? आणि कंपेन्सेशन जे स्टुडंट्स हू लॉस्ट देअर लाईफ, इट वॉज व्हेरी सॅड दॅट फॉर समथिंग दॅट समबडी एल्स इज रिस्पॉन्सिबल सो मेनी स्टुडंट्स लॉस्ट देअर लाईफ. सो तांकां कंपेन्सेशन मेळपाक जाय. येस. त्यांच्या फॅमिलीचा कंपेन्सेशन मेळपाक जाय. आणि म्हणटा ते दिल्ली पुलीस आणि जे अदर एजन्सीज who actually have done atrocities, who used violence against students, innocent students who were peacefully conducting the protest. त्यांचे जो व्हायलन्स झाला, जो अत्याचार झाला वन आफ्टर दी अदर, एक तर पेपर लीक, एक्झाम आणि तेच्या उपरांत प्रोटेस्ट सुद्धा करपाक गेले, थिंगाय जायते प्रॉब्लेम्स आशिल्ले. आफ्टर दॅट जो अत्याचार, फिजिकल अब्यूज जो झाला, आफ्टर मेंटल अब्यूज, ताच्या खातीर Delhi police and other agencies who were part of it owe us an apology. बरोबर. आणि तुवें सांगले त्यो गोष्टी सामक्यो आशिल्ल्यो. तातूंतलो मेजर मुद्दो आशिल्लो जो म्हाका खरें मिस जालो तो म्हळ्यार कंपेन्सेशन टू द स्टुडंट्स. हो एक तातूंतलो पॉयंट आशिल्लो जेन्ना आयज जे कॉक्रोच जनता पार्टीचे जे स्पोक्सपर्सन आसा ते उलोवपाक गेल्ले, तातूंतलो हो एक सुद्दां मुद्दो आशिल्लो. अमरीन, जेन्ना हांव तुजे कडेन उलयता, तुवें जेन्ना म्हटलें की FIR जी घातिल्ली आसा तातूंत गोंयान सुद्दां फाटल्या दिसांनी आमी पळयली जी FIR घातिल्ली आसा. सो तुमचो नेक्स्ट स्टेप कितें आसतलो? कारण वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. गोंयान सुद्दां FIR घातिल्लो आसा आमकां खबर मेळिल्ली आसा. सो तुमचो नेक्स्ट स्टेप कितें आसतलो आतां? सो आमी पुलीस प्रशासना कडेन विनम्रतायेन मागलेले आसा की तुम्ही प्लीज, आमी आमच्या फंडामेंटल रायट्सा खातीर रस्त्याचेर आयली. आणि तशेंच आमी ज्या दिसा प्रोटेस्ट केलो हजारांनी लोक आयिल्ले. तशेंच इतलो लोक आयिल्लो आफ्टर सो मेनी इयर्स गोवा हॅज सच ह्यूज प्रोटेस्ट विथआउट अ सिंगल पुलीस ऑफिसर. कितलो स्मूथली जाला आणि सगळ्यांनी रिस्पॉन्सिबली हो आख्खो प्रोटेस्ट केला. सो आय डोंट थिंक सो दीज पीपल फॉर आस्किंग बेसिक फंडामेंटल राइट वी डिजर्व an FIR. Democracy is of the people, by the people, to the people. If people are asking for their demand, there is nothing wrong in it, and that too we are asking for fundamental rights out of all things. जाल्यार I don't think so आमचेर FIR आणि जे लोक आयले तेंचेर FIR जावपाक जाय, कोणाचेर FIR जावपाक जायना. आणि काल मेरेन आमी खूब रिक्वेस्ट करून मागताली आणि आयसान सगळीं भुरगीं सांगता, डू नॉट आस्क फॉर, डू नॉट रिक्वेस्ट, डिमांड दॅट जी FIR तुम्ही आमचेर केल्ली आसा ती तुमकां फाटीं घेवचीच पडटली. अँड रायट नाव आय एम डिमांडिंग ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द स्टुडंट्स अँड ऑल द पीपल हू बिलीव्ड इन डेमोक्रेसी अँड कॉन्स्टिट्यूशन अँड द गव्हर्नमेंट अँड द पुलीस, सगळ्यांचे विश्वास करून आमी जो आमचो हक मागलो. सो आमचेर FIR जावपाक जायना अशें आमी डिमांड करता. सो आतां FIR समजा काडूंक ना, FIR तश्योच उरल्यो आनी तुमचेर इन्क्वायरी सुरू जाली जाल्यार कितें जातलें? तुमचे कितें स्टेप आसतले फुडें? आता आमी हजारांनी येयला, लाखांनी येवपाक आमकां चड टायम लागचो ना. आमी आमच्या हक्का खातीर हे सगळे मागता. अँड नो, दिस इज नॉट, आय एम नॉट ट्रायंग टू स्केअर एनीबडी. दिस इज बेसिक. आमी तुमकां दिसता भुरग्यांचेर FIR जाल्यार पेरंट्स येवची ना? सो वाय डू यू वॉन्ट टू कॉज इनकन्विनियन्स? वी आर फॉर द कंट्री, वी आर फॉर द, आमी सांगता की आमचो टायम वेस्ट करिनाका, आपलो टायम वेस्ट करिनाका. बेश्ट कित्याक सगळे प्रोलॉंग करपाचें आसा? सो FIR फाटीं घेवचीच पडटली. देर इज नो इफ अँड बट इन दॅट. घेवची पडटली. सो हे मुद्दे जे तुवें सांगले, फॉर एक्झाम्पल एक तर तांच्यांनी आतां रेजिग्नेशन दिल्लें आसा, एक्सेप्ट जातले जावचे ना हें आमकां थोड्या वेळान कळटलें. मोर ऑफ आमकां जी म्हायती मेळटा ती एक्सेप्ट जावपाचें आसा अशा तरेची म्हायती मेळटा. ताच्या उपरांत जे कंपेन्सेशना बद्दल उलयले ऑर FIR अगेन्स्ट दी स्टुडंट्स जे जंतर मंतर किंवा गोवा किंवा बाकीच्या रिजनांनी
तशेंच ज्यांच्यांनी हे सगळे बरबरता केल्ली आसा ऑन दी स्टुडंट्स तांचेर एक्शन जावपाची गरज आसा. इट मायट बी दिल्ली पुलीस ऑर एनी अदर ऑर्गनायझेशन्स ज्यो आसा तांचेर एक्शन जावपाची गरजेची आसा. बट आतां हे आंदोलन हांगासर थांबतले ऑर हेज्या फुडें आनीक कितें आसा, कितें दिसता तुका? ऑल्सो हे आंदोलन सक्सेसफुल जाला. दिस इज बूस्ट टू आर रायट टू एक्सप्रेशन. खंय ना खंय म्हाका अशें दिसता की दुसरी जी भुरगीं आसा, काल जो म्हापसा प्रोटेस्ट जालो, दिस इज ऑल्सो रिलेटेड टू दॅट. म्हापसा आमी कोणाकूच उलोवपाक दिवंक ना. आमी म्हणलें दिस इज द स्टेज ऑफ द स्टुडंट्स. आनी जायते स्टुडंट्स येवन उलयले अँड दे वॉज सो फ्री, दे वॉज सो एक्सप्रेसिव्ह. आनी अशें दिसता दॅट आफ्टर आर डिमांड्स आर मेट, we will be free, we will be fearless, and we will be able to ask government for our demands, and we will be able to work with the government. So, this is a positive response, and people are taking accountability. The public is taking accountability. Students are taking accountability of what is happening in this country, what is happening in Goa, and which is a great sign. ओके अमरीन, देव बरें करूं. म्हाका दिसता तुका रोखडेच आतां सद्याक आझाद मैदानाचेर वचपाची गरज आसा, कारण आयज परत जे आय एम नॉट सेईंग, आय डोंट नो सेलिब्रेशन आसा, कितें एक्झॅक्टली आसा आतां ऑन आझाद मैदान? सो खंय ना खंय आमचो जो मोरल आशिल्लो तो वीक जातालो की आमी आनी कितले दीस म्हणून हो प्रोटेस्ट करतले. आनी वी वर प्रिपेरिंग फॉर टुमोरोज मारगांव प्रोटेस्ट. आणि तेच आम्ही डिस्कशन करीत आसतना आनी न्यूज आयली की धर्मेंद्र प्रधानजीन आपलो रेजिग्नेशन दिला. अँड वी वर सो थ्रिल्ड अँड सो हॅपी की हो जो व्हडलो स्टेप आसा, इट्स नॉट इझी टू मेक अ सेंट्रल गव्हर्नमेंट मिनिस्टर रिझाइन फ्रॉम हिज पोझिशन अँड डिमांड फॉर अकाउंटेबिलिटी. आणि हजारांनी भुरग्यांक रस्त्याचेर येवचे पडले. टू सेलिब्रेट दिस स्मॉल जॉय आम्ही सगळी जाण आतां आझाद मैदानाचेर मेळपाची आसा. फाल्यांच्या प्रोटेस्टा बद्दल सांग. फाल्यांचो प्रोटेस्ट तुम्ही कॉल आउट केल्लो, सो आता आसतलो फाल्यांचो प्रोटेस्ट कितें आसा? हय, भुरग्यांनी अशें सांगलां दॅट फाल्यांचो प्रोटेस्ट आमी फुडें व्हरचे, बिकॉज सगळी डिमांड्स आमची अजून मीट जावंक ना. ओके, डिस्कस आमची फुडली डिमांड्स आसा ते सगळे एक्सेप्ट केल्या उपरांतूच आमी फुडें वचतले. सो फाल्यांचो जो प्रोटेस्ट मडगांव हांगासर आसा तो नक्की जातलो आणि तुझे बाकीचे डिमांड्स आसा ते तुम्ही मान्य करून घेतले. सो बाकीच्या डिमांड्सांनी मेजर एक 2-3 डिमांड्स जे आसा ते खंयचे आसतले तुमचे? एक तर FIR जी आसा ती पार्टिसिपेटची, compensation for all the martyrs and the students who got affected by this and their families, compensation. And thirdly, apology by the forces, apology. सो देव बरें करूं अमरीन, तुवें टायम दिलो म्हणून. आणि आमी परत एकदा कनेक्ट करपाचो प्रयत्न करतले. तुजे फुडले जी वाटचाल आसा ताज्या खातीर देव बरें करूं. हे आशिल्ले आमच्या बरोबर अमरीन शेख, जांच्यांनी 21 तारखेक आनी ताज्या उपरांत जे काल प्रोटेस्ट जाल्लो तातूंत तांच्यांनी फुडाकार घेवन हो प्रोटेस्ट घडोवन हाडिल्लो. तांच्यांनी फूल ही आमकां म्हायती दिली. आता वळूया आमचे जे गोयचे एक लिडर आसा तांचे कडेन, एक युवा लिडर जांच्यांनी आपले काम सुद्धा कॉलेजच्या डेज आसतना सुद्धा त्यांच्यांनी स्टुडंट पॉलिटिक्स पळयल्ले आसा, समजून घेतिल्ले आसा. आनी आयज ते गोवा काँग्रेस पार्टीचे जे एक्टिंग प्रेसिडेंट म्हणून काम पळयता सुनील कवठणकर बाब आमच्या बरोबर आसा. सुनील, वेलकम टू द शो सगळ्यान पयलीं. आणि एक मोठो सेटबॅक कसो आसा हो गव्हर्मेंटाक सद्याक, कारण इतले व्हडले डिसिजन ह्या वेळार घेवचे पडटा, भुरग्यांक फुडें आपले हक्क मागपाक झगडचें पडटा सरकारा कडेन. आणि आयज धर्मेंद्र प्रधान हांचे रेजिग्नेशन तूं पळयता. तुजें फर्स्ट रिएक्शन हाजेर कितें आसतलें? हो जो धर्मेंद्र प्रधान HRD मिनिस्टराचें आज रेजिग्नेशन आयला, म्हाका दिसता आज पयलीं म्हणल्यार वी शूड सॅल्यूट द पावर ऑफ द यूथ एंड द स्टुडंट्स ऑफ दिस नेशन. एंड आय एम व्हेरी थ्रिल्ड टू हियर अ यंग वॉयस फ्रॉम गोवा, अमरीन, व्हेन आय हर्ड हर स्पीकिंग. It is, you feel very good that we have students who are so proactive as far as their rights are concerned, as far as the future of the nation is concerned. आणि अशा वातावरणात फियरलेसली ही भुरगीं आमची गोंयची कसलीच चिंता करनासतना देशाची, सरकाराची आणि बाकीचे कसल्याच वातावरणाची आपल्या हक्का खातीर आज ठामपणे उबी आसा.
आणि नॉन कॉम्प्रोमायझिंग पोझिशनान ती आसा हे पळोवन एक देशाचो फुडार हो बऱ्या हातान उरतलो हाजी आमकां एक खात्री जाता एक नागरीक म्हणून. तो ओव्हरऑल जो पळयत रेजिग्नेशनाचो एपिसोड जाला तो आमी आतां पळयता की बीजेपीची लॉट ऑफ बीजेपी हँडल्स इन्क्लुडिंग द चीफ मिनिस्टर हॅज मेड अ स्टेटमेंट की धर्मेंद्र प्रधान हॅज हेड्स ऑफ ही हॅज टेकन अ मॉरल हाय ग्राउंड आनी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी. आय बिलीव आनी हे म्हाका दिसता सगळे जाण कन्विन्स आसतले, मिडियाय कन्विन्स आसतली आणि स्टुडंट्स आणि युथूय कन्विन्स आसतले की दिस इज नॉट अ मॉरल हाय ग्राउंड ऑफ ऑर मॉरल कितें म्हणटा ताका मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन धर्मेंद्र प्रधान स्टेप डावन जावंक ना. कित्याक तशें तो करपाचो आसलो जाल्यार जेन्ना पेपर लीक जालो आनी जेन्ना ही मागणी सुरवात जाली तेन्नाच करतलो आसलो. टुडे द यूथ ऑफ दिस नेशन, द स्टुडंट्स ऑफ दिस नेशन, ऑफ द स्टेट्स have forced the government to kick out Dharmendra Pradhan from his office for being useless, for being responsible for this mess, and the students and the youth have held him accountable for the misdeeds that has happened in his ministry. बरोबर. पण हे हांव ते एक तांची जी मेसेज आसा जे ट्विटराचेर घातिल्ली आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी सुद्दां गोंयच्या राज्याचे जे सीएम आसा Shri Dharmendra Pradhan ji has stepped down as a union education minister, a decision that reflects the same sense of responsibility that has marked his 4 decades in public life. For his early years in student activism to treating the petroleum and natural gas ministry, reaching crores of homes through Ujjwala and later leading the Ministry of Education, he has served the nation with conviction and tireless energy. His leadership in the national education policy leaves a lasting imprint on the education ecosystem. I thank Pradhan ji for his years and dedication service under the leadership of Honorable. So हे त्यांच्यानी मेसेज घातिल्ली आसा जी आत्ता सुनील बाब हांच्यांनी सांगिल्ली आसा. नेमके ही गजाल खूप पयलीं जावपाक जाय आशिल्ली. जर मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी जर आशिल्ली जाल्यार येस हे बद्दल तर कोणाकूच दोन मत जावचें ना, कारण आयज मुवमेंट जाल्या उपरांत हे स्टेप डावन करचें पडटा. बट म्हाजो क्वेश्चन असो आहा की गव्हर्मेंटा खातीर हे मोठे सेटबॅक अशें पळयता सद्याक. पण गव्हर्मेंटा खातीर हो सेटबॅक म्हणजे आज कितें जाला, जो सरकार आज डेमोक्रेसी आमची लोकशाही आनी संविधान हाका टेकन फॉर ग्रांटेड घेतालो, ते सरकाराक आज देशाची जनता, देशाची युवा जनता उठल्या आणि सरकाराक प्रश्न विचारपाक लागल्या. कितलेय जरी तांच्यांनी इलेक्शन कमिशनाचो गैरवापर केलो, तांच्यांनी कोर्टांचो गैरवापर केलो किंवा तांच्यांनी ज्यो मशिनरीज आसा एन्फोर्समेंट लॉ एन्फोर्समेंट मशिनरीज लायक एन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, लायक सीबीआय, लायक इन्कम टॅक्स हाचो गैरवापर करून जरी राजकीय पॉलिटिकल ऑपोजिशनाक सप्रेस करपाचो तांच्यांनी प्रयत्न केलो जाल्यार सुद्दां आमी पळयला की इंडिया ब्लॉक म्हणून तो तयार जालो आणि तातूंत काँग्रेस पार्टी त्याच प्रमाणे बाकीच्यो कितल्योश्योच हे संबंद देशभरच्यो विरोधी पक्ष ठामपणे उबे रावले आणि हे सरकाराचो कंटिन्युअस विरोध करपाक लागले. सरकार आणि जनतेचे जे प्रश्न असले आणि आता खास करून जर हो पर्टिक्युलर सुद्धा भुरग्यांचो जर इश्यू जाला तो पळोवशीत, स्टुडंट्साचो नीट पेपर लिकाचो इश्यू जाला तो पळोवशीत जाल्यार काँग्रेस एज अ ऑपोजिशन पार्टी, आवर लीडर राहुल गांधी एज अ ऑपोजिशन लीडर and along with all his colleagues, the opposition leaders of other parties, he has firmly stood with the youth and the students of the nation. And that has further pressurized the government to act. So definitely this is a big setback to the BJP because BJP जे सांगताले, बीजेपीचो एक काळ कसो जाल्लो की जशे ब्रिटीश एम्पायर असले, सन यूज टू नेवर सेट फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट, हे ते व्हडले ते एम्पायर असले. पण आज दे आर इकॉनॉमी where India एका टायमार जी तांची कॉलनी असली, टुडे इंडियाज इकॉनॉमी इज मच बिगर दॅन द ब्रिटीश इकॉनॉमी. तशी परिस्थिती आज बीजेपीची जाल्या की तांकां जो सत्तेचो माज आणि उन्माद जो तांकां चडलेलो तो आज देशाचे यंग जनरेशनान, द जेन झी जे आमी म्हणटा, तांच्यांनी तो आज देंवयला कंप्लिटली. हे एजिटेशन अशा लेवलाचेर पावल्ले अशें दिसता सद्याक, कारण एक टायम येता जेन्ना प्रधानमंत्रीक स्वता रातच्या 12 सुमार एक व्हिडिओ काडून घालचो पडटा. सो खंय ना खंय तरी एक भंय आशिल्लो की हे एजिटेशन किंवा जे मुवमेंट आसा तो देशभर पातळटा आनीक मोठो जाता आनीक तेच्या पेक्षा मोठें कितें जावच्या पेक्षा वी हॅव टू लायक एक स्टेप फाटल्यान घेतलेले बरें अशें दिसतालें. कितें जाल्लें एक्झॅक्टली? पण पळय, आज जर तूं पॉलिटिकल सिच्युएशन स्पेशली पॉलिटिकल जर्नलिझम, पॉलिटिकल रिपोर्टिंगान तूं खूब त्रास. म्हजी लास्ट कारकीर्द जी स्टुडंट मुवमेंटांची आसा तेन्ना हांव तुकाय पळयता इन जर्नलिझम, यू आर ऑल्सो व्हेरी यंग इन दॅट युअर फील्ड.
जाल्यार तुका तितली नॉलेज आसतली की आज जी परिस्थिती देशभर निर्माण जाल्या आणि जो दिल्ली जंतर मंतर प्रोटेस्ट जावन ताजे जे हे जाले आउटब्रेक ऑल ओव्हर द कंट्री जालो, इन एव्हरी स्टेट जालो, ते परिस्थिती आज बीजेपी लिडरशिपाक कळ्या की ही आमकां सगळ्यांक घेवन जेन्ना HRD डिपार्टमेंटाचे नीट पेपर लिका वयल्यान विशय सुरू जालो तो आज बाकीचे विषय यूथ विचारपा लागल्या, बाकीचे प्रश्न विचारपा लागले. E20 फ्युएल पॉलिसी बद्दल आज युवक उलोवपा लागल्या कित्याक ते बरोबर. प्रत्येकाच्या लायफाक अफेक्ट जाता. आणि आता ते धर्मेंद्र प्रधानाचेर येता म्हणून धर्माचें नांव फुडें काडून बीजेपीन प्रयत्न केलो पण तो चलना जालो. मागीर तांच्यांनी कितें केलें, आमी पयर गोंयान सुद्दां पळयलां, यंग आमची भुरगीं गोंयची स्टुडंट्स यूथ जे पीसफुली प्रोटेस्ट केला, हजारांनी लोक एकठांय आयले, कसलेंच तांच्यांनी डॅमेज करूंक ना, डिस्ट्रक्शन करूंक ना, खंय डर्टी करूंक ना, कांय करूंक ना. इट इज समथींग विच इज आय कॅन जस्ट से हॅट्स ऑफ टू देम. जाल्यार अशा परिस्थितीन ते पीसफुल प्रोटेस्टाचेर FIR घालप, दुसरे दिसा तांचे युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते वचप बीजेपीचे आनी सांगप की तातूंत एंटी नॅशनल लोक असले, तांचेर एक्शन घेवचें. जाल्यार म्हाका दिसता की एंटी नॅशनल लोक प्रोटेस्टान दिल्ली जावं गोंयान जावं खंयच्या स्टेटीन खंय नासले. एंटी नॅशनल आनी देशद्रोही लोक थंय दिसूंक ना. हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक म्हाका ते प्रोटेस्टांनी RSSचे आनी बीजेपीचे लोक कोण दिसूंक ना. कित्याक प्रोटेस्टांनी तूं जर चित्र आनी व्हिडिओ जर पळोवशीत जाल्यार तुका सगळ्याक तिरंगो हातान घेवन वंदे मातरम म्हणटा आसतना, राष्ट्रगीत म्हणटा आसतना, इन्कलाब जिंदाबाद जो आमचो स्वातंत्र्य इंडिपेंडन्स मुवमेंटांतलो एक मेजर स्लोगन आसलो ते म्हणटा आसतना लोक यंग जनरेशन क्राऊड दिसला. जाल्यार तातूंत आमकां RSS आनी बीजेपीचे लोक कोण दिसूंक ना. कित्याक RSSन 2015 पर्यंत आपल्या हेडक्वॉर्टर्साचेर इंडियन ट्रायकलर होइस्ट करूंक नासलो. दे वर अगेन्स्ट द इंडियन ट्रायकलर, दॅट इज ऑन रिकॉर्ड. ते इवन कोर्टान गेल्ले अगेन्स्ट somebody who had hoisted a tricolor on the RSS headquarters. Today the young generation should read all these things. They will understand who are the anti-nationals. आणि त्याच प्रमाणे बीजेपीचे लोक सदांच संविधानाच्या विरोधान आसा, संविधान चेंज करचे म्हणून मागताले. जाल्यार बीजेपी RSS लोक जेन्ना ह्या प्रोटेस्टांनी सहभागी जावंक ना जाल्यार एंटी नॅशनल आनी ट्रेटर्स सहभागी जाले म्हणून जे एक नेरेटिव्ह बीजेपी चलयतालो हो खोटो नेरेटिव्ह भितरलो. कित्याक आज यंग जनरेशन सगळे जाण म्हाका काल कोण तरी सांगतालो की आमकां कदाचित खबर नासत म्हणून की 70 वर्सां काँग्रेस पार्टीन देशा खातीर बरें कितें केलें काय म्हणून, पण फाटले कांय काळान कांय दिसांनीच आमकां कळून चुकलें म्हणून की फाटले 70 वर्सां आमच्या बापायनी आनी म्हणल्यार आमच्या आवय बापाय आनी आज्या पणज्यांनी बीजेपीक कित्याक मतां मारूंक नासली काय म्हणून 70 वर्सां आमकां सत्ते भायर कित्याक दवरलेले पळय ते आमकां थोड्याच दिसांनी कळ्ळें म्हणून यंग जनरेशन पयर म्हाका आझाद मैदानाचेर कोण तरी सांगताले. जाल्यार आज बीजेपीचो जो मुखवटो आसलो देश प्रेमाचो तो कंप्लीट आज तांचो एक्सपोज जाला. तूं प्रोटेस्ट आनी जर प्रदर्शनां देशभर पळयत जाल्यार हिंदू, मुस्लीम, क्रिश्चन, सिख्स खंय दिसूंक ना. OBC, ब्राह्मीण आनी कोण मराठा, खंय दलित कोण दिसूंक ना. सबंद एक वी द पीपल म्हणून एक चित्र निर्माण जालें. सबंद देशाची जनता ही भारतीय तिरंग्याचे सकयल एकठांय जाली. आणि हे जेन्ना चित्र निर्माण जालें तेन्ना बीजेपीक भंय दिसलो आणि तातूंत एक्सपेक्टेशन आसलें की धर्माचे एंगल येतलें, एंटी नॅशनलाचे एंगल येतलें, पाकिस्तानाचे एंगल येतलें, चायनाचे एंगल येतलें. दॅट वॉज ऑल एक्सपेक्टेड. बट आय बिलीव दॅट पीपल हॅव नाव रियलायज्ड द प्रोपोगंडा अँड टॅक्टिक्स ऑफ बीजेपी आनी त्यो चलपाच्यो ना तांच्यो हाजे फुडें. एक मेजर ब्रेकिंग सद्याक इन जाता म्हाका ती घेता आनी फुडें वयता. कॉक्रोच जनता पार्टी विड्रॉज एजिटेशन आफ्टर गव्हर्मेंट एक्सेप्ट स्टुडंट डिमांड. सो तांच्यांनी आपले जे एजिटेशन आसा ते विड्रॉ केल्ल्याचे आमकां सद्याक आयकुपाक येता. द कॉक्रोच जनता पार्टी हॅज विड्रॉन इट्स एजिटेशन आफ्टर क्लेमिंग द गव्हर्मेंट एक्सेप्टेड ऑल द डिमांड्स रेज्ड बाय द स्टुडंट्स. नॅशनल स्पोक्सपर्सन आशुतोष रांके appealed to protesters to end the agitation peacefully and return home, saying the party will announce its future course of action later. So हो सद्याक अपडेट येता. तशेंच कॉक्रोच जनता पार्टीचे जे स्पोक्सपर्सन सौरव दास आसा तांच्यांनी एक अनाउन्स केल्लें आसा की गव्हर्मेंट हॅज अग्रीड टू विड्रॉ ऑल FIRs registered against protesters and assured that no further action will be taken against them. So हे एक मेजर परत एक फावट विक्ट्री आसा स्टुडंट्सांची. म्हाका दिसता खुबश्या वर्सांनी गव्हर्मेंट असो बॅकफुटार वयताना आमकां दिश्टी पडटा आणि अशे तरेच्यो गोश्टी, कारण दिल्ली जाल्यार नक्की गोंयान सुद्दां हे जातले हाजी एक अपेक्षा आमी धरता आणि फुडें उलयता. सुनील बाब कशें पळयता ह्या गोश्टीचेर? पळय, सुपर वंडरफुल. नोबडी विल लायक यंग जनरेशन in continuous protesting mode because they are expected to study, they are expected to build a future of. But as Gen Z is smart enough to understand what is good for them, सांगपाची गरज ना.
हम्म. आणि तांकां जर दिसता की तांचे सगळे डिमांड मान्य जाले दे आर विड्रॉइंग, इट इज वंडरफुल. आणि जे FIRs तांचेर घाल्ल्यो त्यो गव्हर्नमेंट विड्रॉ करता जाल्यार म्हाका दिसता ही करपाची ही सामकी गरजेची गजाल आसली. गोंयानूय तुमच्या माध्यमांच्यान हांव मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदतां की ताणें हिटलर कसो वागचो न्हय, आनी जी FIR आमचे गोंयचे प्रोटेस्टरांचेर घाल्या आझाद मैदानाचेर ती ताणें विड्रॉ करची इमिजिएटली ऑन द सायडलायन्स ऑफ वॉट इज हॅपनिंग इन दिल्ली. Because see, you cannot take democracy and the people of India for granted. You cannot, the power that you are holding today is on democracy. You have reached there. So after reaching there, if you start behaving like a dictator, then definitely there will have a reverse effect, and that has happened. आणि आज जे वेगवेगळे मागण्यो आसा ताजेच प्रमाणे जे दिल्ली असॉल्ट केलो भुरग्यांचेर ऑफ बाय द पुलीस फोर्स आनी थोडे सिव्हिल कपड्यांनी असले ते आमकां कळयले प्रमाणे ते बीजेपीचे काही ऑर्गनायझर असले तांच्यांनी हल्लो केलो वुमन हे सगळ्यांक आयडेंटिफाय बिकॉज सोशल एंटी इन्वॉल्ड इन अटॅकिंग द पीसफुल स्टुडंट्स ओवर देर. जाल्यार ह्यो सगळ्यो गजाली जावपाक जाय इन द कमिंग टायम. सुनील बाब, आणि एक गोष्ट विचारपाक जाय, सध्या एक पिक्चर हांव पळयतां ते म्हळ्यार एक फियरलेस यूथ दिश्टी पडटा. कारण अशा सिच्युएशनान सध्या यूथ आसा जंय एक भंय आशिल्लो काय ते पयलीं की उलोवपाक सुद्दां भिताले, ते आयज रस्त्यार येवन आपले गोश्ट उलयता, सरकारा अगेन्स्ट ठामपणान उबे रावता. आणि आता तर तांच्यांनी खुबश्या जाणांनी जेन्ना आमी पळयतात व्हिडियोज बीन लाठी खावन सुद्दां ते म्हणटा आतां आमचो मदलो भंय गेला, आतां आमकां उलोवपाक भंय ना. ह्या गोश्टीचेर कशें पळयतात? हो देश आणि हे देशाची जनता ही महात्मा गांधीची लिडरशिप पळयल्ली, सरदार वल्लभभाई पटेलाची लिडरशिप पळयल्ली, पंडित जवाहरलाल नेहरूची लिडरशिप पळयल्ली, सुभाषचंद्र बोसाची लिडरशिप पळयल्ली, भगत सिंगाची लिडरशिप पळयल्ली. जाल्यार हे देशाची जनता ही सदांच फियरलेस आसतली. दिस इज नॉट लायक हो देश RSSन तयार केल्लो देश न्हय. RSSची लिडरशिपान कशी माफी मागल्या ब्रिटिशांची ती आमी पळयल्या. जाल्यार तांकां कदाचित ती मानसिकता आसली RSSचे आनी BJPच्या लोकांक की मातसो भंय घालो जाल्यार दिस यंग जनरेशन विल बेंड डावन म्हणून. ते जावंक ना. दॅट इज वन वंडरफुल थिंग दॅट दिस विल ब्रिंग अ न्यू होप, रे ऑफ होप इन दिस वास्ट डेमोक्रेसी इन द वर्ल्ड. that the young generation has realized what wrong is happening in the country. आणि येता त्या काळात जे आज रॉंग डायरेक्शनान देश आसा ते सरकार व्हरपाचे वाटेर आसा ते जाग्यार पडटले थ्रू प्रॉपर इलेक्टोरल मीन्स अशी आशा आसा. आमी गोंयांत सुद्दां अशे एजिटेशन्स पळयले. फॉर एक्झाम्पल जे चिमलाचे एजिटेशन जाले, ताजे उपरांत शेळ मेळावल्याचे आसतले, ही एजिटेशन्स पळयली आणि गव्हर्नमेंट बॅकफुटाचेर वयताना सुद्दां आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. तुवें जशें म्हळें की महात्मा गांधीचो हो देश आसा जंय आमी अनशन पळयल्या, थंयसर आमी रिव्हॉल्युशन्स पळयल्या, थंयसर एजिटेशन्स पळयल्या आनी पीसफूल एजिटेशन्स पळयल्या. सो आयज परत एकदां सिद्ध जाता की देशांत तर जालेच पण गोंयांत सुद्दां अशा तरेचे पीसफूल एजिटेशन करून आपल्यो गजाली आसा त्यो मांडल्यो सारक्यो जाल्यार गव्हर्नमेंटाक किंवा केदी व्हडली ताकद आसूं ताका फाटल्यान चर्चेत पडटा. कशें पळयता? 100% पळय, महात्मा गांधीचो आदर्श आज भारत देशूच न्हय और गोंय आमचो प्रदेशूच न्हय जाल्यार सबंद जगभर आसा. नॉन व्हायलन्सचो मुवमेंट आसा पळय तो यू शूड बी फर्म इफ यू नो दॅट यू आर फॉर वॉट यू आर फायटींग इज रायट एंड इफ यू वॉन्ट इट एंड यू शूड बी फर्म. ताणें म्हणलेले बी द चेंज यू वॉन्ट टू सी म्हणून. जाल्यार त्या फाटभुंयेचेर आज सपोज आमचे गोंयांत जे वेगवेगळे प्रश्न आसा, सिरियस प्रश्न गोंयांत आसा ऑफ एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, आमची आयडेंटिटी इज बींग थ्रेटन, अवर इकोलॉजी एनवायरमेंट इज बींग थ्रेटन, द एम्प्लॉयमेंट क्रायसीस आर देर. जाल्यार हे सगळे प्रश्नाच्या विरोधान सुद्दां सपोज गोंयची जनता सबंद एक सेन्सिटिव्ह जावन आज एक गजाल हातून बरी जाल्या की एक मेजर अवेअरनेस जाला जो युवा आपले डे टू डे लायफान आपले एज्युकेशनान आनी ते सोशल मिडियाचेर बिजी आसलो तो आज जागृत जाला. जे एक्झॅक्टली सरकाराक जाल्ले नाका आसले ते जागृत जाला. आज तो ही हॅज बिकम अवेअर ऑफ द सोशल अवेअरनेस म्हणटा ती ताच्या मदीं आयल्या. तो आज पळयतलो कितें चल्लां तें, तो सरकाराक प्रश्न करतलो आनी गरज पडल्यार तो आज प्रदर्शन करपाकूय आनी सरकाराक आडोवपाकूय फुडें सरतलो. आनी ह्यो युवाच म्हणल्यार आमच्या देशाचो होप आनी हे होपाचेरूच आमचो हो देश चलता आनी हाजे फुडें चलतलो. आनी हे संबंद हातूंच्यान म्हाका दिसता गोंया खातीर एक मेजर हें जातलें की गोंयांत थोडेच म्हयन्यांनी इलेक्शन्स आसा जाल्यार मुद्द्या वयल्यान एक बरें डिलिव्हरी जावची आनी जे रॉंगडूइंग्स चल्ल्या ती खंय तरी स्टॉप जावपाच्या कारणान लोक जागृत जावन फुडें सरतले हाचो विश्वास आसा.
एक मेजर गोष्ट आसा ती म्हळ्यार जेन्ना जेनजीचें हें आंदोलन आमी पळयता, ह्या आंदोलना उपरांत आतां फोकस जेनजीचेर आसतलोच किंवा जे मिलेनियल्स आसा तांचेर सुद्दां आसतलो. सो यूथ बेसिकली जे कोण आसा तांचेर हो फोकस आसतलो. फॉर नेक्स्ट इलेक्शनाक ह्या कॅटेगरीन किंवा जेनझी म्हणा किंवा आल्फा म्हणा किंवा आय डोंट नो आल्फा कितले पर्सेंट वोटींग आसतले ते, बट मिलेनियल्स ऑर जेनझी हांच्या खातीर तुमचो तेंको कसो आसतलो एज अ काँग्रेस पार्टी? कारण चडशी आतां यूथ जे आसा ते पार्टी बेज पॉलिटिक्स करपाक सोदिनात. ते कोण लिडर बरो आसा, कोण बाबा आपल्या खातीर बरें करतलो, देशा खातीर बरें करतलो, ह्या गोष्टीचेर विचार करपाक आतां सारखे समृद्ध आसा हे दिश्टी पडटा. सो काँग्रेस पार्टीचो तेंको बरोबर. कसो आसतलो तांच्या खातीर? पळय, आमचो तेंको स्टुडंट्सांक आनी युवकांक सदांच आसतलो. आतां सुद्दां जे जे जाग्यार एज्युटेशन वी हॅव स्टुडंट्स डू देअर पार्ट बिकॉज इट इज समथींग दॅट दे शूड ऑल्सो रियलायज वॉट इज हॅपनिंग आनी वंडरफूल दॅट दे हॅव डन इट ऑन देअर ओन. जो नॅरेटिव्ह चलयल्लो की तांकां कोणाचें बॅकिंग आसा, तांकां फंडिंग आसा, तांकां सपोर्ट आसा, टोटली रॉंग थिंग. ते स्टुडंट्स युवक स्वता जावन तांच्यांनी ऑर्गनायज केले आनी दे हॅव प्रोटेस्टेड. जाल्यार अशा परिस्थितीन काँग्रेस पार्टी तांचे जे विशय आसा ते सोडोवपा खातीर किंवा तांकां जी एस्पिरेशन आसा हे गजाल सरकारा कडल्यान जावपाक जाय येता त्या ह्यो गजाली तांकां फुलफील करपा खातीर सदांच कटिबद्ध आसतली. वी विल बी कमिटेड इफ काँग्रेस गव्हर्नमेंट कम्स टू पॉवर आफ्टर द कमिंग इलेक्शन. वी विल बी मच कमिटेड टू be pro youngsters. We will be committed to deliver what we promise and we will try to implement whatever we promise to them, and moreover we will try to take suggestions from them as to what they want Congress party to do. And see, whatever movements, these agitations and anything, end of the day we are in a democratic republic आणि electoral reforms म्हणटा or electoral politics ही हे देशाची वाटचाल आसतली. फाल्यां हातान हत्यारां घेवन काय कोण क्रांती करपाचे करूंक शकना आनी सरकार चलोवंक शकना कित्याक आमची कितें ही पाकिस्तान न्हय हो. जाल्यार अशा परिस्थितीन आज आमकां बॅलेट बॉक्सांनूच ऑर ईव्हीएम मशिनानूच फुडें वचून क्रांती घडोवची पडटली. जाल्यार युवकाची मोठी जबाबदारी आसा की दे हॅव टू चूज द रायट पॉलिटिकल पार्टी, दे हॅव टू चूज द रायट पॉलिटिकल कॅन्डिडेट. लेट देम डिसायड, लेट देम सी वॉट इज हॅपनिंग, लेट देम सी हू इज डुईंग वॉट अँड लेट देम टेक अ कॉल because they are smart enough to see what is happening. बरोबर. म्हाका दिसता खूब And I think as a youth, I am talking to the youth from my heart. I am not talking as a representative of Congress party. I am not talking as a working president of Congress party. I am speaking as a government to them. कित्याक तुम्ही स्वतः पळया तुमच्या सायडीक कितें चल्ला तें चल्ला काय ना बरोबर हाजो तुम्ही स्वताक प्रश्न विचारा. मागीर तुम्ही विचार करा की तुम्ही कोणाक सपोर्ट करचो, तुम्ही खंयच्या कॅन्डिडेटाक किंवा खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक सपोर्ट करची आणि तांचे कडल्यान ज्यो तुमच्यो मागण्यो आसा त्यो मान्य करून घेवपाची तुमची जबाबदारी. सो एक उर्बा युवा मदीं नक्की आयली आसतली, कारण ह्या अशा तरेच्या जैता उपरांत एक खंय ना खंय तरी आपल्या बरोबर किंवा आपल्या सरभोंवतणी जे चुकीचें जाता जाल्यार आपूण ताच्या अगेन्स्ट विरुद्ध आवाज काडून आपली गोश्ट सरकारा कडल्यान मानून घेतलो. ही उर्बा देशान कितें तरी बरें जावपाक जाय, आपली डेमोक्रेसी बरी उरपाक जाय, ही उर्बा म्हाका दिसता युवा मदीं आतां बऱ्या तरेन येवपाक लागली आसतली. सुनील बाब, थँक्यू व्हेरी मच तुमी आयले म्हणून, इतलो टायम दिलो म्हणून, कारण खूब म्हत्वाची तुमी भुमिका हांगासर घेतिल्ली आसा. आनी युवान हे तुमचें खरेंच आवडलें. युवांनी विचार करपाक जाय की खंयची पार्टी तुमकां जाय, खंयचो लिडर तुमकां जाय, तुमचे कडेन आसा. आनी आतां तर अशा रितीन आसा की हां तुमकां पावर तुमची कळिल्ली आसा. युवा भायर येवन स्वता सोशल मिडियार सुद्दां जायना पूण आपल्यो गोश्टी मांडपाक लागिल्ले आसा. ही खरी बरी गजाल आसा. देव बरें करूं सुनील बाब, तुमी टायम दिलो म्हूण. म्हाका दिसता खूब म्हत्वाच्यो घडामोडी सद्याक घडटा आझाद मैदानाचेर सुद्दां. देव बरें करूं सुनील बाब. आझाद मैदानाचेर आमच्या बरोबर हनुमंत जे आमचे रिपोर्टर आसात ते जॉयन जाता आमच्या बरोबर, कारण आझाद मैदानाचेर सद्या एक लोक आतां जमपाक लागिल्ले आसा. एक्झॅक्टली कितें आसा तें जाणा जावन घेवया. हनुमंत, सध्या आझाद मैदानाचेर म्हाका दिसता लोक येवपाक लागिल्ले आसा. ही जी एक विक्ट्री अशें पळयतात. धर्मेंद्र प्रधान हांचें रेजिग्नेशन कितें चालू आसा आझाद मैदानाचेर सध्या? सद्याक सेलिब्रेट करपा खातीर लोक जमपाक चालू जाल्या. स्टुडंट्सा बरोबर तेंचे पेरंट्स आयल्या. पूण सद्याक ते क्रावड जे आमी एक्सपेक्ट करताले ज्या दिसा ते प्रोटेस्टाक आशिल्ले तो क्रावड अजून हांगा येवंक ना. तेंच्याकून चड हांगा आमकां रिपोर्टर्स, फील्ड रिपोर्टर्स आनी पुलीस दिश्टी पडटा. पूण त्या दिसा जे हे आशिल्ले प्रोटेस्टाक जे स्टुडंट्स, जे पेरंट्स, जे लोक एक्टिविस्ट आशिल्ले ते हांगा दिश्टी पडना. थोडे लोक येयला, ना म्हणूंक शकना, थोडे लोक आयला. पण हे आख्खे जे सेलिब्रेशन करता, हे जे प्रोटेस्ट, हेजेर आनी एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. जे काल आमी म्हापशा पळयले, म्हणजे वेगवेगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हे प्रोटेस्ट जाल्यो. आनी काल एक प्रोटेस्ट जाले म्हापशा, आनी आयज बरी गजाल आसा की तांकां खंय तरी विक्ट्री मेळ्ळे. आनी स्पोक्स पर्सन ऑफ CGP त्यांनी आतां हे केल्लें आसा की गव्हर्मेंट अग्री जाल्या, तेंचे सगळे
केसीस फाटी घेवपाक. पूण म्हापशा काल आमी एक स्टुडंट्सा हातीन काही स्टुडंट्सा हातीन एक प्लॅक कार्ड पळयलो की फ्री उमर खालीद. तर ह्या प्लॅक कार्डाच्यान एक वेगळोच दिशा निर्माण जाता. कित्याक म्हणजे नीट पेपर लीक आनी उमर खालीद हेंचे मदीं कितें दिसा. जर तुमी नीट पेपर लिकाचे बद्दल प्रोटेस्ट करपाचे आशिल्ले तर नीट पेपर लीक तेका पुरचेकूच आसपाक जाय आशिल्लें. एक प्रश्न निर्माण जाता, फ्री उमर खालीद प्लॅक कार्ड कित्याक? पूण आयज बरोबर. म्हाका तरी हांगा कोण तितले क्रावड दिसना. बरोबर, तुवें सांगली ती गजाल सारकी आसा. एजेंडा सुद्दां खूब म्हत्वाचे आसता जेन्ना अशे तरेचे एजिटेशन जाता तेन्ना. आनी स्टार्टिंगच्यान म्हाका दिसता जेन्ना जंतर मंतर आमी पळयताले किंवा 21 तारखेक सुद्दां जेन्ना ही रॅली ऑर एजिटेशन आमी आझाद मैदानाचेर पळयली, तांचें एकूच आशिल्लें की एग्जाम जे ऑर एज्युकेशन सिस्टम जी आसा ती बरी जावची हाजेरूच तांच्यांनी उलयल्ले किंवा फुडें सरिल्ले दिश्टी पडटाले आमकां. बट अशे तरेचे जर एजेंडा कोणाचे आसता कितें आसता जाल्यार ते जे एज्युकेशन ऑर्गनायज करतात तांच्यांनी सुद्दां सोदून काडून ताजेर पयली एक्शन घेवप सुद्दां गरजेची आसता. बट सद्या एक अपडेट म्हाजे कडेन येता ती म्हळ्यार कॉक्रोच जनता पार्टीचे जे आतां विड्रॉ केल्ले आसा एजिटेशन, तांच्यांनी एक तर धर्मेंद्र प्रधान हांचे रेजिग्नेशन ऑलरेडी जाल्ल्याचे दिश्टी पडटा. आतां एक्सेप्ट जातले कितें आसा तें आमकां थोड्या वेळान कळटलें. पूण डिमांड जे तांचे आशिल्ले ताचे बद्दल आमी उलोवया. पयलो डिमांड ताच्या उपरांत आशिल्लो तो मॅक्झिमम पॉसिबल कंपेन्सेशन फॉर फॅमिलीज ऑफ नीट पेपर लीक रिलेटेड सुसायड केसीस जालो तांकां कंपेन्सेशनाच्यो. Second, all FIRs be cancelled. All FIRs by central government and NDA ruled states will be withdrawn, and no action will be taken against anyone involved in this protest in the future. म्हाका दिसता हो एक म्हत्वाचो मुद्दो आसा. तांच्यांनी एक बरें क्लियर केला ऑल FIRs बाय द सेंट्रल गव्हर्मेंट जे दिल्ली हांगासर जेन्ना आमी युनियन टेरिटरी अशें पळयता थंयसर, तशेंच NDA रूल्ड स्टेट जंय BJPचें सरकार आसा त्या स्टेटींनी सुद्दां जर FIR घातले जाल्यार ते काडपाक जाय. तातूंत गोंय सुद्दां येता. म्हाका दिसता हाजेर आतां रोखडीच अपडेट आमकां जे आमचे गोंयचे होम मिनिस्टर तशेंच तांचे समजा जर पुलीस डिपार्टमेंटांतल्यान जर कोण आमकां मेळटा तांचे कडेन हो सगळो कन्फर्म करचो पडटलो केन्ना पर्यंत ह्यो सगळ्यो गोश्टी जातले ते. म्हाका दिसता हाजेर लक्ष दवरपाक जाय. तशेंच कॉक्रोच जनता पार्टीचो 5 पॉयंट एग्जाम रिफॉर्म चार्टर वील बी कन्सिडर्ड बाय दी गव्हर्मेंट एंड द CJP म्हळ्यार कॉक्रोच जनता पार्टी वील मीट विथ द गव्हर्मेंट टू डिस्कस दीस रिफॉर्म फर्दर. हे 3 पॉयंट आसा. ताजेर म्हाका दिसता गव्हर्मेंट आनी कॉक्रोच जनता पार्टीचे वांगड्यांचे समीकरण सारकें जाल्लें आसा आनी ते आतां हो जो प्रोटेस्ट आसा तो विड्रॉ केला अशें डिक्लेअर केल्लें आसा. बट अनुमान तुवें जशें सांगलें की जेन्ना एज्युटेशन आशिल्लें नक्की एज्युटेशन आसतना एक राग आसता, एक सरकारा कडेन आपली एक गजाल पावोवपाची आसता आनी हे सगळे करपा खातीर खुबशे लोक फुडें येता. आयज तो नंबर दिश्टी पडना. बट जेन्ना हांगासर आयिल्ले ते लोक कितें म्हणटा ताजे बद्दल म्हाका सांग. तूं उलयलें आसतलो तांचे कडेन कोणा कडेन, तांचें कितें म्हणणें आसा ताजे बद्दल सांग म्हाका. आतां जेन्ना आझाद मैदान आमी पळयता तर खुबशे पेरंट्स आपले स्टुडंट्साक घेवन आसात. ते उत्साह तेंच्या तोंडार दिश्टी पडटा की एक जेन्ना विक्ट्री मेळटा, कितें इतले दीस प्रोटेस्ट केले, आपले पेरंट्स तेंच्या बरोबर ह्या प्रोटेस्टार येताले. कित्याक म्हणजे ते फुडार आपल्या भुरग्यांचे फुडार चिंतून येताले. सो तेंचे तोंडार जे हसमूक चेहरो जे विक्ट्रीचे ते खुशी दिसून पडटा. तेंकां जेन्ना तेंच्याशी जेन्ना आमी उलयले तर एक ते म्हणटा की खुशीच गजाल आसा, विक्ट्री जाल्ली आसा आनी जे फ्युचर आसा आमच्या भुरग्याचे ते आसा. पूण काही डिमांड तेंचे जे आसा ते आजून ते मांडटले. कित्याक म्हणजे हो आतां आमी फाटल्या फावटी एक ट्विटी वाचले की फर्स्ट विकेट म्हणजे एक विकेट पडला आनी फुडें तेंचे कितें आसा आनीक विचार धोरण आनीक एक्सपेक्टेशन्स कितें आहा ते आमकां जाणून घेवचे पडटले. तेंचे डिमांड्स कितें आहा ते जाणून घेवचे पडटले. एक जशें तुवें सांगलें की तेंचे कडेन माफी मागूंक जाय आनी भुरग्यांचेर जे केसी FIR रजिस्टर जाला ते फाटीं घेवपाक जाय. ते दिल्ली तेंच्यांनी केल्ले आसा. ते स्टेट रूल्ड आमच्या गोंयान हांगसर आझाद मैदानार ज्या जाग्यार हांव आसा त्या जाग्यार सुद्दां जेन्ना प्रोटेस्ट जाल्ले तेन्ना विदावट परमिशन हांगा जमा जाल्ले आनी प्रोटेस्ट केल्ले म्हणून तेंचेर काही लोकांचेर अनआयडेंटिफायड म्हणून तेंचेर FIR रजिस्टर जाल्ले. आनी काल आमी पळयलें की BJYM प्रेजिडंट तुषार केलकर हेणी म्हटलें की आपूण रिक्वेस्ट करता जे जेन्युन स्टुडंट जे प्रोटेस्ट करताले तेंचे अगेन्स्ट FIR फाटीं घेवचो म्हणून आपूण गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता, मागणी करता म्हणून. पूण आयज तेंचे कितें डिमांड आसा, एक विक्ट्री जेन्ना जाली ते गव्हर्मेंटान आतां CJPन सुद्दां प्रोटेस्ट काडिल्ले आसा. आतां लेट्स सी की हे जे हांगासर विक्ट्री सेलिब्रेट करपाक येयला तेंच्या कडल्यान कितें एक्सपेक्टेशन आहा आनी कितें डिमांड आहा ते आमी जाणून घेता.
हनुमान बाब, जे लोक आयले तांचे कडेन उलोवपाचो आमी प्रयत्न करया. जर कोण मेळटा जाल्यार तूं आमकां हांगसर कनेक्ट करून दिवपाक शकता. तितले म्हणसर हांव वयता आमचे जे PCR डिपार्टमेंट आसा तांचे कडेन की आयज जे जल्लोश जाले ते विज्युअल पयलीं दाखोवया. जे दिल्ली हांगासर जल्लोश आमकां पळोवपाक मेळटा ते विज्युअल्स तुमी सद्याक पळयतात आनी खूब खूब म्हत्वाची ही गोष्ट आसा, कारण आयज एक विक्ट्री अशें पळयतात आनी ह्या विक्ट्रीन जेन्ना धर्मेंद्र प्रधान हांचे रेजिग्नेशन जालें हे एक विक्ट्री अशें पळयतात. तशेंच तांचे जे डिमांड आशिल्लो की FIRs फाटीं घेवच्यो हे सगळे पळोवपाक मेळटा. जंतर मंतर हांगासर आमकां हो प्रोटेस्ट पळोवपाक मेळटलो आनी विक्ट्रीचे विज्युअल्स तुमी पळयतात. फुडें वयता आसतना आमी आमचे गोवा न्यूज हबचे चीफ एडिटर इन चीफ आमच्या बरोबर आसा, रुपेश बाब, तांचे कडेन उलयतले. रुपेश सामंत बाब आमचे कडेन आसा. रुपेश बाब, म्हाका दिसता खूब म्हत्वाची गोष्ट, म्हत्वाची घडामोड सगळे ओदळच्यान आमी पळयता आनी अशा वेळार ही गोष्ट आयकुपाक मेळटा जेन्ना ऑलमोस्ट सोनम वांगचूक हांकां 26 दीस जाले तांचें अनशन आनी आयज राती तेंच्यांनी काल हो अनशन तोडिल्लो आसा. गव्हर्मेंट एक बॅक फुटाचेर दिश्टी पडटा. ओवरऑल पॉलिटिकल सिच्युएशन कशें पळयता, कारण खूब आतां सद्या उलयतना एक पॉझिटिव्ह दिसता काँग्रेसी मदीं. जे जेनझी जांच्यांनी प्रोटेस्ट सुरू केल्लो, कॉक्रोच जनता पार्टी तांच्यांनी प्रोटेस्ट सुरू केल्लो, हो एक पॉझिटिव्ह वायब दिश्टी पडटा आनी सरकाराक खंय ना खंय तरी बॅक फुटार वयचें पडटा काय कितें. कारण आतां हो जेन्ना प्रोग्राम आमी शूट करताले तेन्ना आमी सरकारा वाटेन सुद्दां म्हणजे BJPच्या वाटेन सुद्दां आमी प्रवक्ता हाडपाचो प्रयत्न केलो, पण तांकां आयज ह्या प्रोग्रामाक येवपाक जमलें ना. हें बीन हांव क्लियर करपाक सोदता, कारण आमच्या बरोबर सुनील आशिल्लो किंवा अमरीन आशिल्ले, बट आमी सत्तेच्या वाटेंतल्यान सुद्दां कोणाक तरी हाडपाचो प्रयत्न केल्लो, पूण कांय कारणां खातीर तांकां हांगसर येवपाक मेळोंक ना. बट तांची बाजू आमी आयकून घेवपाक शकताले. पूण हो एक बॅकफूट असो पळयता सद्या सरकाराक. सध्या पळयत जाल्यार बॅकफूट इन द सेन्स तांकां फाटीं सरचें पडलें. इट्स ट्रू. आमी आतां हांव पळयतालो कॉक्रोच जनता पार्टीची जी ट्वीट आसा तेतून तांणी सांगलां की सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल जी आमच्या गोंया बद्दल आसा की तांणी सांगलां की जे NDA रूल्ड स्टेट्स आसा तांच्या थंय जे FIRs फायल केल्ले आसा ते सगळे FIRs विथड्रॉ करतले म्हणून. वी आर ट्रायंग टू कन्फर्म वीथ गोवा चीफ मिनिस्टर्स ऑफिस ऑर DGP की कितें करता काय म्हणून. दॅट वी हॅव टू सी. कारण ते दिसा जेन्ना प्रोटेस्ट जालो, सगळ्यांत फर्स्ट प्रोटेस्ट जालो पळय, तेन्ना सुमार 1,500-2,000 लोक आशिल्ले आनी तांचेर FIR फायल जाला. तातूंतले लोक आयडेंटिफाय केल्या काय ना खबर ना, कारण एवरीवन हॅज बीन सेड की अनआयडेंटिफायड पीपल अशें म्हणून हें केल्लें. दुसरी गजाल जे हे सद्याच्या गजालीन म्हणटा हांव, युअर क्वेश्चन वॉज अबावट गव्हर्मेंट गोईंग बॅकफूट. एक हें आशिल्लें की 2 स्टेप्स 1 स्टेप बॅक आनी 2 स्टेप फॉरवर्ड जातले काय म्हणून खूब फावटी भिता लोक. म्हणजे एक स्टेप बॅक घेतलो आजवर तो फाटीं सरलो असो न्ही, गप्प करून 2 स्टेप फुडें सरूंक शकता. क्रिकेटीन बी आसा, आय थिंक यू प्ले क्रिकेट सो यू मस्ट बी नोईंग की फाटल्यान वचुनूच जेन्ना फास्टर बॉलर जेन्ना जितलो फाटल्यान वता पळय तितलो टेन्शन येता, कारण तेजी बॉलिंग चड स्पिडीन बॉल पडटा म्हणून. पूण सद्या तरी त्या बॉलाचो भंय ना, कारण प्रॉमीस केल्लें आसा. बिकॉज FIR वॉज द मेन पॉयंट. आसा रेजिग्नेशन जालें, ऑफकोर्स इट स्टार्टेड विथ रेजिग्नेशन, कंपेन्सेशनूय जालें, पूण मेन इशू वॉज FIR. कारण 1,500-2,000 भुरग्यांच्या अगेन्स्ट जर FIR जालो, तांचें करियर फाटीं फुडें जर कोणूय भायर वचपाचो आसा, भितरले कितलेशेच भुरगे आपल्या करियराच्या निमतान भायर वचपाक जाय, तांची जर केस जाली, चार्जशीट जाली. आय स्टील रिमेंबर जे आतां जेनझी मिलेनियर बी ते मागीर, पूण त्या टायमार जे जेनझी आशिल्ले, गिरीश चोडणकर आसूं किंवा विजय सरदेसाय आसूं किंवा सिद्धनाथ भुयाम आसूं, कितलेशेच वर्सां त्या म्हणसर जेनझी जावन ते फुडें वचप म्हणसर ते FIR आनी कोर्टान उबे रावताले. सो अशें जावं जायना. सो एटलिस्ट तें एक जालें की बॅकवर्ड वचून ते बॅकवर्डूच रावला सरकार, 2 स्टेप फुडें वचूं ना. सो वी वील हॅव टू नाव फर्स्ट सी की सरकार कितें करता. पूण एक 2-3 आस्पेक्ट हांव वीच आय हॅव नोटिस्ड अबावट दीस एजिटेशन. काल हांवें म्हापशा पळयलें आनी पयर पणजे पळयलें. हे भुरगे आमकां खंय दिश्टी पडनाशिल्ले पयलीं. सो यू कॅन नॉट से की दे वर मोटिवेटेड बाय समथींग or motivated by someone. Rather, they were motivated with something, but they were not motivated by someone. आता फरक असो आसा की कोणेच तांकां भडकावना, पूण ते स्वता भडकले कितें तरी गजाल पळोवन. दिस इज अ फरक. सो ते भुरगे काल भाशण पळयतालो हांव, ते मनांतल्यान उलयताले. इंस्टाग्राम जर तूं पळयत, इंस्टाग्राम फूल भरलेलो आसा वेगवेगळे तरेच्या ट्विटान, रिलान, जे वेगवेगळे तेची क्रिएटीव रील आसा.
आतां हे भुरगे इलेक्शना टायमार कितें रोल प्ले करतले हो एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा. वॉट्स नेक्स्ट फॉर जेन झी हो प्रश्न घेवन तूं बसला. त्या प्रश्नाक आमी आन्सर हे फायंड आवट करपाक जाय की दीस इज जस्ट वन पार्ट, एज्युकेशन इज वन पार्ट, बट वॉट अदर रोल दे आर गोइंग टू प्ले इन 27 इलेक्शन्स. अशें म्हणू शकना आमी की हे सगळे भुरगे बीजेपीच्या अगेन्स्ट वोट करतले म्हणून. कारण खास करून आमी गोंयांत पळयलें जंय जंय इश्यू जाता थंय ते बीजेपी परत निवडूनच येता. बच जाले थंय निवडून आयले, बाकीचे कडेन जाले थंय निवडून आयले. सो हे बीजेपीच्या अगेन्स्ट वतले अशें ना. पूण ह्या भुरग्यांचो भंय सरकाराक क्रिएट जाल्लो आसा की आमी समज कितेंय रॉंग केलें जाल्यार हे परत भायर सरपाक हांकां चड वेळ लागचे ना. आनी हे कशें आसा, दीस पीपल आर नॉट वीथ एनी बॅगेजीस. मागीर तांकां भंय ना की बाबा आपल्याचेर केस घालीत जाल्यार हे त्रास जातले त्रेस जातले. खुबशे फावटी ल्हान भुरगो उज्यान हात हेज्या खातीर घालता ताका खबर ना जळटलो म्हणून. तशें हे जेन झीचे तांकां भंय ना. आनी वीच इज दॅट स्ट्रेंथ एंड वीच इज रायट नाव नेशन स्ट्रेंथ ऑल्सो की तांकां भंय ना म्हणून ते रस्त्यार आयला आनी दे कॅन से सर्टन थिंग्स, दे कॅन पुट अप सर्टन थिंग्स वीच आयडियली बाकीचे लोक फाटीं फुडें सरता आशिल्ले ते मांडपा खातीर. एक अपडेट सद्याक आमकां येता. अमरिनान आत्तां सांगिल्लें की फाल्यांचो प्रोटेस्ट आमी फुडें व्हरतले म्हणून बाकीचे डिमांड्स, कारण ते डिमांड्स आशिल्ले की FIR काडच्यो म्हणून. जस्ट नाव अमरीन हॅड कन्फर्म की फाल्यांचो जो प्रोटेस्ट आसा तो कॉल्ड ऑफ केल्लो आसा. आमचे जे ऑडियन्स आसा तांकां कळपा खातीर फाल्यां मडगांव हांगासर प्रोटेस्ट जावचो ना अशें तांणी कन्फर्म केल्लें आसा सद्याक, कारण ऑल जे तांच्यो मागण्यो आसात त्यो पुराय जाल्ल्यो आसा. तुमी आमच्या स्क्रिनीचेर पळयता हे लायव्ह विज्युअल्स आसा आझाद मैदान हांगाच्यान. जे प्रोटेस्टाक फाटले आमकां 2-3 प्रोटेस्टाक दिश्टी पडले ते सगळे जाण हांगासर आसा. खूब कमी आसा सद्या संख्या, पूण येस आयज तांचे ज्यो गोश्टी आसा त्यो मान्य जाल्ल्यो आसा आनी खूब कमी टायमान हो जो एक म्हाका दिसता प्रेस ब्रिफींग म्हणा ऑर एका जाग्यार येवपा खातीर विक्ट्री सेलिब्रेशन करपा खातीर म्हणा खूब कमी टायमान अनावन्स केल्लो आसा. रुपेश बाब, एक गोश्ट आमी जे अभिजीत दिपके आसा तांचे कडल्यान आमकां आयकुपाक मेळ्ळी ती म्हळ्यार दीस इज दी फर्स्ट विकेट. सो हो स्टेटमेंट खूब म्हत्वाचो आसा, कारण कितें आसा फुडें, कितें जावपाचें आसा. कारण हो सद्या अजून पर्यंत सोशल मिडियाचेर आशिल्लो मुवमेंट जो ऑन ग्रावंड पळोवपाक मेळ्ळो, पार्टी पळोवपाक मेळूं शकता, कितें जावं शकता, कशें पळयता? आतां दीस इज द फर्स्ट विकेट ताणी म्हटलें वीच वॉज अ व्हेरी इमिडिएट रिएक्शन. ताच्या नंतर आमी पळयलें की कॉक्रोच जनता पार्टीचे जे स्पोक्समन आसा तांणी सरकारा कडेन उलोवणी केली, जेतून JP नड्डा आशिल्ले, आनी तांणी कॉमन प्रेस स्टेटमेंट केला, जॉयंट प्रेस कॉन्फरन्स एड्रेस केला. सो वील हॅव टू सी की त्या स्टेटमेंटान आनी प्रेस कॉन्फरन्सीच्या हातून तेजे नंतर कितें आसा. बिकॉज nowhere there in the press conference they have said ki this thing will continue or will take up next should be this issue. हे अजून म्हणसर ताणें म्हणूं ना. आतां दिपकेज रिएक्शन वॉज इमिडिएट. दिपकेज रिएक्शन ऑफकोर्स ही डिजर्व्स टू से एन्जॉय, ही डिजर्व्स टू सेलिब्रेट, कारण एका मनशान सुरू केल्लें हें सद्या नेशन वायड मुवमेंट जाला. पूण तेजे नंतर तांची कितें भुमिका आसतली ती आतां फ्रेश भुमिका आतां पळोवची पडटली. खुबशे जाण म्हणटाले की आतां E20 एथनॉलचो विशय आसा ते घेवन ते देंवतले काय ना. भुरगे ह्या विशयाचेर देंवले, त्या विशयाचेर देंवता काय ना तें पळोवचें पडटलें. आनी यू कॅनॉट टेक एनीथींग फॉर ग्रांटेड रायट नाव. इवन कॉक्रोच जनता पार्टी कॅनॉट टेक एनीथींग फॉर ग्रांटेड, कारण भुरगे कोण आपूण जावन देंवले. भुरगे म्हणजे जशें हांवें पयलीं सांगिल्लें, नो वन हॅड इन्स्टिगेटेड देम. ते आपूण जावन देंवल्ले. दे हॅड नॉट कम बिकॉज समवन हॅड टोल्ड देम, बट दे हॅव कम बिकॉज समथींग हॅज गॉन रॉंग. ते जाल्ले आसा. सो नंतरची भुमिका कितें आसतली ती आतां लेटर कळटलें. पूण सद्या तरी तांणी सद्या फूल स्टॉप मारला. आयडियली जंतर मंतर बी खाली जावपा जाय हेच्या नंतर. आमी पळयलें इवन आझाद मैदानाचेर कमी लोक हेच्या खातीर आसा बिकॉज ऑलरेडी इशू सॉल्व जाला. देर इज नथींग टू प्रोटेस्ट. सो पूण सेलिब्रेशनूय आमकां दिश्टी पडटा. एक कलर लावन तुमी पळयता सद्या विज्युअल्स आझाद मैदान हांगासरल्यान हे लायव्ह विज्युअल्स तुमकां दाखयता आमी. कलर लावन सेलिब्रेशन चलिल्लें आसा. एज इन आतां एक बीग विक्ट्री अशी आसा तांच्या खातीर, जे युवा आयिल्ले तांच्या खातीर, तशेंच तांचे सपोर्टर्स तुमकां दिश्टी पडटा. आमच्या स्क्रिनीचेर तुमकां हे दाखोवपाक सोदता विज्युअल्स सद्याक. आनी मेजर विक्ट्री अशें पळयतात सगळे जाण. आमी कांय लोकां कडेन उलोवपाचो सुद्दां प्रयत्न करता. तुमी पळोवपाक शकता जे कलर लावन सेलिब्रेट करतात ते विज्युअल्स आमी सद्याक तुमकां दाखोवपाक सोदता.
रुपेश बाब, म्हाका दिसता तुवें जशें म्हटलें की आतां नेक्स्ट कितें आसतलें काय म्हणून, कारण हांव काल एक इंटरव्यू पळयतालो ऑफ कॉक्रोच जनता पार्टीचे स्पोक्स पर्सन आसा त्यांचो. तांच्यांनी म्हणिल्लें की जेन्ना धर्मेंद्र प्रधान हांचें रेजिग्नेशन जावंक नाशिल्लें तेन्नाची गजाल की धर्मेंद्र प्रधान हेर हांकां सुद्दां रिजायन जावचेच पडटलें जर कितें चुकलां जाल्यार. तशेंच हे डेमोक्रेसीन आमी चलता सद्याक, आनी भारतान समजा जर कितें चुकता जाल्यार त्या मंत्र्याक रिजायन जावचेच पडटलें. तातूंत तांणी गडकरीले सुद्दां नांव घेतलें, हे इंटरव्यूचेर आशिल्लें. सो अशी एक हिंट आसा ही की हो मुवमेंट फुडें आनीक चलतलो असो कितें दिसता? ते पळोवचें पडटलें, कारण सीजेपीन तरी सध्या कांयच म्हणूं ना. वील हॅव टू एज अ जर्नलिस्ट आमचो रोल होच आसता की जे घडटा ते रिपोर्ट करपाचे. सो आतां म्हणसर जे घडलां ते आमी रिपोर्ट केल्ले आसा, हें अशें जालां म्हणून. आतां म्हणसरूय वॉट यू से इज ट्रू की इनफ ऑफ हिंट्स आर देर की एथेनॉलचेर एखादे वेळ प्रोटेस्ट सुरू जातलो. पूण तो जातलो तेन्ना पळोवचो पडटलो. एक्झॅक्टली. फुडली विकेट एक विकेट पडली म्हणजे हाजो अर्थ असो जातालो की आनी विकेटी आसा उडोवपाच्यो म्हणून. सो लेट अस सी. पूण प्रेस कॉन्फरन्सा नंतर तरी सध्या एज वी स्पीक सध्या तरी आय डोंट थिंक एनी मोर अपडेट हॅज कम. बट इफ एट ऑल द नेक्स्ट इशू इट कूड बी अबाउट एथेनॉल इशू. बरोबर. आयज तुवें म्हटलें की इतल्यान जंतर मंतर सुद्दां मातशें खाली जावपाक जाय आशिल्लें. परत याद करून दिवपाक सुद्दां आयज विकेंड आसा, लोकांचें सेलिब्रेशन, कारण थंय जेनझी जो आयचो यूथ आसा तो आसा आनी ते बिलीव करता की सेलिब्रेशनान सुद्दां ह्यो गोश्टी आमकां विज्युअल्स येता तश्यो पळोवपाक मेळटल्यो. बट एक पॉझिटिव्ह वायब आनी एक उर्बा सद्याक युथान मदीं, आमच्या गोंयच्या युथान मदीं, जेन्ना हांव आतां अफरिना कडेन उलयतालो, शी वॉज व्हेरी पॉझिटिव्ह की आमच्यो ज्यो गोश्टी आसा ज्यो आमकां मांडपाक जाय जाल्यार ते आमी ह्या धर्तरेचेर जशें आदी जाताले, जशें भारत मुक्त जाले, जातूर महात्मा गांधी हांचो योगदान कितलो आशिल्लो, तांचे सत्याग्रह, तांचे मुवमेंट, आनी आयज परत एकदां आमी पळयता की स्टुडंटांचो मुवमेंट सुरू जाल्लो आसा आनी पिसफूल जे प्रोटेस्ट करून सुद्दां गोश्टी सरकारा कडल्यान आपण करून घेवं शकता. हो जो एक उर्बा आसा ती वाडिल्ली दिश्टी पडटा. कशें पळयता तुमी? एक म्हणजे अशें जाल्लें आसा की उजवाड सारकी संस्था सध्या आतां फॉर्म जाल्ली आसा. उजवाडान फाल्यांचो प्रोटेस्ट तांणी सांगला की आमी करचे ना, कॅन्सल केला. जो मडगांव आशिल्लो होली स्पिरीट चर्ची कडेन सुरू जावपाचो आशिल्लो तो लोहिया मैदान म्हणसर वचपाचो आशिल्लो, तो सध्या प्रोटेस्ट कॅन्सल केला. आतां ह्या संस्थांचो रोल फुडें कितें आसतलो तें आमकां पळोवपाक पडटलें, कारण हे युथांनी सुरू केल्ल्यो संस्था. खुबशे फावटी कशें जाता की जेन्ना खंयचे तरी मुवमेंट आसता तेन्ना सगळे जाण येवन ताका जॉयन जाता. जेन्ना डिमांड पास जाता ओके तेन्ना अशें जाता की लोक मागीर म्हाका वचपाची गरज ना अशें जाता. एक शाणो राजकारणी एकदां म्हाका, आय वोंट नेम हिम, तेणें उलयतना म्हाका सांगलेलें की आमी आसा ते डिमांड घेवपा जाय जे सॉल्व करपाक मेळना म्हणून. सो ताका लागून चालूच उरता गजाली. सो सध्या हो पूण असो डिमांड हांकां दिशिल्लो तो सॉल्व जावचो ना, पूण जालो. सो सॉल्व करून सरकारान तेंचे फुडें सध्या आतां प्रश्नचिन्ह उबें केल्लें आसा की वॉट नेक्स्ट फॉर जेनझी. आतां फुडें कितें जातलें? ह्यो सगळ्यो संस्था फुडें चालू उरतल्यो. ह्यो संस्था जे आतां अमरीन कूड गॅदर क्रावड येस्टरडे इन म्हापसा, एज शी सेड की विदाउट कॉलिंग एनीवन इट हॅज कम, म्हणजे फोर्सिबली कोणाक आपोवना, ऑन देअर ओन दे हॅव कम, वीच इज ट्रू. ते दिसूय पणजेन तशेंच जाल्लें. पूण आतां जेन्ना कॉमन कॉज ना तेन्ना आमचे ते व्हॉट्सॅप ग्रुपा प्रमाणे जाता पळय, ते आमी केन्ना खंय वता आसतना व्हॉट्सॅप ग्रूप करता पळय आनी मागीर ठरयता जाली पिकनीक जाली ग्रुपान कॉन्टेक्टान रावपा म्हणून, मागीर तो ग्रुपान कोण कॉन्टेक्टान रावना, तशें जाता. आय थिंक सम विज्युअल्स आर कमिंग फ्रॉम आझाद मैदान, इफ यू कॅन टेक इट लायव्ह. बरोबर. आमच्या बरोबर जे आपचे प्रेसिडेंट आसा गोंयचे ते जॉयन जावपाक आसा थोड्या वेळान, आनी ताच्या पयलीं आमच्या बरोबर एक युवा आसा, ताच्या बरोबर आमी उलोवया. सद्याक म्हाका दिसता खूब म्हत्वाची घडामोडी आसा ही. कशें पळयता हे सेलिब्रेशन आयचे आनी विक्ट्री अशी पळयतात, कितें दिसता तुका? सॉरी, कॅन यू प्लीज ही गोष्ट विक्ट्री अशी पळयता तुमी? कितें आसा आयचो हा सेलिब्रेशन, कशें कितें पळयता तुमी? आयज जे धर्मेंद्र प्रधान रेजिग्नेशन दिला, इट्स अ विक्ट्री टू द जेनझीज अँड द यूथ ऑफ अ कंट्री. जे आमी पळयता इतले टायम जालो द गव्हर्मेंट वॉज नॉट स्पीकिंग अबाउट इट. जेन्ना प्रोटेस्ट जालो द यूथ रस्त्यार आयले, सगळे
यूथ युनायट जाले देशभर, दिल्लीत न्हू देशभर सगळे युनायट जाले तेन्ना एक लहर अशी जाली की आमचे यूथ आस्किंग फॉर अकाउंटेबिलिटी and the government didn't know what to do about it. Itli वर्ष झाली government never took accountability. And now today, because of Gen Zs, of the youth, because of the students, everybody, there was total unity and the government had to step in and Dharmendra Pradhan had to resign. सुजन बाब, आयज एक खंय ना खंय तरी विक्ट्री जेन्ना पळयता तेन्ना गव्हर्मेंटाक आपली जे गोष्ट आसा ती मांडपा खातीर एक उर्बा युथांची, यूथ जे आसा युवांची ती वाडिल्ली पळयता तूं, कितें आसा? 65 paper leaks over that time is not a joke, ni. And when it comes to NEET also, before there was something called AIMPT, then I leaks जाताले. I mean NEET आयलो थंयसरूय leaks जाता. So paper leaks is something what the student doesn't want. Every youth is not in favor of that. Hence this uproar. वो uproar बेश्टोच जावंक ना. There was a reason to it. There was a incompetency. म्हणून हो uproar जालो युथाचो. Youth रस्त्यार आयले. रस्त्यार येवन they ask for accountability. The government at the end of the day had to take it because it's the youth of a country, the futures of a country, the pillars of a country. एक जी उर्बा वाडिल्ली आसा अशें पळयता आमी सध्या. हय, एक उर्बा वाडिल्ली आसा अशें आमी पळयता सद्याक आनी ती उर्बा वाडली आसतना खूब एक्सपेक्टेशनूय वाडटा लोकांचे, कारण येदी व्हडली गोश्ट नीट पेपर लिकाचेर अकाउंटेबिलिटी घेवपा खातीर तुमी सेंटर गव्हर्मेंटाक सांगिल्लें आसा आनी तांच्यांनी आतां सद्या ते धर्मेंद्र प्रधान तांचें रेजिग्नेशनूय अजून पर्यंत एक्सेप्ट करपाचें आसा, कितें आमकां कळटलें रेजिग्नेशन दिल्लें आसा. बट आतां वॉट नेक्स्ट, कारण ही उर्बा जी आसा ती मेंटेन जावपाक जाय, जे चुकीचें घडटा ताचेर आळाबंदी हाडपाक जाय, खुबश्यो गोश्टी आसतल्यो. वॉट नेक्स्ट आतां जेनझी खातीर नवीन कितें आसतलें, कित्याक? सांगचें म्हटल्यार फर्स्ट our country is a youth based country and Gen Zs and the youth and the student whatever they feel is the next issue, they will move on to it. Youth are समज this something is wrong in the system, they will move on to it, they will highlight it, they will raise their voices, and that's the best part of the democracy. You can raise your voice against what's wrong and everybody has their own views and opinions. तशेंच आतां youth समज they find any problem in the system, they're going to highlight it, I'm sure. And the youth is very woke now, the youth are very active and the youth know their rights also. सो एज अ आम आदमी पार्टी सुद्धा So as एज अ आम आदमी पार्टी तूं सध्या युथांक खातीर, कारण आयचे जे यूथ आमी पळयता, जे जेनझी म्हणात किंवा बाकीचे यूथ जे भायर आयिल्ले, तांचे एक आसा की ते खंयच्या पार्टीक बीन चड फॉलो करूंक वचनात, ते फक्त लिडराक, हांवें आतां एक प्रश्न घालिल्लो तसो, लिडराक फॉलो करता, तांकां कितें बरें कितें वायट हें आतां बरे तरेन कळपाक लागिल्लें आसा, ते त्या तरेन बिहेव करता. तुमची पार्टी तांच्या खातीर सपोर्ट आसतली, कितें आसतली, फुडें तुमचो प्लॅन कितें आसतलो? See, to tell you very honestly, I am with CJP for a movement, irrespective of the party lines. आता समज दुसऱ्या पार्टीचे सुद्धा लोक येऊन जॉईन जावंक सोदता for the movement, for the better of the country, there's nothing wrong in that. So I'm welcoming everybody, we are welcoming everybody. It's a movement. At the end of the day, it's for the betterment of the country. आमचो देश फुडें वचोंक जाय, हो मुद्दो आसपाक जाय, and that's the motive. If tomorrow Bharatiya Janata Party youth also had come along and joined the protest, they would have been welcomed. Because हे युथाची झगडी, युथ माझे तुजे पार्टीचे अशें नासता, युथ देशाचो, आणि देशाचो मुद्दो सॉल्व जावंक जाय. थँक्यू तुम्ही जो आपल्यो प्रतिक्रिया म्हणल्या त्या खातीर देव बरें करूं. आमी फुडें वयता आसतना कांय विज्युअल्स सगळ्यात पयलीं आमी दाखोवपाक सोदता, जे आझाद मैदानाचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. लोक हळू जमपाक लागिल्ले आसा, तुमी पळयतात हे विज्युअल्स, लायव्ह विज्युअल्स आसा. आमी जस्ट जे प्रोटेस्टाक फाटल्या दिसांनी आशिल्ले ते तर आसाच, प्लस जांचे पेरंट्सूय आयले अशें आयकुपाक मेळटा. आनी कोण आसा तर सध्या अमरीन तुमकां फुड्यान दिश्टी पडटा, तशेंच बाकीचे जे लिडर्स आशिल्ले ते हांगासर आसा. हांव मातशे आमचे जे PCR टीम आसा तांचे कडेन मागता की जे जल्लोश दिल्ली जाल्लो ताजे विज्युअल्स, आणि जर अभिजीत दिपके हांचे फर्स्ट रिएक्शन आफ्टर दी अनाउन्समेंट ऑफ रेजिग्नेशन, म्हणजे धर्मेंद्र प्रधान हांच्यांनी रेजिग्नेशन दिल्या उपरांत जे अनाउन्समेंट तांच्यांनी केल्ले ते विज्युअल सगळ्यान पयलीं प्ले करया आनी फुडें वळुया. हे सेलिब्रेशनाचे विज्युअल्स आसा, हे तुमी दिल्लीचे जे जंतर मंतर हांगासरले आफ्टर दी रेजिग्नेशन ऑफ धर्मेंद्र प्रधान, हे विज्युअल्स तुमच्या मुखार हांगासर आमी दवरता. नीट पेपर लीक जे प्रकरण जालें मे, आनी ताच्या उपरांत जबाबदारी घेवप, अकाउंटेबिलिटी घेवप, हाज्या खातीर जो प्रोटेस्ट सुरू जाल्लो तो अरावंड 1 म्हयनो जंतर मंतर हांगासर चल्लो, आनी ताच्या उपरांत कॉक्रोच जनता पार्टी आनी जेनझी जे सगळे भुरगे आयिल्ले तांकां हो सक्सेस मेळिल्लो आसा.
आणि हे आमी पळयतात सद्याक जंतर मंतर हांगाच्यान हे विज्युअल्स आसा जे सेलिब्रेशन चालू आसा हे सगळे विज्युअल्स तुमी पळयतात एक खुशेचे लार पातळिल्ले आसा कारण एक मागणी आशिल्ली जी धर्मेंद्र प्रधान हांची एक मेजर मागणी आशिल्ली धर्मेंद्र प्रधान हांचे रेजिग्नेशन जावचे नॉन नेगोशिएबल ही मागणी आशिल्ली ती मान्य जाल्ली आसा आणि तशेंच बाकीच्यो ज्यो मागण्यो आसात त्यो सुद्धा तांच्यो मान्य जाल्ल्यो आसा आमी पळोवया अभिजित दिपके हांचे सेलिब्रेशन फर्स्ट रिएक्शन आफ्टर हियरिंग दीस न्यूज कितें आशिल्लें तें पळोवया आनी फुडें या अवंतिका मौर्य, जतीन कुमार, गोपिका, शेख सना, व्यक्ति आनंदम, ये वो बच्चे हैं। We have done it! We have done it! धर्मेंद्र प्रधान ने रिजाइन कर दिए। We have bloody done it! क्या कहते थे ये? क्या कहते थे? इस सरकार में इस्तीफे नहीं होते। क्या कहते थे? इस सरकार में इस्तीफे नहीं होते। हम कहना चाहते झुकती है दुनिया। झुकाने वाला चाहिए। सो आशिल्ले अभिजित दिपके हांचे वर्ड्स आफ्टर जे धर्मेंद्र प्रधान हांचे न्यूज आयकले उपरांत रेजिग्नेशनाची आणि तांच्यांनी एक सांगिल्लें म्हणजे जी नांवां आसा ज्यांच्यांनी सुसायड केल्ली आसा ती नांवां वाचून दाखयली आणि एक जी लायन मेळ्ळी वी हॅव डन इट म्हाका दिसता ही खूब म्हत्वाची लायन आशिल्ली एक उर्बेभरीत लायन आशिल्ली की जे प्रोटेस्टा खातीर युवा आयिल्ले तांकां सपोर्टा खातीर जे सगळे जाण आयिल्ले तांच्या खातीर उर्बेभरीत एक सेंटेन्स आशिल्लें की वी हॅव डन इट म्हाका दिसता ही खूब म्हत्वाची आसा आझाद मैदाना वयल्यान आमच्या बरोबर फ्रांसीस कोएलो बाब जॉईन जाता तांचे कडेन उलोवया आमी फ्रांसीस बाब येवकार सगळ्यान पयलीं आनी कशें पळयता ही विक्ट्री तुमी कारण आयज धर्मेंद्र प्रधान हांच्यांनी रेजिग्नेशन दिल्लें आसा ही एक 31 दिसाचो म्हाका दिसता हो एक प्रोटेस्ट अरावंड 30 डेज प्रोटेस्ट दिल्ली चल्लो गोंयान मोठ्या तरेन भुरगे एकठांय जाल्ले आनी आयज धर्मेंद्र प्रधान हांच्यांनी रेजिग्नेशन सबमीट केल्लें आसा कशें पळयता तुमी हे आमकां एक व्हडली विक्ट्री आमकां आनी आमी एकदम खुशी की ह्या सरकाराक ज्ञान येयलें आनी तेणी हे मान्य करून घेतलें की जेन्ना लोक उठता आनी जेन्ना यूथ चड करून उठता तेन्ना ताका हाटी सरचेच पडटलें सो दीस इज अ ह्यूज विक्ट्री एटलिस्ट इन माय लायफ before this the first victory like this that we saw was the India Against Corruption movement and this is the second time in my life that we have seen this and it is huge is like a small word for it आणि दुसरी म्हणल्यार मेन गजाल कितें जाल्या ती लोक पळय भितालो उलोवपाक सरकारा अगेन्स्ट कित्याचेय अगेन्स्ट जेन्ना भितालो उलोवपाक तें आतां खंय तरी बंद जातलें आनी ऑलरेडी बंद जाला वयता थिंगा लोक बिंदास उलयता तांकां कितें बरें लागना वा तांकां कितें वायट दिसता तांकां कितें सारकें दिसना ते आतां उलोवंक लागला एंड दीस इज द बिगेस्ट थिंग दॅट हॅज हॅपन्ड फ्रॉम दीस हो जो सरकाराचो एक भंय आसतालो लोकांक सप्रेस करपाक लोकांचे वॉयसीस सप्रेस करपाक ते आतां जावचें ना आनी पीपल हॅव स्टार्टेड द youngest of youngest there are small girls on Instagram and on Facebook who are speaking against the government and against things that they don't like in the government like ethanol for example and
that is a bigger victory than just Dharmendra Pradhan resigning. बरोबर ऑलरेडी सेलिब्रेशन म्हाका सुरू जाल्लें आसा फाटल्यान सेलिब्रेशन सुरू जाल्लें आसा फ्रांसीस बाब वय, वय, वय. आमी चड वेळ घेना तुमचो देव बरें करूं तुम्ही आपले रिएक्शन दिले म्हणून थँक्यू व्हेरी Thank you मच so much. थँक्यू देव बरें करूं हांव you फुडें so वयता आसतना आमचे कडेन एक रिएक्शन आयिल्लें आसा वॉरन आलेमांव हांचे तांचे सुद्दां कितें म्हणणें आसा तें आयकुया आनी आमी फुडें वळुया. Good evening, everyone. Today is a historic day. 25th July 2026 should be remembered in the history books. A day the Constitution of India won. A day democracy won. Today is a day where the voices that were suppressed have risen. The voiceless have been heard. It's a victory for each and every youth. No one can take credit of this other than the youth of India. I congratulate the Gen Z and the young blood of India for such a fight against this corrupt dictatorship government. We have a long way to go. It's a small victory in a larger context. The education system has been crumbling. It has crumbled. Resignation of a single person will not get the education back overnight. We have to work day in, day night against this government which does not listen, which does not allow the voices to be heard. As Ashadi Ekadashi, a day that each and every Hindu brethren, Amge Bhau Boin, celebrates. On such an auspicious day, to get such a huge victory shows that we are a country that lives in faith, that lives together. It's a secular country. It's a country where, as a community, we all live together. I want to thank and wish each and every youth of India for coming out and fighting what couldn't be done for so many years. Today, the youth of India has shown the dictators sitting on powerful chairs that the country cannot be run sitting on a chair in an AC room. If the youth get together, the legs of the chair will be chopped. So congratulations to the youth. हे आशिल्ले अपडेट वॉरन आलेमांव हांच्यांनी जे रिएक्शन दिल्ले ते तुम्ही पळयले अँड आता विज्युअल्स तुमकां दाखोवपाक सोदता हे सेलिब्रेशन सद्याक चालू आसा एट आझाद मैदान आणि जे यूथ आता थोडे थोडे येवपाक लागिल्ले आसा फॉर सेलिब्रेशन. तुमकां परत एक फावट सांगपाक सोदता नीट UG जे पेपर लीक जाले 3 मे ह्या दिसा हो पेपर आशिल्लो भुरग्यांनी एग्जाम दिली आणि ताच्या उपरांत दुसऱ्या दिसा NTA हांच्यांनी हे जे नीटची एग्जाम आसा ती कॅन्सल केली बिकॉज ऑफ लीक आणि ताच्या उपरांत जे सुसायड जाले देशभरान आणि ताच्या अगेन्स्ट मागीर हो मुवमेंट सुरू जाल्लो. कॉक्रोच जनता पार्टी कशी जाली हाच्या बद्दल सुद्धा ह्या प्रोग्रामाच्या स्टार्टिंगाक आमी सांगिल्ले आसा. तेजो एक भाग आमी तुमकां परत एकदा ह्या आमच्या फेसबूक आणि जे यूट्यूब आसा किंवा इंस्टाग्राम आसा ताजेर तुमकां अपलोड करतले. आमी ते मुद्दम पळयात कारण ही क्रोनॉलॉजी समजपाची सुद्धा गरज आसा आणि कशा तरेन हो मुवमेंट बिल्ड जालो ताचे बद्दल आमी उलयल्ले आसा. आणि आता सध्या जेन्ना ज्यो मागण्यो आशिल्ल्यो 30 दिसा उपरांत अरावंड 30 दिसा उपरांत जंतर मंतर हांगासर जेन्ना आंदोलन जालें आनी आयज ह्यो मागण्यो सगळ्यो मान्य जाल्ल्यो आसा. कितलो मोठो हो आंदोलन जालो कशा तरेन जालो हे खूप महत्वाचें आसा आणि देशभरात ताजे आमकां एक पडसाद दिश्टी पडटाले. गोंयांत सुद्धा तुम्ही पळयतात जांच्यांनी हें आंदोलन केले ते सगळे भुरगे आयज सेलिब्रेशना खातीर आयिल्ले आसा. इट्स अ बिग विक्ट्री अशें पळयतात भुरग्यांचे जेनझी हांचे. आणि थेट आमी ह्या आझाद मैदानाचेर जे चल्ला ते दाखोवपाचो आमी प्रयत्न करया. आणि आयच्या ह्या कार्यावळीक तुम्ही पळयले गोवा न्यूज ऑफ त्या खातीर देव बरें करूं. आमी थेट वळुया आता सध्या आझाद मैदानाचेर कितें चल्ला ते पळोवया. जायती भुरगीं आपले पर्सनल आणि आपले दुसरे जे डिमांड्स आसा रिलेटेड टू एज्युकेशन रिलेटेड टू अदर थिंग्स बट आय एम नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर आता बुच्चाडा एक कार्य आता 100 मी तो बिल में काय कार्य माझा with the educators talk about other people and what they want for त्याच्यामध्ये रिक्वेस्ट होता
आपलं holding poster behind the free Umar. Why? What is it relevant to CJP protest and dignity? Yeah. Free Umar Khalid. What is related to this in NEET paper Protest. leak? Please tell us. Can you all hear me? Yeah. Do you want to remove a little bit? Remove the Yeah, remove the mask. Keep the mask on. Okay, no problem. Okay, I'm assuming that you all can hear me and background noise is not a problem. What is your question? Why is Umar Khalid free? Umar Khalid Shiradi Ilam is related to this protest. Resignation of. Right here, we are in a democratic country. So, in a democratic country, we have the right to free speech. There are very few exceptions for the right to free speech, and one of it is when it causes harm to others, and for example, hate speech. So, as long as what I'm holding on this card is not hate speech, I can hold it. At any protest, at any place, I have that democratic right. Second of all, I'm very glad that you asked me about Umar Khalid, you asked me about Sharjeel Imam, and then you asked me about the Bhima Koregaon 16. Yes, these are all Political prisoners. These are all heroes of our nation. These are all very, very conscious human beings who have fought for the democratic rights, the fundamental rights of other people in our country. And because of their fight, because of their struggles, they have seen a lot of repression by the state. So let me start by Umar Khalid. So right now, you asked me a very relevant question about why I'm holding this placard and how is it relevant to the CJP. So the CJP is a student movement, right? And it has brought students from across the country together. Not only students, it has brought all the other sections of society that care about the students together. It has thrown into focus how there is great levels of corruption in this country. It has thrown out into focus how the lives of ordinary people are so ordinary, are so cheap, and are thrown away by the state for their profits, for their corruption. So Umar Khalid is a student leader. Sharjeel Imam is a student leader. They were both active during the CA NRC protest. Umar Khalid was also active before that in 2016. And both of them are now in jail under very strict draconian laws that have no place in a free society. And why I say these laws are strict, why I say these laws have no space in a free society, is because all of us have a right to trial. We are all innocent until proven guilty. But these two individuals, these two students, have been in jail for the past 5 to 6 years, and so far not even a trial has happened. Can you imagine? It's enough time to complete one undergrad and one master's as a student. All that time has passed, but the trial has not happened. If these two are guilty, by now state would have collected evidence, conducted a trial, and prosecuted them, right? But that has not happened. Can you imagine just being punished and you don't even know what your crime is? the today's protest is clearly Is it related to NEET paper leak protest? See, this is related to Will the it not deviate the objective of this protest? exactly. what is the objective of the protest? There was a Resignation and three more. Why? Why do we want Dharmendra Pradhan to resign? Because of the No, why? I'm asking you. Umar Khalid. Yeah, you wanted because of Umar Khalid. Can you go one by one? You wanted his resignation because of Umar Khalid. No, I'm trying to draw a logical connection. The last connection that I was drawing for the last 5 minutes. You did not seem to understand that. So now I'm trying to draw another one. So you said, how is this connected to the protest? I said, what are the demands of the protest? You said Dharmendra Pradhan to resign. So I said, why do you, people who are asking me this question, why do you think Dharmendra Pradhan should resign? Why do you think the students want Dharmendra Pradhan It to was resign? your. You are here to protest. It was your request. Basically, this going to help in the center. This board which you are showing in today's protest will help you in the center. So, as I said, I have a democratic right to hold up the vote. That is unquestionable. That is not a problem. Secondly, Because today one of the Goa police officer on his social media he posted yesterday's one board which was saying free Umar Khalid, and he said these are the termites of our country. He has made that statement. So remember when I said that all of us have a right to free speech?
it is allowed except for certain circumstances. Does anyone remember what those circumstances are where you are not allowed free speech? Does anyone remember? I'm sure you're all smart enough. Did I say the word hate speech? Do you understand what hate speech is? क्वेश्चन क्या है? अरे वो होमवर्क Is hate speech calling someone a cockroach, calling someone a termite, calling someone these names that are dehumanizing them is hate speech. मुझे नहीं चाहिए. Democratic right of the person. But hate speech is not. Whether they are politically material, it's not. But do you have support of these organizers regarding this Umar Khalid? You have support of these organizers regarding Umar Khalid? हो तुम्ही हे उमर खालिदाची सपोर्ट करता त्यांचे प्ले कार्ड गेला ते People have come with 39 years. People are coming with support. No, the thing is that nothing will change over time. We don't want that. Everyone has a right. Everyone has a right to support. I also stand over there. भाई मोदी का इस्तीफा दे दे मोदी का इस्तीफा ले लो मोदी को भाई मोदी का इस्तीफा दे दे मोदी का इस्तीफा ले लो मोदी को
नमस्कार. धर्मेंद्र प्रधानान रेजिग्नेशन दिलें. सगळ्या कॉक्रोचांक म्हजी हुनहुनीत परबी. आणि नॉट जस्ट कॉंग्रॅच्युलेशन्स पूण खरें आय वॉन्ट टू सॅल्यूट ऑल द यूथ अँड द स्टुडंट्स who participated in the agitation of the last 2 months under leadership of Bab Abhijit Dipke and Bab Sonam Wangchuk. कित्याक आज जर तुमकां यश मेळ्ळां, दॅट इज नॉट जस्ट अ रेजिग्नेशन. फक्त एक केंद्रीय मंत्रीचे तुमकां रेजिग्नेशन मेळूंक ना, पूण तुमी खरेंच एका तरेन आमच्या देशाची लोकशाही वाचयल्ली आसा. यू हॅव सेव्ड द डेमोक्रेसी ऑफ इंडिया. कित्याक फाटल्या थोड्या वर्सांनी तुमी पळयल्लें की आमचो देश खंय तरी ही भारतीय जनता पार्टी आमकां नाझी जर्मनीच्या दिशेन व्हरपाचो प्रयत्न करताली, जे आमकां म्हणजे ऑपोजिशनाक काबार करपाचे, एक सामान्य मनशाचे आवाज दामून दवरपाचो आनी एक कसो तरी एक भयाचो आनी दहशताचो एक वातावरण निर्माण केल्लो. खरेंच की म्हणजे कोणूच ह्या देशान नरेंद्र मोदीच्या विरोधान किंवा भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान उलोवपाकूच शकना असो एक दहशत तयार केल्लो फाटल्या 12 वर्सांनी. तो तुमी 2 म्हयन्यांनी ताचे कुडके करून उडयले. सो खरेंच तुमकां सॅल्यूट. आनी हे तुमकां यश मेळपाक तुमी कितें कितें सोंसचें पडलें. 20 जुलयाचे व्हिडिओ हांव डेली पळयता आनी म्हाका आज सुद्दां रडूंक येता खरेंच. पूण ज्या तरेन तुमी हें आंदोलन फुडें व्हेलें, जे तुमी धैर्य दाखयलें, जे तुमी संयम बाळगले, खरेंच म्हाका दिसता तुमचें वय कमी आसून सुद्दां, तुमी युवक आसून सुद्दां तुमी आज सरकारा पेक्षा चड मॅच्युरिटी दाखयली. खरेंच दिसता की आमी एक गांधीजीच्या काळान रावता काय असो एक अनुभव आयलो. पूण हांव जाणा की तुमचेर जो अत्याचार जालो ताजे तुमी उत्तर दितले. तुमच्या हातान दिवचे ना, पूण तुमच्या मतान दितले ही म्हाका खात्री आसा. म्हणून हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदतां, तुमी जे आज स्टेटमेंट दिला की धर्मेंद्र प्रधान हॅज रिजायन्ड ऑन हाय मॉरल ग्राउंड, यू शूड बी अशेम्ड टू मेक दॅट स्टेटमेंट. हाय मॉरल ग्राउंड तेन्ना जातलो आशिल्लो जर धर्मेंद्र प्रधानान पयल्या दिसा रेजिग्नेशन दिल्लें आशिल्लें. ज्या दिसा नीट पेपर लीक जालो त्या दिसा जर ताणें म्हणिल्लें की हांव एज्युकेशन मिनिस्टर, ही म्हजी जबाबदारी, हांव रिजायन करता, दॅट वूड हॅव बीन द हाय मॉरल ग्राउंड. 2 म्हयने आंदोलन करून ह्या देशाच्या युवकांनी तुमकां धांवडार उडयल्या ह्या पदांच्यान. इट इज नॉट अ हाय मॉरल ग्राउंड. यू शूड बी अशेम्ड ऑफ युअर सेल्फ. सो डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव बरे भशेन सांगूंक सोदतां, हे आंदोलन सोंपलें म्हूण तुमी समजू नाका. तुमची अजून 2 कामां करूंक जाय. पयलें काम, तुमचे सिनियर लिडर एडवोकेट नरेन सावयकरान जी उतरां उलयली ताजी माफी ताणें मागचीच पडटली आनी तुमी तांचे कडल्यान घेवची पडटली. आनी दुसरें काम, जे तुमी प्रोटेस्टराचेर, हजारांनी प्रोटेस्टराचेर, गोंयच्या युवकाचेर जे FIRs घाल्ले आसा ते बेगीनच्या बेगीन तुमी विड्रॉ करूंक जाय. आनी शूड एपॉलॉजायज फॉर पुटींग दोज FIRs ऑन गोवन यूथ who were protesting for their rightful justice. So नाजाल्यार म्हाका दिसता हे कॉक्रोच आनी टर्मायट तुमच्या सरकाराकूच न्ही, तुमच्या पार्टेक सुद्दां काबार करून उडयतले. तुमी तांकां लायटली घेवं नाकात. परत एकदां सगळे भारत देशाचे आनी गोंयचे यूथ आनी स्टुडंट्सांक कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी देव बरें करूं फॉर सेव्हिंग द डेमोक्रेसी ऑफ इंडिया. नमस्कार. हे आशिल्ले आपचे लिडर आमचे गोंयचे आनी ताच्या बरोबर आमी वदळच्यान पळयताले जे आझाद मैदाना वयल्यान लायव्ह आशिल्ले हनुमंत आमच्या बरोबर. आनी म्हत्वाची घडामोडी थंय जाल्ल्यो. एक प्ले कार्ड घेवन फ्री उमर खालीद असो जेन्ना प्ले कार्ड आमकां दिश्टी पडलो आनी ताच्या उपरांत थंय जाल्ले मिडिया बरोबरची तांचे ज्यो गजाली आसा, ज्यो गोश्टी आसा, ज्यो आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो. हनुमंत, एक्झॅक्टली कितें जालें? कोण तो भुरगो जांच्यांनी फ्री उमर खालीद, आतां डेमोक्रेसी आसा, प्रत्येकाक आपली गोश्ट मांडपाचो हक्क आसा, बट अशा वेळार ज्या वेळार एक खंयचो तरी दुसरो मुद्दो चालू आसा, एक विक्ट्री सेलिब्रेशन करता, अशा वेळार खंयची तरी दुसरी गोश्ट घेवन येवप आनी खंय ना खंय तरी ह्या प्रोटेस्टाची दिशा दुसरे कडेन व्हरपाचो प्रयत्न करप, कितें आशिल्लें सगळें हे? जशें उदो सुद्दां म्हटलें की काल म्हापशा हांगसर आमी पळयल्लें की फ्री उमर खालीद हो प्लॅक कार्ड घेवन आयले. ओके, सगळे डेमोक्रेटीक रायट्स आहात, तुमी मुद्दो बरो, पण थंय जे 20-25 ते 30 दीस मेरेन नीट पेपर लिका खातीर ज्या लोकांनी CGP आसूं किंवा स्टुडंट्स आसूं त्यांचे पेरंट्स जे त्रास काडल्या, जे उपास केल्या, जे थोडे स्टुडंट्स पिड्ड्यार पासून जाल्या, पण त्यांचो एक प्रोटेस्ट ही खायजे करपाचो. अदरवायज जर तांकां प्रोटेस्ट करपाचो आहा, जर त्याच मुद्द्यार तुमी प्रोटेस्ट काडा. फ्री उमर खाली तेज्या नांवान तुमी प्रोटेस्ट काडा, पण स्टुडंट्स अंडर द स्टुडंट शोल्डर, तुमी म्हणटा कोणाच्या खांद्यार बंदूक धरून गोळयो मारनाका.
पूण हांगा अशें जालें की हे नीट स्टुडंट्स जे प्रोटेस्ट करता आनी तेंचे पेरंट्स प्रोटेस्ट करता तेंचे खांद्यार दवरून आपले तुमी प्रोटेस्ट करता, एक वेगळी दिशा दिता ह्या प्रोटेस्टाक. जशें हांवें तुमकां म्हटलें सेम हे दिशा खंय वेगळी जाग्यार व्हरपाचो हो प्रयत्न आसा. त्या खातीर आमी तांकां प्रश्न केलो, म्हणलो आमकां रायट आहा, डेमोक्रेटीक रायट आहा घेवन रावता खंय, बट आमी म्हणटा तुवें डेमोक्रेटीक रायट आहा पूण ह्या प्रोटेस्टाक आनी ताका कितें कनेक्शन? ताजे उपरांत अजूनही आसा हांगासर काय त्यांनी पळ काढली कितें आसा? तेन्ना जेन्ना तो जेन्ना सांगतालो तेन्ना आमी ताका रिक्वेस्ट केले की मातसो मास्क काड आनी उलय, बट तेणी तेन्ना मास्क काडूंक ना. बट आमी आतां तो सद्याक हांगसरच आशिल्लो, बट वी आर सर्चींग हीम. मेळ्ळें जाल्यार आमी तुमकां अशें डायरेक्ट उलोवंक मेळटले, तुमी डायरेक्ट उलोवंक शकता. सो हांगसर आनी कितें चल्लेलें आसा? मीडिया पुलिसांकडे उलयता. फुल स्क्रीन आमी दाखोवपाक सोदता कितें चल्लां तें. म्हाका दिसता मेजर अपडेट जावपाचे आसा. पुलीस आयिल्ले आसा जे आझाद मैदान हांगासर जे सेलिब्रेशनाक आयिल्ले तांचे कडेन सद्याक उलोवप चालू आसा. सो कांय गोष्टी ज्यो आसा म्हत्वाच्यो घडामोडी परत एक फावट घडटा हांगासर. आनी येस, एक गोष्ट जी आसा, उमर खालीद हाचो जो पोस्टर, फ्री उमर खालीद असो जो पोस्टर घेवन आयिल्ले ताज्या अगेन्स्ट म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक केस जावपाची शक्यता आसा. जायते युवा जे आसा तांच्यांनी केस करपाचे अशें आसा अशें आमकां आयकुपाक मेळटा. पुलिसांनी ऑलरेडी जांणी हो पोस्टर घेवन येयलो ताका उबारलेलो. तुमी पळयतात लायव्ह फुटेज सद्याक गोवा न्यूज हबाचेर जांच्यांनी हे पोस्टर घेवन येयल्लो आणि म्हाका दिसता ह्या पोस्टर घेवन अशा आंदोलनान घेवन आयिल्लो थंयसर एक वेगळ्या तरेची नरेटिव्ह सेट करपाचो प्रयत्न केलो. त्या भुरग्याक हांगासर पुलीस स्टेशनार आतां एक्झॅक्ट कितें आसा, डिटेन केला, अरेस्ट केला, ही सगळी गोष्ट आमकां कळपाची थोड्या वेळान कळटले. पूण सद्या खातीर पुलिसांनी तांकां आपल्या गाडयेन व्हरतना दिश्टी पडटा. तुमी पळयतात लायव्ह फुटेज सद्याक आझाद मैदाना वयल्यान आमचे रिपोर्टर थंय आसा आणि जो फ्री उमर खालीद हो जो पोस्टर घेवन येयल्लो ताजे कडेन उलोवप सुद्धा जालें. ताका हेडक्वॉर्टर्स हांगासर व्हरता, पुलीस हेडक्वॉर्टर्सांतल्यान म्हाका दिसता पुलीस स्टेशनार तांकां डिटेन ऑर अरेस्ट करता. ह्यो गोष्टी कांय खिणातूच आमकां कळटल्यो. सद्या खातीर जे आयज धर्मेंद्र प्रधान हांचे जे रेजिग्नेशन जाल्या उपरांत एक विक्ट्री अशें एक सेलिब्रेट करपा खातीर आझाद मैदानाचेर आयिल्ले, थंयसर ह्यो गोष्टी आमकां दिश्टी पडटा. एक भुरगो फ्री उमर खालीद हो पोस्टर घेवन आयिल्लो आणि ताज्या उपरांत ह्यो घडामोडी सद्याक दिश्टी पडटा. एका वेळार ही विक्ट्री सेलिब्रेशन आतां सद्याक कशा रितीन टर्न जातना आमकां दिश्टी पडटा. कारण आमी आत्तां उलयताले की एक खंयच्या तरी मुद्द्याचेर युवा एकठांय जावन सेलिब्रेट करताले आणि त्याच वेळार असो एक टर्न दिवपाचो प्रयत्न केलो. ह्या गोष्टीक आमी पळयतात सद्याक हे अपडेट, लायव्ह अपडेट आसा सद्या जे हेडक्वॉर्टर्स आसा थंयसरल्यान. जो भुरगो जांणी फ्री उमर खालीद अशे पोस्टर्स घेवन येयल्लो ताका हांगासर पुलिसांनी उखल्ला. सद्याक जे डिटेन केला और बाकीच्यो कितें गोष्टी आसा त्यो म्हाका दिसता कांय खिणात कळटले. हांव परत एक फावट सांगपाक सोदता, उमर खालीद जर तुमकां खबर आसा जाल्यार 2020 सप्टेंबर 2020 आमी आयकुया ते सद्या प्रोटेस्टाचे जे आयिल्ले थंयसर कितें उलयतात ते. We are not at all afraid. And this is dictatorship. This is fascism. It is going to end one day. We were not given any reasons as to why they had to detain Danish Brother without any reason just for carrying a poster. And if there is a provision for that, just show us the provision before you detain anybody. It cannot be this arbitrary just because somebody. I asked the PI what is the crime he committed, and he had no answer. And This is very high-handed, very arbitrary. This is fascism. This is fascism. tomorrow this can happen to anybody. If any of us can be detained for just carrying a placard for what we want to say and without any reason taken like this, we don't know if he's getting beaten up or what. We can't allow that to happen. I say in front of 20 cameras here, free Sharjil Imam, free Umar Khalid, free every single human citizen who has been declared a criminal without a trial. Under trials are not criminals. Read your constitution first. Read your constitution first. Under trials are not criminals.
We have got full right to demand each and every prisoner's release. And we are still standing on that. And we are not taking our words back. We are not taking our posters back. We are not begging behind this government. We are not bowing down to this government. Release Got it? Danish! Release Release Danish! Release Danish! Let him go! We want justice. We want justice. Release Danish. Release Danish. We want justice. We want justice. Release Danish. Release Danish. We want justice. We want justice. Signed request. हे आमची खुशी, आमचो आनंद, आमची विक्ट्री, आमचो सेलिब्रेशन या गव्हर्नमेंटाक पळोवपाक जायना. तेका लागून रंगमय भंग हे आज जे दिसता तुमका, हे रंगमय भंग. कारण नसताना, रिझन नसताना, लॉजिक नसताना, काही नसताना आमच्या भुरग्याक अरेस्ट केला. कित्याक? बिकॉज ही इज सेइंग फ्री उमर खालिद. I am saying free Umar Khalid. There are so many people standing here. They are all saying unanimously free Umar Khalid. How many people you are going to arrest? तुम किस किस को अंदर डालोगे? हर घर से दानिश निकलेगा. हर घर से दानिश निकलेगा. हर घर से उमर खालिद निकलेगा. हर घर से शर्जील इमाम निकलेगा. सचिन ऐकू येता सचिन? हॅलो हनुमंतराव सचिन, ऐकू सांगपाक येता? शकता कितें चल्ला सध्या? तेच जसे तुमकां म्हटलेलें हांवें की जे नीट पेपर जे लीक जाल्ले त्यांचे जे डिमांड आशिल्ले ते डिमांड जेन्ना फुलफील जाले आनी गव्हर्मेंटान अग्री केले दिल्ली की जे प्रोटेस्ट तांचेर कांय केसी बी जावचे ते आयज सेलिब्रेट करताले आझाद मैदानाचेर. सो काल जशें एक प्लॅक कार्ड आशिल्लें, आयजूच सेम पर्सन ते सेम प्लॅक कार्ड घेवन आयज हांगसर आझाद मैदानाचेर प्रेजेंट आशिल्लो. फ्री उमर खालिद, फ्री शर्जील इमाम. पूण सो आमकां कळटा की दानिश हे ताचें नांव आशिल्लें. हय, दानिश तेजें नांव आशिल्लें. पूण तेच आमी पळयलें की पुलिसान हे प्लॅन कार्ड पळयल्या उपरांत ताका विचारलें आयडी कार्ड प्रोड्यूस कर. हू आर यू, म्हणजे तुमी कोण कळपाक जाय. कित्याक खुबशे एक्टिव्हिस्ट स्टुडंट्साक वळखतात आसतले. ताका खंय तरी डावट आयल्या उपरांत क्लियर करपाक तेंच्यांनी आयडी कार्ड विचारलें. सो एक्टिव्हिस्टान प्रश्न केले पुलिसाक, PI, की अशें कशें तुमी कोणाकय अशें उबारूंक शकता. पूण तेणी म्हटलें की तुमी तेजें हें घेता की हो कोण तें कितें जातलें, तुमी घेता तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी. म्हणजे तेणी आयडेंटिटी कार्ड दाखोवंक ना. आनी आयडेंटिटी कार्ड दाखोवंक ना त्याच कारणान पुलिसान आतां ताका तेजें नांव दानिश म्हणून आसा. तेणी जे प्लॅक कार्ड आसा तितून ते बरयले ती फ्री उमर खालिद, फ्री इमाम, शर्जील इमाम बीन. आतां ते थोडे एक्टिव्हिस्ट नीट पेपर लिकाचे जे तांकां जे यश गावलां ते सेलिब्रेशन करपाक आयिल्ले ते आतां फ्री दानिश, हर घर से दानिश निकलेगा, हर घर से उमर खालिद निकलेगा, हर घर से शर्जील निकलेगा असले घोशणा दिवन आतां हो जो हांगा आझाद मैदानार मेळपाचो जो मुद्दो आशिल्लो की सेलिब्रेशन ऑफ नीट पेपर लिकांनी थंय तांकां यश गावला, ते फूल मुद्दो आतां डायवर्ट जाल्लो. मुद्दो डायवर्ट जाल्लो आसा. आतां हांगा डिमांड जे हांव सारको तुमकां जे पिक्चर दिसता हे पुलीस हेडक्वॉर्टर हांगसर स्लोगन्स रेज जाता आतां की फ्री दानिश, हर घर से उमर खालिद निकलेगा, हर घर से शर्जील इमाम निकलेगा. म्हणजे जे इतले दिसात जो प्रोटेस्ट आशिल्लो तो फूल काय हे जाले आतां, म्हणजे टोटल वोट एक जाल्ले आसा. बरोबर. हांव जस्ट एक अपडेट दिवपाक सोदता. आतां सध्या हे तुमी पळयतात विज्युअल्स जे पुलीस हेडक्वॉर्टर्स आसा ताज्या भायर हे जे विज्युअल्स आसा. उमर खालिद हाजे बद्दल खूब जाणांक अजून समजा याद बीन ना जाल्यार तांकां याद करून दिवपाक सोदता. 2020 सप्टेंबर ह्या म्हयन्यान दिल्ली रायट्स जाल्ले त्या रायट्सान, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली रायट्सान ताजी भुमिका आशिल्ली अशें पुलिसांचें म्हणणें आशिल्लें. आनी ताज्या उपरांत ताका अरेस्ट केल्लो अंडर UAPA एक्ट. हो खूब खतरनाक आणि भयानक अशी गोष्ट आशिल्ली. UAPA एक्टा अंडर तांकां अरेस्ट केल्ले आनी ताजेर ज्यो चार्जीस आशिल्ल्यो त्योय बीन हांव तुमकां सांगता. अनलॉफूल एक्टिविटीज प्रिव्हेन्शन एक्ट UAPA सेक्शन 13, 16, 17 आणि 18. अनलॉफूल एक्टिविटीज, टेररिस्ट एक्ट, रायझिंग फंड फॉर टेररिझम, कॉन्स्पिरसी अशे तरेचे ताजेर जे
अनलॉफूल एक्टिविजमाचे चार्जीस ताजेर लायिल्ले. इंडियन पिनल कोडचे कांय धारा ताजेर लायिल्ल्यो आसल्यो, त्यो म्हळ्यार क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी प्रमोटिंग एनिमिटी बिटवीन ग्रुप्स, सिडिशनाचे ताजेर चार्जीस लायिल्ले, रायटिंग अँड अनलॉफूल असेंब्ली मर्डर अँड अटेम्प्ट टू मर्डर थ्रू कॉन्स्पिरसी एलिगेशन्स, अदर ऑफेन्सीस कनेक्टेड टू रायट्स. हे सगळे रायट ताजेर ऑफेन्सीस ताजेर लायिल्ले असले. 2020 ह्या वर्सा ताका अरेस्ट केल्लो. आणि एक गोष्ट आसा की अंडर ट्रायल, अजून ट्रायल ताजेर सुरू जावंक ना म्हणून फ्री जे पोस्टर ताजे आसा त्यो गोष्टी हांगासर उमर खालिदाच्यो आमकां दिश्टी पडटल्यो. बट येस, ह्या प्लॅटफॉर्मा खातीर परत एक फावट आमी परत एकदा या कितें चालू आसा थंयसर तें आयकुया आनी मागीर फुडें या. Going anywhere, you don't carry I card, you don't carry I card. It is compulsory. Is it a breakage of law? Talk or let me talk. सो सचिन ऐकू येता? सचिन बाबा आयकुपा येता, सांग. ओके. जसे तुम्ही पळयले पळय आतां जे दिसता अजून ते बोवाळ जाता, अजून ते सेम गजाली की ते म्हणटा की आयडेंटिटी कार्ड कॅरी करपाची गरज ना, स्टुडंट आसूं कोणी आसूं की आता तो मुद्दो ऍक्च्युली परतून मुद्द्यार येया. मुद्दो कितें आशिल्लो आयज आझाद मैदानार सगळे येवपाचो मुद्दो कितें आशिल्लो, मेन तो टॉपीक आसा. आयज आत्तां सगळे तेंचे सेलिब्रेशन केल्या उपरांत तुम्ही पळोवंक शकता मुद्दो टोटली डायवर्ट जाल्लो आसा. जे सेलिब्रेशनाचे तितले नेटान जावंक ना सेलिब्रेशन, पण हो जो आहा उमर खाली हो मुद्दो आतां रेज जाल्लो आसा. कित्याक म्हणजे टोटली आमी सांगूंक शकता की ओवरटेक केल्ले आसा हेजे सेलिब्रेशन. हेजे मुखारय आमी जर पळयतले तेंचे सांगले आजून तेंचे डिमांड उरल्या, ते डिमांड जावंक नासले आनी कसले आनी कितें बोवाळ जातात. कॅमेरा कसो घेतलो त्यांनी कॅमेरा काढून कसो घेतलो मीडिया हा पुलिसा फुडल्यान जाता सगळे डावट येता कितें कितें करूं शकता तूं सिटीजन पोलीस I don't understand. अरे बॉयकॉट करा सोडा रे चला रे. सो अगेन सचिन हनुमान तू भायर खंय वचो नाका, म्हाका ते विज्युअल्स पळोवपाक जाय, कारण हे खूप विचित्र गोष्ट आसा. कारण कोण तरी येवन अशा वेळार टर्न दिवपाचो प्रयत्न करता आणि विचित्र टर्न दिवपाचो प्रयत्न करता की हो एक मुवमेंट आशिल्लो तो सक्सेसफूल आमकां पळोवपाक मेळटा आणि आता कोण तरी येवन विचित्र गोष्टी करता जाल्यार हे खूप चुकीचे गजाल. आमी पळोवया, आमी तांचे कडेन उलोवपाचो प्रयत्न करया, ताजे कडेन व्हरोन मातसो लायव्ह ताका आमी विचारया. Free XYZ, whoever. By law is illegal. That's what I asked the police. Not illegal. What is the crime he has committed? I asked the police.
specifically what is the crime he has committed. Ask the PI. Okay. बाबा जर तुमका म्हजो आवाज आयकुपाक येता, आमी लायव्ह आसा सद्याक. एक्सक्यूज मी सर, तुमका जर आयकुपाक येता, सर तुमका जर आयकुपाक येता जाल्यार एक क्वेश्चनाचो आन्सर करा हांगासर म्हाका. कारण हो प्लॅटफॉर्म आशिल्लो फ्री उमर खालीद हे पोस्टर घेवन येवपाचो, कारण युवा हांगासर सेलिब्रेट करता. डू यू नो वॉट चार्जेस आर देयर ऑन युवा उमर खालीद? Do you know what charges are there on Umar Khalid? Tell me what charges are there on Umar Khalid first. Do you know what charges are there on Umar Khalid right now? Umar Khalid. I'm not aware of Umar Khalid. मागीर तुम्ही कशे येतात हांगासर आणि सांगतात उमर खालिदाक फ्री करा आणि बाकीचे पोस्टर? हांगासर युवाचो प्रोटेस्ट आशिल्लो. Listen to me. Yeah. No, tell me first what are the charges on Umar Khalid? Just tell me first that what are the charges on Umar Khalid? I'm not aware. You tell me, no. Then why you are coming and commenting over here? Has he been proved guilty? You are not aware of what. अरे but पहिली charges सांग. Do you know what is UAPA? Do you know what is UAPA charges? There was a demonstrator holding the placard. Okay. येस सर, ताणी तो तुम्ही केल्ल्या मेहनतीचेर कोण तरी हांगासर टर्न दिवपाचो प्रयत्न करता, किंवा ऐक कोण तरी हांगासर येवन भुरगे जे हांगासर मेहनत घेतात ताजेर येवन कोण तरी आपली पोळी भाजपाक सोदता, जाल्यार हे चुकीचें न्ही? सर, when you are demanding free Umar, तुमकां जर खबर आसा उमर खालिदाचे चार्जेस कितें आसा पयलीं सांगा म्हाका. There was one demonstrator. What are the charges? I'm asking you, what are the charges on Umar Khalid? तू म्हणता free Umar Khalid. What are the charges? You tell me first. I will remain quiet. Yeah. Okay. Yes. We can demand. you can ask. What are the charges? You tell me first. Unless proven guilty, you are innocent. What are the charges? Unlawful Activities Prevention Act, UAPA. What he has done? सांग म्हाका. कितें केला? You know better. You are in media. You are asking me questions. Yeah, I know better, but I'm asking you, when you are saying free Umar Khalid, then you must be knowing that what he has done. Don't tell me, don't. आणि हांगासर जेन्ना भुरग्यांचे सक्सेस आहा थंयसर कोण तरी भायल्यान येवन आपली पोळी भाजपाचे प्रयत्न करपाक जायना. जे कितें हो प्लॅटफॉर्म आशिल्लो. सुद्धा अंडर ट्रायल आसीत जाल्यार हांव त्यांची रिलीज डिमांड करू शकता गव्हर्नमेंटाक. तू डिमांड करपाक शकता, बट दिस वॉज द प्लॅटफॉर्म. आयज तुम्ही हांगासर राव तुम्ही आयज हांगासर आयिल्ले उमर खालिदाचे फ्री करपा खातीर. तुम्ही हो टॉपिक सांगिल्लो आयज मिडियाक सांगतना फ्री उमर खालीद टॉपिक आसतलो म्हणून सांगिल्लो. आमकां घटनेन अधिकार दिलेलो आहा. तुका घटनेन सगळो अधिकार दिला, बट तुम्ही घटनेन अधिकार दिल्या प्रमाण खरें उलोवपाक जाय आशिल्लें पयलीं. करू शकता आणि तुम्ही म्हाका सांगता कोण ना. हांव डिमांड, तू पयलीं सांग उमर खालिदीचेर कितें खंयचे चार्जीस आहा सांग म्हाका कितें केल्लें, केन्ना कितें केल्लें सांग म्हाका पयलीं. वेट, तू जाणा उमर खालीद कोण? बाबा हांगा गोदी मिडिया हांगा यो. चार्जेस किती राहते? म्हाका दिसता ही सगळी गोष्ट आसा जी खंय ना खंय तरी चुकीच्या दिशेन चल्लेली आसा. प्रोटेस्ट कवर केल्या. अशा खंयच्याय वेळार जेन्ना खंय तरी युवा आपली गोष्टी मांडटात आणि कोण तरी आपले पोळयो भाजपाक सोदतात, जाल्यार ही खूप चुकीची गजाल आसा. आम्ही दीस रात तुमचे प्रोटेस्ट कव्हर केले का ना? म्हापसा, पणजे, ओल्ड गोवा. ट्रायल कित्याक अजून जायना? गोदी मिडिया म्हटल्या भायर, गोदी मिडिया म्हटल्या आम्ही सगळ्यात कव्हर केल्या का ना? म्हणून ना. आणि जर त्यांनी म्हटलंय नारायण बाब एक गोष्ट सांग. नारायण बाब म्हाका हांगासर तू एक गोष्ट सांग. ह्यो गोष्टी जेन्ना I congratulate you. क्यों भाई, तुम लोग को भी बोलने का राइट है, लेकिन वायलेंस करने का राइट नहीं है. किसी को असॉल्ट सपोर्ट कर रहे थे ना, हम आपको सपोर्ट कर रहे थे ना. सपोर्ट कर रहे हैं, बात टाइम घेनेला राहा. ह्या भितर पडया सचिन. अनुभव बाब म्हाका दिसता हे दुसऱ्या वाटेन वचपाक लागिल्ली आसा आणि खंय ना खंय तरी कोण हायजॅक करपाचो प्रयत्न करता काय कितें हो जो मुवमेंट आशिल्लो तो. कारण आमकां जेन्ना आयज कळिल्लें तेन्ना एक सेलिब्रेशन आसा की बाबा येस एक विक्ट्री आसा युवाची अशें दिश्टी पडटालें. आणि हांगासर येवन कांय लोक अशा तरेची आपली नरेटिव्ह मांडपाचो प्रयत्न करता की ते एक डिमांड आशिल्ल्या सारखे गोश्टी करतात, जाल्यार हे खंय ना खंय तरी चुकीचें अशें दिसता. कितें चल्लां सद्याक थंय? सद्याक तेच सचिन तुका हांवें सांगिल्लें तशें ते टोटली हो ओवरटेक जाल्लो आसा. हो खंयच्या भलत्याच विशयान हे मुद्दो गेल्ले आसा. जे सेलिब्रेशन येयल्ले हांगसर ते म्हाका दिसता की तेणी
तकल्यान वेगळेच गजाल घेवन ते हांगसर आयिल्ले काय कित्याक म्हणजे जे रिस्पॉन्स ते प्रोटेस्ट सेलिब्रेशन नाशिल्ले तो रिस्पॉन्स आयज हांगसर गेटीर मेळटा. आनी मेन ती तुका सांगता जाल्यार ते गोदी मिडिया म्हणजे जे बीजेपी सपोर्ट असतात, ज्या मोदी सपोर्ट असतात त्या खातीर गोदी मिडिया असे म्हटले गेले होते. नाही, गोदी मिडिया म्हणू कितें म्हणून पण आमकां काय फरक पडना, कारण आमी सत्तेच्या वाटेन कशें उलयले ते खबर आसा. आमकां आयज सांगिल्ले की फक्त सेलिब्रेशन करपाक येता जी विक्ट्री आसा म्हणून, बट अशा वेळार जेन्ना पळय कोणाकूय खंयसरूय कितें उलोवपाक आमकां आमी आडोवंक शकना, बट ते उलयतना बाबा खंयचो प्लॅटफॉर्म आसा, खंयसर कितें उलयता ह्यो गोष्टी खूप महत्वाच्यो आसता. समजा तांकां फ्री उमर खालीचो जर मोटीव घेवन फुडें येवपाक जाय आशिल्लो, तशा तरेन तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक शकता आशिल्ले, ते फुडें येवन आपले जाय जाल्यार आंदोलन करूं शकता आशिल्ले, तांच्या भुरगे कोण आसा तेंच्या सपोर्टान जाल्यार तांकां घेवन ते सांगू शकता आशिल्ले. दॅट वूड बी अगेन अ न्यू इशू जातलो आशिल्लो. बट आयच्या वेळार जेन्ना ह्यो गोष्टी कोण भुरग्यांचे एका प्रोटेस्टाचो जेन्ना फायदो भुरगे म्हणजे आतां एक खंय ना खंय तरी एक उर्बा आशिल्ली भुरग्यांची कितें तरी बरें जाता, त्या वेळार कोण तरी येता आनी आपलो खंय तरी एक एजेंडा, आपलो खंय तरी मुद्दो तांकां जॉईन करपाक सोदता. खरेंच ह्या भुरग्यांक खबर आशिल्लें काय बाबा हो इशू आसा म्हणून तातूंत, काय ही सुद्दां मागणी आशिल्ली फ्री उमर खाली ह्या जेन्ना कॉक्रोच जनता पार्टीची किंवा आमचे जेनझी भुरग्यांचे मुद्दे आशिल्ले तातूंत होय डिमांड आशिल्लो काय, हे पयलीं समजून घेवपाक जाय. सारकें सचिन, हांव तेच म्हणटा. आतां परतून तुका म्हणटा की हे ओवरऑल हे जो फूल प्रोटेस्ट जाला आमी सगळे पळयले आनी आमी सगळे कवर केल्ले आसा. रातचे 11 आणि पणजे म्हणनाका, म्हापसा म्हणनाका, वडगांव म्हणा, आमी सगळे कडेन गेल्या, तेंचे पीसफूल प्रोटेस्ट केल्या आणि तेंचे कितें प्रोटेस्ट केले ते सगळे कवर केल्या. पण आयज जे सगळे दाखयतात त्या मिडियाक सुद्दां जर गोदी मिडिया म्हणटा जाल्यार तुमी पळोवंक शकता की मुद्दो जे फूल जेंच्या फाटी स्टुडंट्साच्या फाटी त्यांच्या खांद्यार बंदूक धरून कोण खेळोंक सोदतालो. आयज टोटल मुद्दे हांवें पळयल्या की तो मुद्दो वेगळो उरलो आनी हांगसर जे मिडियाचेर चडटा, पुलिसाचेर चडटा आणि हर घर से सर्जन निकलेगा, हर घर से उमर खालीद, येस तो अजून गिल्टी जावंक ना, तेजेर अजून चार्जीस आसा. ओके, तो अजून गिल्टी जावंक ना, गिल्टी ऑर नॉन गिल्टी अजून जावंक ना. पण हे जे म्हणप आतां ओवरऑल हे जो प्रोटेस्ट आसूं जर तांकां उमर खालीदाक फ्री करा किंवा सर्जिलाक फ्री, जर तेंचो होच मुद्दो आशिल्लो जाल्यार तेंच्यांनी मिडियाक सांगूंक जाय आशिल्लें की आयचो प्रोटेस्ट ह्या बाबतीन आसा, आयचो सेलिब्रेशन ह्या बाबतीन आसा. तर आमी ना म्हणचे नाशिल्ले. येस, पयलीं आमकां सांगा की दीस प्रोटेस्ट फॉर दॅट, दीस मिटींग इज फॉर दॅट. आमी येतले तेच करून येतले. हे आता परत एक फावट नवीन कितें चालू जाल्लें आसा, रिलीज दानिश कितें आसा तें आमी समजून घेवया. ना हांगा परतून तेच चालू आहा, फक्त फ्री दानिश आणि फ्री उमर खाली तेच चालू आहा. तर त्यांचे ते डिमांड जे आशिल्ले नीट हेचे जो धर्मेंद्र प्रधान जो रिजायन जाले उपरांत आणखी त्यांचे जे डिमांड आशिल्ले, म्हाका दिसता ते डिमांड विसरतले. कित्याक त्याच निमतीन त्याच हितून फ्लोन ते आता हे स्टुडंट्साच्या खांद्यार बघून हे डिमांड तेजेर करपाक लागल्या. सो खंय ना खंय परतून जे स्टुडंट्सा खातीर जे प्रोटेस्ट बी जाले इतले दीस, जे स्टुडंट्स बी तेंचे जीव गेले, आता ते सगळे तांकां कांयच म्हत्व ना कशें जालें. बरोबर म्हाका दिसता. आणि मिडियाचेर अटॅक करपाचोय प्रयत्न जालो अशें दिसतालें. हय, मिडियाचेर अटॅक केले, मिडियाक तेंच्यांनी धुकल्ले, मिडियाक तेंच्यांनी कितें म्हटलें. तर खुबशे मिडियाकार आमचे सांगलेले आसा की इतले दाखोवन सुद्दां इतले बेजार जाल्ले आसा की सगळे दाखयल्या, कितें दाखोवंक ना, सगळे गोंयकार जाणा. मुद्दो एक आशिल्लो तो भरकटोन खंय पावता हाचे बद्दल पळोवपाची गरज आशिल्ली. आणि म्हाका दिसता सगळ्यांक रायट आसा आपलो मुद्दो मांडपाक, बट ताच्या खातीर एक प्लॅटफॉर्म आसता आणि तो बऱ्या तरेन आयज एक मुद्दो खंयचो भुरग्यांचो सांगलो आणि थंयसर आपले कितें तरी एजेंडा घेवन येवप, म्हाका दिसता हें चुकीचें आसा. हांव तुजे अजेंडा किंवा बाकीच्या गोष्टीचेर उलयना, कारण तुका जें उलोवपाचें आसा ताच्या खातीर रायट प्लॅटफॉर्म आसा. तूं कोर्टान चल, तूं आनीक खंय तुजें एजिटेशन कर, वी वील कवर इट ऑल्सो की तुमचें बाबा एजिटेशन अमकें जालें म्हणून. बट आयचो मुद्दो आशिल्लो खंय तरी की जे जेनझी सगळे जे भुरगे भायर आयिल्ले तांच्यांनी खंय तरी मुवमेंट केलो की शिक्षण प्रणाली जी आसा ती सारकी जावपाक जाय. आणि आयज तांकां जेन्ना सक्सेस मेळटा तेन्ना कोण तरी आपलो भलतोच मुद्दो घेवन येता आणि ह्या गोष्टीचेर स्ट्रेस करपाक सोदता जाल्यार ते म्हाका दिसता खूब चुकीचें आसा. म्हापसाच्यान विज्युअल्स घेवपाचे आमी प्रयत्न करतले, रिपोर्टर्स आमच्या बरोबर जॉईन जावपाचे प्रयत्न करतले, कारण केस रजिस्टर ती सुद्दां आमी दाखोवपाचो प्रयत्न करतले जर आमकां मेळटा जाल्यार. पूण सद्याक आमच्या बरोबर गोवा न्यूज हबचे एडिटर जॉईन जाता ह्या गोष्टीचेर, रुपेश सामंतबाब, एडिटर इन चीफ रुपेश सामंतबाब आमच्या बरोबर जॉईन जाता. रुपेश बाब, म्हाका दिसता
ऑलरेडी ह्यो गोष्टी आता वेगळ्या ट्रॅकाचेर पाविल्ल्यो आसा. राग येता जेन्ना भुरग्यांचो जो प्रोटेस्ट आसता तो खंय ना खंय तरी वेगळ्या ट्रॅकाचेर व्हरपाचो प्रयत्न करता. सो इंटेन्शनूय दिश्टी पडटा. कशें पळयता तूं? एक म्हणजे प्रत्येक फावटी आमी एक नोटीस केल्लें आसा की आमचे भुरगे म्हणजे आमचे भुरगे हांव उलयता आसतना आमचे रिपोर्टर दीस रात थंय उबे रावता, प्रोटेस्ट कवर करता. पूण त्या प्रोटेस्टाक जेन्ना ते वता, पयलीं आमी एक प्रोटेस्ट जालो तेन्ना गोदी मिडिया म्हणटा, अरे गोदी मिडिया आशिल्ले जाल्यार आमचे भुरगे ते वतान पावसान उबे रावन तुमकां कित्याक कवर करता आशिल्ले? गोंयांतल्या मिडियाक गोदी मिडिया म्हणजे पयलीं 10 फावटी चिंतचें पडटा. आनी कोण म्हणटा गोदी मिडिया? जे लोक आसा पळय म्हणटा पळय तेंचे आमी पयले फेसबुकाचेरूय तांचे सेम नॅरेटिव्ह चलता की परत परत नांवां घेवन खूब फावटी पळयता एडिटरांची नांवां घेवप आनी तांकां गोदी मिडिया म्हणप. अरे तुमी हें सगळें करता आसतना हें रियलायज करा की आमी आसा, ही मिडिया आसा, इंडिपेंडंट मिडिया आसा म्हणून हे प्रोटेस्ट लायव्ह दाखयता. नाजाल्यार सद्या गरज कितें आसा आमकां 2-2 रिपोर्टर थंय स्टेशन करपा खातीर? जेन्ना अरेस्ट जालो, जे डिटेन जालो तो सुद्दां आमी लायव्ह दाखयले. सो सद्या जाता अशें कितें, गोदी मिडियाचो कमेंट केलो की कन्विनियंट जाता. तो मनीस कोण तरी मिडल फिंगर दाखयता आनी गेलो. तर मिडल फिंगर कोणाक दाखयता तो? कोणाक एक्झॅक्टली मिडल फिंगर दाखयता आनी कित्याक म्हणून मिडल फिंगर दाखयता? इफ यू आर नॉट, तुमकां जर अशें दिसता की सरकारान तुमच्या प्रश्नाचें उत्तर दिवप, जाल्यार आमी जे प्रश्न विचारता तेजें उत्तर दिवपाक तुमकां रेडी आसचें पडटा. कोण तरी उमर खालिदाचो पोस्टर घेवन थंय उबो रावता. एवरी वन वॉज हॅपी. वी वर ऑल्सो हॅपी की तांचे डिमांड पास जाला म्हणून, बिकॉज दॅट वॉज अ डिमांड, दॅट नेशन्स डिमांड. इट इज नॉट अबाउट सम पीपल जे हरशीं कितेंय जालें जाल्यार रंग घेवन हे नाचताले पळय, रंग घेवन नाचता ते खंयी पळय जाल्यार आमकां दिश्टी पडटा. त्या मनशाचो डिमांड नाशिल्लो, तो नेशनाचो डिमांड आशिल्लो, तो आमचोय डिमांड आशिल्लो, जो आमी प्रेस करताले. आमी बी थंय आशिल्ले. एवरी टायम आमी सुद्दां फिल्डां रावन कवर केल्ले आसा. इफ यू आर नोटीस्ड, आमी अमरिनाचो इंटरव्यू ऑन एअर केल्लो आसा, तेज्या पयलीं जो प्रोटेस्ट जालो तोय कवर केल्लो आसा. आनी मागे कसली गोदी मिडिया? कापस्ताद आसा जाल्यार स्टुडियोन येवन आमचे कडेन येवन डिस्कशन करा. आय एम रेडी फॉर द डिस्कशन. रुपेश बाब, वी आर नॉट गोदी मिडिया. बरं, गोदी मिडिया कित्याक म्हणटा? कारण तांचे कडेन आन्सर्स ना. प्रॉब्लम होच आसा की जेन्ना ताका विचारले की कितें चार्जीस आसा, UAPAचे चार्जीस बाबा कितें कितें आसा हे तरी खबर आसा, ते तांकां खबर ना. सो बेसिकली तो विशय तांणी तो डायवर्ट करपाचो दुसऱ्यान ट्राय केलो पळय. एवरी वन वॉज सेलिब्रेटींग आयडियली, आनी ताका समज थंय डिटेन केलो, then they should ask question to police. They cannot ask question to the media, and media when they ask a question they should have an answer with it. So right now the situation जाल्लें आसा. What I understand is that even म्हापशा एक कंप्लेन जावपाची आसा जेच्या खातीर थंय लोक जमतले. सो आतां हें हांव येदोळच्यान तुका जे डिस्कशनान सांगतालो की जेन झीचो प्रोटेस्ट फुडें कडेन वॉट्स नेक्स्ट फॉर जेन झी हो जो प्रश्न आसा पळय तो सद्या प्रश्नाचेर आमी पावता. परत एकदा प्रोटेस्ट करता, तो प्रोटेस्ट एका वॅलीड कामा खातीर, डिमांडा खातीर आशिल्लो. तो प्रोटेस्ट सक्सेसफूल जालो. वी आर ऑल्सो सेलिब्रेटींग. वी वर ऑल्सो व्हेरी हॅपी वेन द न्यूज केम इन. आय थिंक यू आर एट होम दॅट टायम अँड यू ब्रोक द स्टोरी. म्हणजे सगळें सांडून आमी जेन्ना हें करता, बट हो वेगळोच टर्न दिवपाचो ट्राय करता. वाय? म्हणजे कितें तरी गरम आसा ते आपली चपाती काडून भाजप, हें कितें नाका जाल्लें? हे गरम करपा खातीर भुरग्यांनी हांगा त्रास काडिल्ले आसा. जेन झी त्रास काडिल्ले आसा, भुरगे रस्त्यार आयिल्ले आसा. कालूय आमी तांचो प्रोटेस्ट कवर केला. वी हॅव सीन द क्वेश्चन वॉज अबाउट नीड. पण रुपेश बाब, हातूर आनी एक गोष्ट आसा ती खूब महत्वाची आसा. भुरगे आयले, हजारांनी भुरगे आमी पळयले, जे गोंयचे कॉलेजीचे भुरगे आशिल्ले तांकां बाबड्यांक खबर सुद्दां आसचें की अशे तरेचे तत्व भितर आसतले जे हे सगळें जाले उपरांत आपली पोळी वाचपाक सोदतले आनी फाल्यां जेन्ना तेंची गरज आसतली परत ते भायर येवंक भियेतले. सो प्रिसायजली तेच म्हणटा हांव. आनी आय पर्टिक्युलरली आय एम पॉयंटिंग आउट टू वन पर्सन. थंय तो कलर लावन भोंवतालो पळय न्ही, ही वॉज देर फॉर अर्लियर प्रोटेस्ट ऑल्सो. ते प्रोटेस्ट खंयच्या लॉजिकल एंडा म्हणसर तांणी व्हेले ते नासता. खंय प्रोटेस्ट जाले की आपूण घुसपा आनी थंय डम डम करून बडोवपाचें आनी ते हें घेवन बडोवपाचें. वॉट इज दीस? भुरग्यांनी प्रोटेस्ट केल्लो, भुरग्यांक हें दिया, स्टेज दिया. तुमी खंयचे रे आयले आनी तुमी खंयचे भुरगे रे हे? हांचे एजी पळया कोणाच्यो त्यो. हांवें पळयला थ्रू आउट माय करियर हे प्रोटेस्ट करीत आसता. अरे लेट स्टुडंट्स बी द वॉयस. हांगा जंतर मंतराचेर जाणटेले वॉयस नाशिल्ले थंय येवन, ते भुरगेच वॉयस आशिल्ले. हांगा भाजले रे, उदक गरम जालें रे की आपले पोळयो घेवन बसता थंय हेजे खातीर. अरे तुमकां इतले दीस तुमी खंय आशिल्ले? वे यू ऑल दीस वेल?
जेन जी जेन्ना भायर सरले, वी रियली एप्रिसिएट अमरीन, वी रियली एप्रिसिएट उजवाड, वी रियली एप्रिसिएट एव्हरी वन हू हॅज कम ऑन द स्ट्रीट. तांच्या खुतार तुमी आपलें हें करून घेवं नाका, म्हाजें म्हणणें तें. बिकॉज जेन झीज आसा पळय न्ही, तांकां राग आसा, तांचो राग वॅलीड आसा. तेंच्या रागा खातीर थंय सद्या तेंचो डिमांड वीच इज नो वन कूड इवन इमॅजीन दॅट एज्युकेशन मिनिस्टर ऑफ अ कंट्री वील रिझायन ओवर दीस मुवमेंट. दॅट हॅज हॅपन्ड. थंय कॉक्रोच जनता पार्टीन प्रेस कॉन्फरन्स घेतला आनी आमचो डिमांड पास जाला म्हणून आपलें एजिटेशन विड्रॉ करता म्हणून सांगलें. फाल्यांचे उजवाड हॅज टेकन अ डिसिजन की फाल्यांचो जो तांचो मार्च आशिल्लो मडगांव तो तांणी विड्रॉ करपाक हें केलो. थंयच कोण तरी उमर खालीद म्हणून, आनी तो एक्सप्लेन म्हणून करता जर्नलिस्टांक, ताका अरेस्ट करून डिटेन करून व्हेलो. इट इज अ पुलीस प्रोसेस. तेज्या खातीर सगळे उबे आसा. बरें, सगळे उबे आसा तोय बी आमचेर लायव्ह चल्ला. आनी कोण तरी येता आनी मदीं मिडल फिंगर दाखयता, कोण तरी येता आनी गोदी मिडिया बिकम्स अ कन्विनियंट आन्सर टू गोदी मिडिया. म्हटलं की विशय सोंपलो. अरे, आन्सर द क्वेश्चन्स वीच हॅज बीन आस्क्ड. वी इवन नो हू वॉज उमर खालीद. आतां तो सारको आसा, चूक आसा, सारको आसा, ही वेगळी गजाल. दॅट इज ते कोर्ट डिसायड करतलो आनी ते कोर्टान ऑलरेडी आसा चालू केस. तुमकां जर कोर्टाचेरूय भरोसो ना जाल्यार मागीर तुमी एजिटेट तरी कित्याक करतात? So my question right now is very simple to everyone who is watching it. Is it right की जेन्ना जेनझीचे गरम पोळी आसा पळय तेन्ना थोडे लोक जे कन्विनियंटली परत आपल्या आतां थोड्या वेळान नासतले ते खंय आसता देव जाणा, ते येतले थंय खंयचे मिडल फिंगर दाखयतले, खंयची गोदी मिडिया म्हणटले, फेसबुकाचेरूच आसता ते. हो एडिटर कसो, तो एडिटर कसो, कमेंट मारा, बूट लिगर, शुगर कोटेड असले कारीत बसता पळय ते. वेर वेर दे इन द पास्ट, वेर वेर दे रिसेंटली, वेर वेर दे नाशिल्ले ते. सो कायंडली जेन जीचो खानो वापरून तुमी फार मारूं नाका. जेन जी बाबड्यांक खबर ना तुमी कोण ते. कारण तुमी जेन्ना आशिल्ले तेन्ना जेन जी बाबडे आशिल्ले म्हाका दिसता नर्सरीन किंवा फर्स्टाक सेकंडाक. सो डोंट यूज देम. दीस इज जेन्युइनली आतां समज कोणाक अरेस्ट केला किंवा डिटेन केला, someone is protesting. See, our job as a media is to show what is happening on the field. We have no independent opinions about it, but we will always question. We will keep on questioning. But that doesn't mean we are Godi media. जेन्ना आमी हेंका प्रश्न विचारता BJP वाल्यांक तेन्ना कसली मिडिया? तर आमी राहुल गांधी मिडिया का कसली मिडिया? बरोबर. जेन्ना आमच्या स्टुडियोन बसून जेन्ना आमी काँग्रेसीक प्लॅटफॉर्म दिता तेन्ना खंयची मिडिया आमी? गांधी मिडिया. दिस इज ऑल नॉनसेन्स. गोदी मिडिया म्हणून पयलो तो बाबडो एकट्याक थंय तुमी बुली केलो. आमचे जे भुरगे आसा फिल्डाचेर तांकां इंडिपेंडंट ओपिनियन ना बिकॉज दे आर रिपोर्टर्स. दे आर सपोज टू रिपोर्ट वॉट इज हॅपनिंग. आमी येदोच्यान लायव्ह कोणा खातीर चलयला तर ते? वदळच्यान सोड फाटले कितलेशेच दीस 21 तारखेचो प्रोटेस्ट म्हणा किंवा कालचे प्रोटेस्ट आमी कव्हर केले, मदीं मदीं जावपी तांचे प्रोटेस्ट सगळे कव्हर केले, तांचो आवाज जावन आमी लोकांकडे पावोवपाचो प्रयत्न केलो. आय एम नॉट अबाउट की तूं म्हाका कितें म्हणटा, गोदी मिडिया म्हण कितें म्हणया, हांव तें पळयत ना. पूण तुमी खंयच्या प्लॅटफॉर्माचेर येवन कितें मांडपाक जाय ही गोष्ट खूब म्हत्वाची आसा. आनी जर कोण तरी येवन आपली पोळी भाजपाक सोदता जाल्यार ती चुकीची गजाल. हे सांगपा सारखें कर्तव्य आमचें आसा. सद्याक थंय आमी कितें तरी चालू आसा तें आयकुया. मातशें एक मिनीट, आमी थंय कितें तरी पुलिसां कडेन उलोवप चालू आहा तें आयकुया कितें आसा तें. Release Danesh! Release Danesh! Release Danesh! Sir, can you please find out? We're waiting now. We're not going. Please tell us what is the situation. You detain our friend. Just tell us. Excuse me, sir. Sir.
out in violent means. I respect that. The fact that he was detained later on. क्या आपकी एक्टिव ड्यूटी यहाँ पे खड़े होने की है And post that कि लोगों को प्रोटेक्ट करने की है because he और अंदर आपके साथ और फंसा हुआ हमारा there were a ton किस of वजह things that he से could call me and which wouldn't make them. Release Danish! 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 We are not leaving! Answer us! Release Danish! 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 55 minutes and counting. Food gets delivered faster than this. Why do you need this much time to check somebody's ID card? Release Danish! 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 He's our friend. He's not a criminal. He has not committed any crime to be detained without a notice for 55 minutes and counting. Release him now. Release Danish. Release Danish! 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 Tomorrow it could be any one of us. Just for not having an ID, you could be detained without any permit for 1 hour and counting. Release Danish. Release Danish! Release Danish. Release Danish! Release Danish. The central government has promised that no action will be taken against anyone at the protest. This has happened today. Why are you taking an action right now? There has to be some responsibility, some accountability. See, the central government has promised no action will be taken against the protesters. Why are these people inside? Release Danish! Release Danish! Release Danish. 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 Release Danish! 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 This small belt of stone was thrown at me now. I don't know where this is coming from, and I hope this doesn't become a bigger stone. Release Danish! Release Danish! Release Danish! Release मग खूप महत्वाची घडामोडी सध्या घडटा आमचो कॅमेरामॅन ऑन ग्राउंड आसा हनुमान सद्याक हे विज्युअल परत दाखोवपाचो प्रयत्न करतले पण एक गोष्ट लक्षात घेयात की बाबा कोणूय जर खंयच्याय नावाचेर येवन आपली पोलीस भाजपाचो प्रयत्न करता जाल्यार नॉट एक्सेप्टेबल. बाकीचे जे स्टुडंट्स आशिल्ले तांच्यांनी सांगून बाबा आमी ह्या गोष्टीक सपोर्ट करता कारण भुरग्यांकूय अजून खबर नासतले की अशा तरेचे
अशा तरेचे गोष्टी चालू आहा. आमी म्हापसा जॉईन जाता सद्याक. म्हापसा आमचे स्नेहा रिपोर्टर आमी लायव्ह घेवपाचो प्रयत्न करता. आमचे ऑर्गनायझेशन सुद्धा आसा ते युथ धरूनच आमी वांगडा सरलेले आसा. युथ रिलेटेडूच आसा. कितें जेन्ना युथाचे रिलेटेड आसा तेन्ना आमचे ऑर्गनायझेशन सदांच काम करता. पण हे जर आयज जर पळयत हे खंयसर निटाचे जे एक हे घेवन निटाचे घेवपाक आमचो येदो व्हडलो इश्यू घेवपाक जर देशभर चालू आसा, बऱ्यापैकी चाललेलो स्टार्ट केल्ली, मागीर तांकां खंयचे एक ऑर्गनायझेशन जॉईन जावपाक लागले विच वॉज एंटी नॅशनल. उमर खालीद आणि निटाचो मागीर खंयसरूच हेजे नासले. सो हितून आमची मागणी आसा की जे कोण थंयसर मिक्स जाल्ले आमच्या युथा मदीं तेंच्या अगेन्स्ट आमी कंप्लेन करपा खातीर आयज येल्ले आसा. आनी हेचे फुडें जेन्ना असले प्रोटेस्ट जातले युथा वांगडा आमी सदांच आसा. आनी आमच्या वांगडा जर आयज पळयत जाल्यार सगळो युथच हांगासर आसा. शेकड्यांनी युथ हांगासर जमा जाल्लो आहा प्लस फुडें आसा. सो हितून आमचो एकूच इंटेन्शन आसा की युथाचो जो रिलेटेड इश्यू आसा युथ प्रमाणे वयपाचो. नॅशनल इश्यूज हे घेवन आपले पोळी खंय तरी बाजूंक सोदता हे जावपाचें न्हू. त्या खातीर आमी कंप्लेन करपा खातीर आयला. अमूक मागणीचे काल थंयसर जे एंटी नॅशनल प्रोटेस्ट थंयसर जाल्ले आसा, एंटी नॅशनल स्लोगन जाल्ले आहा. फॉर एक्झाम्पल उमर खालीद म्हणून काल म्हाका तुमची न्यूज म्हणजे कव्हर केल्ले आसा. तितून फ्री उमर खालीद म्हणजे म्हाका दिसता तेजो आनी हांगा खंयसरूच संबंध ना. सो त्या हितून आमी हांगासर पुलिसीक भेट दिवपाक गेल्ले की असले कोण आसा म्हणजे कितें आसा जेन्ना असो पब्लीक मॉब पळयता तितून मदीं कोण तरी घुसता आनी आपली पोळी बाजूक सोदतात. सो हितून हे कोण आसा ते आयडेंटिफाय करपा खातीर आमी पुलिसांकडे उमर खालीद म्हणून एक खंय तरी एका दिल्ली थंयसर ताका धरलेलो बिकॉज ऑफ एंटी नॅशनल सगळे इश्यूज ऍक्टिव्हिटी. 2020 म्हाका दिसता ताका अरेस्ट केल्लो आसा आनी स्टील तेजी म्हाका दिसता केस चालू आसा तो अजून भितून आसा. सो हितून म्हाका दिसता खंय तरी ताका सोडप म्हणजे तेची मागणी करप आनी तेजो म्हाका दिसता ही इज नॉट अ युथ आनी तेका घेवन हांगासर रिलेशन आमचे कांयच संबंध ना. म्हापशेकार आमचे कशे आसा आमी पयलीं ताका सहभाग जावपाचे आमी प्लॅन केल्लेले आमचे युथ वयपाचो आसलो. पण जे प्रोसिजर जो चल्लो म्हणजे नीट जाले पेपर लिकेज जालो इश्यू जर गव्हर्मेंटान थंयसर ताबडतोब जे एक्शन्स घेतले जे कोण कितें की नीट आतां कळयल्या प्रमाणे की इट इज अ सेपरेट बॉडी तांकां तेंचेर ऑलरेडी कारवाई केल्ली आहा तांकां अरेस्ट केल्ले आसा. सो सगळ्यांची थंयसर इन्क्वायरी चल्ला. सो जेन्ना प्रोसिजर जालो नीट एक्झाम दुसरी कंडक्ट सुद्दां जाली रिजल्ट सुद्दां आयले म्हणजे नीट एक्झाम आन्सर करणारे भुरगे सगळ्यांनी आन्सर केल्ले आसा. स्टुडंट्स आर हॅपी. जे खरे कोण नीट एक्झाम आन्सर करणारे आसात ते सगळे खुश आसात. सो जेन्ना हेच लोक खुश आसा जाल्यार हे खंयसून आयले. मेन मुद्दो कितें आसा मुद्दो थंयसरूच उरलो. नीट एक्झामचो मेन इश्यू कितें आसलो जर मेन इश्यू जर सॉल्व जालो जर नीट एक्झाम कंडक्ट दुसरी जावन नासली जाल्यार इश्यू रेज केल्लो बरें आसा आमी सपोर्ट करता हेका. पण नीट एक्झाम बऱ्यापैकी कंडक्ट जाली. जे स्टुडंट ते एका नीट एक्झामी अपियर जावपाचे ते स्टुडंट अपियर जाले. रिजल्ट सुद्दां आउट जालो. तेंचे ऑलरेडी मेडिकलाक म्हाका दिसता गेल्ले आसा. सो प्रोसिजर त्या सुरू आसतना हे करप म्हणजे हे खंय बॅक हँड कितें तरी तेंचे हेतू वेगळो आसा अशें दिसता. कोणाच्या अगेन्स्ट कंप्लेन करपाक येता हे आता आमी वी डोंट आयडेंटिफाय. काल जे उमर खालीद प्ले कार्ड घेऊन आले पळय त्याच्या अगेन्स्ट आम्ही कंप्लेंट करपाक गेला. मुद्दो तोच सगळे राजकीय पॉलिटिकल लिडर गोंयचे थंय उबे आसले. हांव तांकां विचारपाक सोदता की तेंचो सपोर्ट आहा का. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे थंय लोक उबे आसले सगळे उबे आसले सगळे फुडें येवन तांकां सपोर्ट आहा का म्हणून हांव विचारपाक सोदता. उमर खालीदाचे बॅनर घेवन थंय उबे रावले. त्या टायमार सगळे ओपोजिशन पार्टी सगळे उबे रावल्यो. आमी खंयच्या पार्टी म्हणून हांगा येवंक ना आमी म्हापशेचे नागरीक म्हणून हांगा येयला. पण आमी म्हापशेचे नागरीक विचारपाक सोदता की त्या भुरग्याक उमर खालीदाच्या सपोर्टाक थंय बॅनर घेवन आसले तांकां हेंचो सपोर्ट आहा का म्हणून. अशेंच तेन्ना फ्री मसूद अझहर म्हणून तेन्ना सुरू केल्लो ही मुवमेंट सुरू जाली आणि एक टायमार फ्लायट हायजॅक करून हेंच्यांनी मसूद अझहराक सोडचो पडलो. आयज हे खंय तरी उमर खालीदाक अशेंच करून आमचे खंय तरी एक देशाकडे खेळवाड करपाचो प्रयत्न चालू आहा म्हणून म्हापशेचे नागरीक हांव विचारता. कारण आमच्या म्हापशेच्या भुमीचेर हे घडला. इतको वेळ जेन्ना सुरवात जालो जेन्ना बॅनर तेंच्यांनी भायर काडलेली तेन्ना तुमच्या कोणाच्याच हे लक्षात येवंक नासलें. लक्ष थंयसर प्रोटेस्ट केल्लो तेंच्यांनी तेंचे हे केल्ले सो आमी प्रोटेस्ट करपाक आमी दिलो. आमच्या येयल्ले जाल्यार आमी काल झगडी करपाची थंय आमकां थंय झगडी करपाची नासली. तो प्रोटेस्ट निटाचो आसलो. आमी सपोर्टान आसा निटाच्या. जे कितें जालां आमी स्टुडंट्सां वांगडा आसा. पण आयज आमी पिसफूल प्रोटेस्ट काडून पुलिसांकडे येयला. कित्याक आमकां जर काल आमी जर करपाक गेल्ले जाल्यार सगळे तुमीच विचारपाचे की तुमकां तो प्रोटेस्ट नाका का म्हणून आमी काल काय करूंक ना. इश्यू आयज आमी करता. आमची मागणी आहा त्याचो अरेस्ट करचो. आत्ता आमकां लक्षात येयला की पणजे 2 जाणां कोण तरी सेलिब्रेशन जे रेजिग्नेशन जालां त्या सेलिब्रेशनाक रावन थंय कोणे तरी उमर खालीदाचे फ्री उमर खालीद म्हणून थंय रावले तांकां अरेस्ट केला. त्याच धर्तीचेर त्या चलयेकूय अरेस्ट करपाक जाय. कित्याक स्टुडंट्साच्या नांवा खातीर पॉलिटिक्स आतां बंद पुरो जाले. हे इनोसंट फेस दाखोवन हेंची आयडियोलॉजी जर दुसऱ्यांचेर लादपाक सोदता जाल्यार तांकां भितर उडोवपाक जाय. आतां
काही लोकांनी चडशे हांगा भितून सगळे म्हापशेकारूच मिक्स म्हापशेचे असले का आणि खंयचे असले तो विशयूच ना हांगा. सगळ्यांक रायट आसा. काश्मीरचो सुद्धा भुरगो हांगा येऊन प्रोटेस्ट करीत न्हू. आमकां काय भितर हे ना, म्हापशेचेच आसपाक जाय अशें काय ना. तो प्रोटेस्ट कित्याक असलो आणि थंय मागणी कसली चल्ला हेजेर प्रश्न विचारपाक जाय. युथाच्या नावार कोण आपलो अजेंडा फुडें काडपाक सोदता? थोडे लेफ्टिस्ट लोक जे आसा तांकां आतां खंय तरी रूम मेळ्ळा ह्या निटाच्या विशया खातीर फुडें सरपाचो. ते लोक हांगा हे जे तेंच्यांनी स्वताच्या आवय बापायक केन्ना च्या विचारूंक ना ते आयज देश फुडें वाचोवपाक म्हणटा पळय तुमी ते कोण आयडेंटिफाय जाले ते आयडेंटिफाय पुलिसांनी करपाची मागणी आहा. हो जेन्नाच्यान आंदोलन जेन्नाच्यान सुरवात जाल्लें तेंची सुरवात आसली दिल्लीच्यान सुरवात जाल्ली अख्ख्या सगळ्या थरांसून ताका सपोर्ट आसलो अपार्ट फ्रॉम रिलिजियस आनी पॉलिटिकल. सगळे लोक सगळे यूथ सगळे स्टुडंट्स तेंचे पेरंट्स सगळे ह्या आंदोलनाक सहभाग जावपा आसले. पूण दिल्लीच्यान जेन्ना सुरवात जाले की हिंदू धर्माचेर स्पेशली जो अटॅक जालो प्रभू रामाची विटंबना जाली थंयसर. नाम रहेगा अल्लाहची सॉंग्स थंयसर म्हटली गेली. त्याच्या भायर एक कॉमेडियन्स बी ज्यांचे पास्ट हिस्ट्री आसा ज्यांच्यांनी हिंदू देवांक आणि हिंदू बिलिफ्सांक मॉक केल्ले आसा तेंचेर ऑलरेडी केसीस जाल्ल्यो आसा. तसल्या लोकांक थंयसर आपोवन जेन्ना हे आंदोलन हेंचे जेन्ना हेतू उगडे पडले तेन्ना हेंचे खंयसरी तरी ते भरकटले गेले. म्हणून हे जे काल लाठीचार्ज जाला आणि व्हायलन्स जाला तो ह्या सगळ्या कारणां खातीर जाला. दुसरो विषय आमी पयले जेन्ना प्रोटेस्ट चालू आसलो पळय तेन्ना स्टेजीचेर रॅप डान्स म्युझिकूय चलताली कितें रॅप डान्स चलताली. आझादी आझादी ही स्लोगन्स केन्ना वयर सरली. हेच उमर खालीद आणि हेंच्यांनी जेन्ना ते JNUन जेन्ना तेंच्यांनी एक आंदोलनां केल्ली तेन्ना तेंच्यांनी भारत तेरे तुकडे होंगे सगळे कडसून आझादी हेंकां जाय ही स्लोगन्स तेंच्यांनी त्या आतंकवाद्यांची स्लोगन्स तेंच्यांनी हांगासर गोंया मेरेन पावयली. आंदोलनान खुबश्यो आमच्या फ्रीडम फायटरांनी खुबशे बरे बरे स्लोगन्स दिल्ले आसात जे तांकां थंयसर यूज करूं येता आसले. बट ह्या आंदोलनाचे ऑलरेडी कोणी तरी हायजॅक केल्ले आसा. हे आंदोलन खंय तरी विकले गेल्ले आसा आणि हेचो फायदो देश विघातक जे शक्ती आसात आमच्या देशाचेर जे आक्रमण करपाचे जे भितरसून पोखरूंक सोदतात हे लोक तेचो फायदो घेवपाचो प्रयत्न चालू आसा. आणि आमचे जे यूथ आसात तांकां ते दिशाभूल करून तेंचे ते आंदोलनाचो फायदो घेतला. मातरम उमर खालिद मुर्दाबाद. देश की रक्षा कौन करेगा? हम करेंगे हम करेंगे. छत्रपति शिवाजी महाराज की जय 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 शिवाजी जय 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 भवानी जय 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 शिवाजी जय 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 भवानी. देश की रक्षा कौन करेगा? हम करेंगे हम करेंगे. देश की रक्षा कौन करेगा? हम करेंगे हम करेंगे. ही उमर खालीद हे प्लेकार्ड घेवन आशिल्ले आणि आयज परत एक फावट पणजे खंय ना खंय तरी भुरग्यांच्या मुवमेंटाचेर हायजॅक करपाचो प्रयत्न दिश्टी पडटालो आणि ताच्या उपरांत
मिडियानूय हे उलोवपाचो त्यांच्याकडे प्रयत्न केलो बाबा तुम्ही ह्या वेळार कित्याक करता, कारण हो मुद्दो आसा तो एकदम वेगळो आसा, नीटचो आसा, एग्जामीचो आसा, युवांचो आसा, शिक्षण प्रणालीचो आसा, आणि ते वेळार काय लोक येवन हांगासर अशे तरेचे मुद्दो हाडप, जर फ्री उमर खालीद मुद्दो आशिल्लो काय ह्या पूर्ण एज्युकेशनाचो काय, हो सुद्धा एक मेजर मुद्दो आसा. आणि अशा वेळार खंय ना खंय तरी कोण येवन आपली पोळी भाजपाचो प्रयत्न करता जाल्यार ते एक्सेप्ट आसचें ना, अशा तरेची सद्याक गोष्ट हांगासर जाल्ली आसा. आणि त्याच फाटभुंयेचेर सद्याक म्हापसा हांगासर तुमी ही कंप्लेंट फायल करतना पळयतात. जे म्हापसाचे जागृत नागरीक आसा तांच्यांनी ही कंप्लेंट फायल करतना तुमकां हे विज्युअल्स आमी म्हापसाच्यान दाखयता. पणजे हांगासर आजून सुद्धा ज्या भुरग्याक डिटेन केल्लो आसा, एक्झॅक्टली कितें कारण आसा, कितें आसा, हे सगळें थोड्या वेळान आमकां कळपाक लागतलें. बट ज्या भुरग्याक डिटेन केल्लो आसा त्या भुरग्याक फ्री करचो म्हणून, सोडचो म्हणून भायर जे हेडक्वॉर्टर्सा भायर अजून पर्यंत जे कांय व्यक्ती हांगासर बशिल्ले आसा. एक गोष्ट आसा की 2-3 जाण म्हाका दिसता थंयसर जे ह्या प्रोटेस्टां मदीं येताले, बट बाकीचे ह्या जे सारके सक्रीय आशिल्ले जे भुरगे आशिल्ले ते खंयच दिश्टी पडना आतां जेन्ना ह्यो गोष्टी घडामोडी जाता तेन्ना. सो भुरग्यांकूय खबर आसा की हे काय गोष्टी ज्यो आसा त्यो तांच्या अगेन्स्ट आसा आणि तांच्या मुद्द्याच्या अगेन्स्ट आसा. सो अश्यो गोष्टी ना की हे युवा जे आसा आमचे गोंयचे तांकां खबर ना, तांकां सुद्धा खबर आसा की ह्यो गोष्टी ज्यो आतां चल्ल्या त्यो तांच्या मुद्द्याच्या अगेन्स्ट आसतल्यो किंवा बाकीच्यो कितें तरी आसतल्यो. आमकां सारके तांचे जे एज्युकेशन जांच्यांनी केलां तांचे कडेन ऑफिशियल स्टेटमेंट आयले उपरांत कळटलें की एक्झॅक्ट कितें आसा तें. बट सद्या खातीर आमी पळयतात की म्हळ्यार एक मुद्दो जो भुरग्यांचो फुडें घेवन येयल्ले तो आतां खंय ना खंय तरी डायवर्ट जाताना दिश्टी पडलो. जेन्ना आमी विचारले की उमर खालीदेचे चार्जीस तरी कितें आसा हें सांगा, जाल्यार तांकां खबर नाशिल्लें की एक्झॅक्ट चार्जीस कितें आसा ते. ही एक खरेंच विचित्र गोष्ट आसा. जाच्या फ्री उमर खालीद म्हणून तुमी जे पोस्टर घेवन येता त्या पोस्टराचेर फाटल्यान स्टोरी कितें आसा ती तरी आमकां सांगा, अशा तरेचो. हांव आनीक एक स्टोरी जी आमकां इन जाता ती हांव पळयता. हांव फूल विज्युअल्स आमचे सद्या दाखोवपाक सोदता, दोनी कडले म्हापसा आनी पणजेचे जर दिसता जाल्यार पणजेचे तुमच्या आमच्या स्क्रिनीचेर. ओके, आमी म्हापसाचे विज्युअल्स तुमकां दाखयता. सद्याक आमी पणजेच्यान मातशे दाखोवं शकना. जर आमचे रिपोर्टराक आमी जर रिक्वेस्ट करूं शकता की भायर येवन ज्यो गोष्टी चल्ल्या त्यो आमकां इन डिटेल समजा सांगपाक शकता जाल्यार तितल्या म्हणसर आमी पणजेचे विज्युअल्स तुमी पळयता सद्या. आणि काय गोष्टी म्हाका दिसता खूब वेगळ्या मोड घेवन गेल्ले आसा हांगासर. आणि जेन्ना आयज सेलिब्रेशन आशिल्ले, ज्या भुरग्यांनी अथक मेहनत घेतिल्ली, जे प्रोटेस्ट केल्लो, आणि ताच्या उपरांत आयज एक सेलिब्रेशन आशिल्ले, ते वेळार कोण तरी एक पोस्टर ऑर प्लेकार्ड घेवन येता आणि थंय जेन्ना तांकां विचारता की हो मुद्दो जो प्लेकार्ड घेवन आशिल्लो तो मुद्दो ह्या आंदोलनाचोच भाग आशिल्लो काय, नाल्यार थंय कित्याक आसा, ताचे उपरांत पुलिसांनी त्या भुरग्याक डिटेन केलो. आणि मागीर जे सपोर्टर्स आसा ताजे ते सद्याक भायर येयल्ले आसा. सो एक गोष्ट येता की जे एजिटेट करता सद्या पणजे हांगासर तांकां मिडियान कवर केल्ले नाका, दे आर अक्युजिंग मिडिया. आणि म्हाका दिसता की हे कशा रितीन आयला हे गोष्ट म्हाका कळना, कारण सदांच मिडिया जाय आसता जेन्ना खंयची गोष्ट प्रोटेस्ट जाता तेन्ना, आणि जेन्ना क्वेश्चन विचारले जाल्यार मिडिया नाका अशा तरेचो सूर सद्याक आमकां पळोवपाक मेळटा. आयज
सकाळच्यान कितें जालें ताचेर नजर मारया. दनपारा म्हणसर आमी पळयताले की धर्मेंद्र प्रधान हांचे रेजिग्नेशनाचे डिमांड आशिल्लो कॉक्रोच जनता पार्टीचो जंतर मंतर हांगासर आंदोलन चालू आशिल्लें. गोंयांत सुद्दां आंदोलन जाली. ताचे उपरांत दनपारा 2:30च्या सुमाराक धर्मेंद्र प्रधान हांच्यांनी एक्सच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे ट्विटरच्या माध्यमांतल्यान आमकां पुराय जनतेक सांगलें की आपूण रेजिग्नेशन दिता. ताची कारणांय तांणी सांगली आनी ताच्या उपरांत तांणी रेजिग्नेशन जें आसा तें प्रधानमंत्र्याक च्या हातान संपुर्द केल्लें. ताच्या उपरांत जे बाकीच्यो तांच्यो ज्यो मागण्यो आशिल्ल्यो म्हणजे कंपेन्सेशन टुवर्ड्स दी विक्टिम्स जांच्यांनी सुसायड केल्लो आसा तांच्या फॅमिलीक कंपेन्सेशन मेळचें. तशेंच जे FIR जंतर मंतर तशेंच गोंयान किंवा बाकीच्या स्टेटींनी जाल्ल्यो आसात त्यो फाटीं घेवच्यो. तशेंच आनीक जी मागणी आशिल्ली ती म्हळ्यार जांच्यांनी बर्बरता केल्ली आसा पुलीस खास करून जे दिल्लीचे आसा तांचेर सुद्दां एक्शन जावची. ह्यो सगळ्यो मागण्यो आशिल्ल्यो त्यो मान्य जाल्या उपरांत जे सोनम वांगचूक आसा तांच्यांनी रातीच आपलें अनशन तोडलेलो. आयज दनपारा किंवा सांजचे म्हणसर एक स्टेटमेंट कॉक्रोच जनता पार्टीचे जे लिडर्स आसा तांचे कडल्यान येवपाक लागले की प्रोटेस्ट जो आसा तो कॉल ऑफ करता बिकॉज सगळ्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो पुराय जाल्ल्यो आसा. ताच्या फाटभुंयेर गोंयांत रॅली सेलिब्रेशन करपा खातीर आझाद मैदानाचेर जमिल्ले आनी ताच्या उपरांत आतां हे सगळे गोश्ट सद्याक जाल्ल्यो आसा. आमी पळयतात म्हापसा पुलिशेंतल्यान विज्युअल सद्याक पुलीस स्टेशना वयल्यान तुमी पळयतात लायव्ह आसा आमी आणि ही कंप्लेंट जी आसा ते म्हापसाचे जागृत नागरीक आसा तांच्यांनी दिल्ली आसा आणि ह्या कंप्लेनीचेर सद्याक कितें जातलें आणि कितें फुडें ह्या प्रोटेस्टाचेर किंवा ह्या गोश्टीचेर फुडें कितें अपडेट आसतली ते हाडपाचो आमी प्रयत्न करतले. सद्याक आमचे रिपोर्टर स्नेहा थंय आसा. स्नेहा कडेन उलोवपाचो आमी प्रयत्न करतले. जे कंप्लेंट दिवन जे कितलेशेच लोक हांगासर आयिल्ले आसा जागृत नागरीक म्हापसाचे तांच्यांनी काल म्हापसा जाल्ल्या प्रोटेस्टान हो प्ले कार्ड दिशिल्लो आणि ताच्या उपरांत ह्या प्ले कार्ड धरपी कोण आसा आणि हो मुद्दो पोळी कोण तरी दुसऱ्याच्या जे मुद्द्याचेर आपली पोळी भाजून घेता जाल्यार ती खूब चुकीची आसा अशा तरेचो सूर आमकां हांगासर दिश्टी पडलो. आनी तेच्याच वेळार ही कंप्लेंट काल म्हापसा हांगासर प्ले कार्ड धरून आशिल्लो त्या मनशाचेर जावची अशा तरेची कंप्लेंट म्हाका दिसता हांगासर फायल केल्ली आसा. एक्झॅक्टली कंप्लेंट कितें आसा कितें बरयल्लें आसा कंप्लेनीन ते जाणाजान घेवपाचो प्रयत्न करतले. जायते लोक सद्या म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर जमिल्ले आसा. आमी जर मेळटा जाल्यार आमी तांचे लिडर्सां कडेन उलोवपाचो प्रयत्न करया. आमच्या बरोबर BJPचे लिडर आसा रुपेश कामत बाब. आमी तांचे कडेन वचुया. रुपेश बाब म्हाजो आवाज आयकुपा येता तुमकां? हय हय एक खंय तरी हय स्टुडंट्सांचो मुवमेंट जालो आणि आयज ते एक सक्सेस कशें पळयताले कारण जी तांच्यो मागण्यो आशिल्ल्यो त्यो पुराय जाल्ल्यो आणि जेन्ना आझाद मैदानाचेर ते आयज जमले त्या वेळार एक पोस्टर घेवन भुरगो दिश्टी पडलो आज फ्री उमर खालीद. मिडियानूय तांकां कन्फ्रंट केलें की बाबा हे कित्याक आसा कारण मुद्दो दुसरो आशिल्लो तूं आयज दुसरें कितें तरी घेवन आयला आणि ताच्या उपरांत जाल्ल्यो घडामोडी तुमी पळयल्या आसतल्यो. तुमी कशें पळयता ह्या गोश्टीचेर सद्या? सांगपाक जाय म्हणजे फाटल्या दिसांनी तुमच्या चॅनलाचेर हांव आशिल्लो एका डिबेटीक आणि हांवें एक सेंटेन्स म्हणलेलें की धर्मेंद्र प्रधान तो एक बहाना है, इनको तो सिर्फ देश जलाना है. म्हाका दिसता तुमी ते कॅरी केल्ले. आतां हे जे म्हणणे आशिल्ले ते म्हाका दिसता सरकाराक कश्ट आशिल्ले की हे सगळे प्रोटेस्टा फाटल्यान एंटी इंडिया फोर्सीस आसा. मागीर ते डीप स्टेट आसूं ISI आसूं आणि खंयचे बाकीचे एजन्सी आसूं पूण हे सगळे भुरग्यांचे इमोशना कडेन खेळून तांकां भडकावून तांणी हे प्रोटेस्ट देशभर करपाक ट्राय केले. आनी म्हाका दिसता आमचे इनोसंट स्टुडंट आशिल्ले म्हणून सरकार खंय तरी ओगी आशिल्ले ताचे बद्दल. आनी आज धर्मेंद्र प्रधान जो आमचो एड्युकेशन मिनिस्टर आसा फाटले 4 वर्सां NEP सारकी एड्युकेशनल रिफॉर्म्स चालू आसा ते बरे तरेन केल्या आनी जाचें नांव खंयच पेपर लिकाक नाशिल्लें खंयच ताजो संबंध नाशिल्लो अशे तरेचो मिनिस्टर ताणी आज देशा खातीर की देश हित आणि हे सगळे उघड पडचे आणि आमच्या स्टुडंटांक ताजो त्रास जावचो ना म्हणून ताणी आपलो राजिनामो दिलो. आणि काल म्हापश्यां आमकां लक्षांत आयलें की हे एक मनीस उमर खालीद फ्री कर म्हणून आज आनीकूय नांव आयलें आणि पणजे म्हाका दिसता सेलिब्रेशन करता. एक लक्षात येता की तांचो जो विषय आशिल्लो की धर्मेंद्र प्रधानाचो राजिनामो तो जालो आनी हाच्या नंतर आता एक विषय उरलो ना. हो विषय उरलो ना म्हणून आता मूळ मुद्द्याचेर येवया आणि ते म्हणजे तांकां उमर खालीद आणि दुसरो तो इमाम म्हणून जाणे चिकन नेक आसा जे आमचे इस्टर्न सायड हय ते थंय बंद करचे आणि आमचे नॉर्थ इस्ट आसा ती इंडिये कडसून तुटची अशी तरेची तांणी जी वक्तव्यां केल्ली ही बेटी वक्तव्य ना. ताच्या फाटल्यान आमचे एंटी इंडिया फोर्सीस बरे तरेन कितले वर्साच्यान काम चालू आसा. आणि हांव नमूद करता आमचे डिफेन्स
इंडियेचे गेले 10-12 वर्सांक इतले स्ट्रॉंग जाला आनी ताजे आमी झलक ऑपरेशन सिंदुरान पळयले. त्या ऑपरेशनान आमची स्ट्रेंथ आमच्या एनिमी नेशनांक कळ्ळी आनी म्हणून म्हाका दिसता आमच्या देशाक भितरल्यान तोडप हो तांची नवी स्ट्रॅटेजी आसा. आनी सगळे म्हाका हांव म्हणटा सगळे युथांक स्टुडंटांक विनंती करता की असल्या एंटी इंडिया फोर्सीसचे बळी पडचे न्ही. प्रोटेस्ट करप हो प्रत्येकाचो अधिकार आसा आनी जे राजकीय पक्ष सुद्दां आसा हांगा सुद्दां थोडे लोक आपले राजकीय पोळी भाजूंक सोदतात तांकां सुद्दां हांव विनंती करता की तुमकां राजकीय तुमकां सत्तेर येवपाक जाय. हांगा विधानसभा इलेक्शन 6 म्हयन्याचेर आसा. तुमकां जर इलेक्शनाक निवडून येवपाक जाय सत्तेर येवपाक जाय निवडून या. कोणाक जर देशाचेर राज्य करपाक आसा राहुल गांधीक जर देशाचेर राज्य करपाक आसा 2029 इलेक्शन आसा तेन्ना लढा. तुमचो मेजॉरिटी लोकांचो सपोर्ट घ्या आणि निवडून येवन राज्य करा. असले देशाक सकयल काढून देशाची सेक्युरिटी डेंजरान हाडून आमचे इनोसंट स्टुडंटाक फसून आपली राजकीय पोळी भाजू नाका. हांव परत एक फावट लोकांक सांगपाक सोदता जे दुसरे नांव जे एक आशिल्ले की उमर खालीद आणि दुसरे नांव आशिल्ले की शर्जील इमाम हांचेर सुद्दां तितलेच चार्जीस तशेंच खर आसा हे सांगपाक सोदता. कारण लोकांक कळपाक जाय की उमर खालीद आणि कारण खुबशे लोक विसरले आसतले ह्या गोष्टीचे. शर्जील इमाम delivered speech during anti-CAA protest in 2019 January 2020. A widely circulated speech he spoke about blocking the chicken neck the Siliguri corridor asa thayser and the narrow lane corridor. So ताजेर charges कितें आसात ते आमी आयकून घेवया. Across different cases he has faced charges under sedition under the law then enforce promoting enmity between groups, criminal conspiracy, sedition and unlawful activities prevention act UAPA. हे ऍक्ट केन्ना लागता हेजी जर माहिती तुम्ही जाय जाल्यार आमचो दुसरो प्रोग्राम आमी केन्नाय तुमच्या मुखार घेवन येतले. तशेंच हांव सांगपाक सोदता की जो आमी जाचे पोस्टर आमकां दिश्टी पडले उमर खालीद हाका 2020 ह्या सालान नॉर्थ ईस्ट दिल्ली रायट्सान ताका अरेस्ट केल्लो. तांचेर सुद्दां तितलेच खर चार्जीस लायिल्ले. उमर खालीद हाका दिल्ली पोलीस स्पेशल सेलान अरेस्ट केल्लो आणि सेक्शन 13 ऑफ अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिव्हेंशन ऍक्ट UAPA सेक्शन 13, 16, 17 आणि 18 अनलॉफुल एक्टिविटीज टेररिस्ट ऍक्ट रायझिंग फंड फॉर टेररिझम आणि कॉन्स्पिरसी अशा तरेचे हितूर अरेस्ट केल्ले. रुपेश बाब एक गोष्ट आसा की आता जेन्ना ह्यो आमकां प्लेकार्ड्स दिश्टी पडटाले आणि जे आता बसले तांकां आमी विचारपाचो प्रयत्न केलो की बाबा उमर खालिदाचेर कितें चार्जीस आसा हे तरी खबर आसा. तुम्ही आता इतले पोस्टर घालतात सो तांचे कडेन आन्सर नाशिल्ले. कशें पळयता तुमी ह्या गोष्टी कडेन? ना कशें आसा की हे सगळे उमर खालिदाक फ्री करचे म्हणून आमचे एनिमिनेशन पाकिस्तान कितले वर्सां आदी आमचे प्रयत्न करता. प्रत्येक फॉर्माचेर हेच नांव येता. हाजे वयल्यान कळटा की उमर खालीद तांकां कितलो इम्पॉर्टंट. हे गेले 20 दीस चालू आसा. हे खंय तरी एखादी ह्याच कारणां खातीर तांच्यांनी सुरू केला आणि आमचे भोळे बाळे स्टुडंट तांचे बळी पडल्या. आज काल ते कोण ते अमरीन म्हणटा ते हे प्रोटेस्ट इन्व्हिटेशनां तीच धाडटाली. ज्या संघटनान ते आशिल्ले आज त्या संघटनान तिजे कडसून फारकत घेतल्या कारण तांकां कळ्ळें कारण ती आपली फॅमिली बिमिली सोडून आमी आपल्या ह्या कामाक लागले. खंय तरी जिहादी वृत्ती तांकां दिसली. हो जो आज प्ले कार्ड घेवन उबो आसा तो मोहम्मद दानिश म्हणून. म्हाका म्हजी विनंती आसा सरकाराक अरेस्ट केलात तांकां नॅशनल इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी NIA कडेन तांचे मार्फत हांची सखोल चौकशी जावची की हांचे लिंक्स खंय पर्यंत आसा. आमकां कांयच विश्वास ना सध्या तांचे लिंक खंय पर्यंत आसा. हे फक्त ऑर्गनायझेशन पर्यंत काय देशाचे भायर आसा खंयच्यान फंडिंग येता हाजेर सगळ्यो चौकशी हे पूर्ण आंदोलनाची सुद्दां जावपाक जाय. तितलेच आमचे जे स्टुडंट्स आसा ज्यांनी भाग घेतला तांकां फसयला तांचेर कांय तांकां त्रास जावंक जायना ही विनंती हांव सरकारा कडेन करता. गोंयान सुद्दां जे आमचे स्टुडंट गेल्ले तांची कांय भितर चूक ना. तांकां वेगळे वेगळे कारणां धाडून आपयला. म्हजे कडेन सुद्दां एक स्टुडंटान सांगलें आपल्याक खबरूच नाशिल्लें की हे सगळें आसा म्हणून. जेन्ना आपूण थंय गेलो तेन्ना लक्षांत आयलें की भलतेच लोक गोंयकार कोण ना हिंदी उलोवपी मुंबयचे दिल्लीचे. आनी ताणें म्हाका एक वाक्य सांगलें दे आर हायली प्रोफेशनल प्रोटेस्टर्स म्हणून अशें आपल्याक दिसून आयलें. एक स्टुडंटान सांगलें आनी आपल्याक खूब वायट दिसलें. अशे तरेचे कितलेशेच एग्जाम्पल आसतले. सो हे सगळे जे आसा मोठे षडयंत्र आसा देश विरोधी षडयंत्र आसा आणि जे जे लोक जे राजकीय लोक ह्या हांच्या बरोबर जे रावल्या तांची हांव कडी शब्दांत म्हणजे एकदम त्यांची निंदा करता तांचो धिक्कार करता. आणि तांणी असल्या गोष्टीचो वापर करून आपली राजकीय पोळी भाजपाचे प्रयत्न करचे न्हय. ना जाल्यार आमचे हे देशभक्त जनता तांकां येणाऱ्या इलेक्शनाक सोडचे ना.
बरोबर रुपेश बाब, तुम्ही तुमचो टायम दिलो त्या खातीर मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुमची प्रतिक्रिया तुम्ही व्यक्त केली. आमी पळयतात सद्याक म्हापसा हांगासर हो प्रोटेस्ट ऑर कंप्लेंट करपाक आयिल्ले आसा. रुपेश बाब, हो प्रश्न तुमकां विचारपाक सुद्दां सद्या म्हापसा हांगासर कंप्लेंट जाता. जागृत जे म्हापशेकार आसा तांच्यांनी कालच्या जाल्ल्या गोश्टीचेर कंप्लेंट केल्ली आसा. ह्या गोश्टीचेर म्हाका थोडें कितें सांगा. काल म्हापशा अचानक म्हणजे थंय सुद्धा ते आझादी आझादी हे स्लोगन हे तांचे म्हणजे कितें म्हणटात ते पेटंटेड स्लोगन्स तांचे हे सगळे एंटी इंडिया तुकडे गँग म्हणजे आर्टिकल 370 परत काश्मीराक येवचे. दिल्ली जंतर मंतराक सुद्धा निटाचो विषय सोडून सगळे विषय आयले. आर्टिकल 370 हांगा काश्मीराक रेफरंडम जावचे, लडाखाक रेफरंडम जावचे, बंद जावचे, सगळे विषय जर मंतराक आणि हळूहळू त्याचे संपूर्ण देशभर पावतले. कोण आज आमचे देशप्रेमी नागरिक हांव जे तुमचे व्हिडिओ पळयता, युवा जाणटे नेणटे जे जांकां आमच्या देशाचेर प्रेम आसा, म्हापशेकार आसा सगळे ते थंय एकठांय आयल्या. तांणी पुलिसांक रिक्वेस्ट करपाक की जो काल जो असोच उमर खालीदचो फ्री कर म्हणून पोस्टर लागलेलो त्या कोण तो आनी ताच्या फाटल्यान कोण आसा हाची चवकशी करची, गरज पडल्यार ताजो अरेस्ट जाता अरेस्ट करचो अशे तरेचे निवेदन करपाक आमचे म्हापशेचे देशप्रेमी नागरीक हे थंय जमलेले आसा. देव बरें करूं रुपेश बाब, तुम्ही माहिती दिल्या खातीर मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. आमी परत एक फावट सांगपाक सोदता, आतां जेन्ना पणजे हे सगळ्यो गोश्टी आमी पळयता तेन्ना जे ओरिजिनली जेंच्यांनी प्रोटेस्ट घेतिल्लो ते हांगासर आमकां तेंचे खूब कमी लोक दिश्टी पडटा. जशे अमरीन हाजें नांव घेतलें म्हाका, अमरीन थंयसर अजून प्रोटेस्टाक तशें व्हडलें दिश्टी म्हणजे आतां जें चल्लां तातूंत दिश्टी पडोंक ना. सो अमरीनाचो हातूंत कितलो रोल आसा तातूंत बद्दल कांयच अजून पर्यंत तशें येना. बट अमरीन अशा गोश्टींक तरी जेन्ना आमी तांचे कडेन उलयल्या तेन्ना तरी कळोन येतालें की अशा गोश्टींक कोण तरी दुसरो आपलो मुद्दो घेवन ताका जॉयन जातलो, अशा गोश्टींक कितले प्रोत्साहन दितले हाच्या बद्दलूय आमकां कांय खबर ना. बिकॉज ताजो एकूच मुद्दो आशिल्लो की भुरग्यां खातीर ज्यो गोश्टी आतां नीट एग्जाम म्हणा किंवा बाकीच्यो हे ताजे कडेन उलयल्या सुद्दां आमी आनी तांणी तेन्ना सांगलां सुद्दां की आपलो एकूच मुद्दो आसा, हे स्पश्ट केल्लें की भुरग्यांचे जे एग्जाम सेक्शन्स आसा, एज्युकेशन आसा ताजें बरें जावचें इतले खातीरूच आपूण फुडें आयला, तेज्या व्यतिरिक्त आपलें कांय येना. हे अमरिनाचें म्हणणें आशिल्लें. तांणी क्लियर केल्लें की आपले आनीक कसलेच मुद्दे नाशिल्ले. म्हापसाचे लोक सध्या मिडिया कडेन उलयतात, ताजेर आमी या लायव्ह घेवया कितें चल्लां तें. नमस्कार. आज आम्ही सगळे म्हापसाचे नागरिक आज मुद्दामून म्हापसा पोलीस स्टेशनाचेर जमा झाल्या. याचे मुख्य कारण जे काल एक म्हापशान एक प्रोटेस्ट जाल्लो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गार्डनान, आणि तो प्रोटेस्ट जो आपयल्लो तो नीट एक्झामीचे जे पेपर लीक जाल्ले आणि एज्युकेशन मिनिस्टरा त्याचे रेजिग्नेशना खातीर तेंच्यांनी प्रोटेस्ट आपयल्लो. म्हणून सगळ्या थरांसून तेका सपोर्ट आसलो, कोणाचे ऑपोजिशन नासले तेका. बट जेन्ना ह्यो प्रोटेस्ट स्टार्ट जालो तेन्ना थंयसर जे स्लोगन्स यूज जाले, जे हेच्या पयलीं आमचे देशघातक जे शक्ती आसा तेंच्यांनी सुरवात केल्ले थंय स्लोगन्स म्हटले गेले. परत तितून उमर खालीद, फ्री उमर खालीद म्हणून हे प्ले कार्ड जेन्ना दिसले तेन्ना खुबशे म्हापशेकारांनी तेचेर प्रतिक्रिया आपली सोशल मिडियाचेर जे न्यूज चॅनलांसून जेन्ना हे सगळे फुडें सरले स्टुडिओचेर प्रतिक्रिया भायर सरपाक लागल्यो. आणि आयज आमी सगळ्यांनी मेळोन एक ठरयलें की ते जे स्पेशली ते चेडू जे प्ले कार्ड घेवन आसले तेका अरेस्ट करपाचे आणि तेची थरर इन्क्वायरी जावपाची की तेणी हे प्ले कार्ड धरपाचे कारण कितें, फाटल्यान तेचो हेतू कितें आसा तो, कित्याक हो प्रोटेस्ट आसलो पेपर लिकाचो आणि हेचेर एक आतंकवादी गतिविधी केल्ल्या मनशाक तो 2020च्यान अरेस्टेड आसा, जो तेचे बेल प्रत्येक फावटी रिजेक्ट जाला, कित्याक तो जर भायर सरत जाल्यार देशाक घातक आसा तो मनीस. आणि तेका फ्री करपाचे जर प्ले कार्ड गोंया सारख्या आमच्या धाकटुल्या राज्यान ज्या जाग्याचेर सगळे लोक एकता आणि शांततेन रावतात, सगळ्या धर्माचे सगळ्या जातींचे लोक शांततेन रावतात, थंयसर जर उमर खालीदाक फ्री करपाचो म्हणून कोण जर प्ले कार्ड घालता. आणि मेन हेचेर एक विचार करपाची गोष्ट आसा की तेणी मुद्दाम म्हणून आपले फेस कव्हर करून ते प्ले कार्ड फुडें केल्ले, जे करून तेची आयडेंटिटी लिपपाची. सो आमी आयज मागणी करपाक गेल्ले म्हापसा पोलीस स्टेशनाक की
त्या चेडवाक बेगीनच्या बेगीन अरेस्ट करून त्याची एन्क्वायरी प्लस त्याचे जे कितें कनेक्शन्स आसात ते सगळे फायंड आउट करून एक आमच्या देशाक खंयसून तरी एक परत एक व्हडल्या प्रमाणात ना जाल्यार एक बारीकशी तरी सुरक्षा प्रदान जातली. आम्ही निवेदन दिले, सगळ्या म्हापशेकारांच्या वतीन आम्ही हे निवेदन सादर केला. म्हापसाचे जे PI आसात आमचे नवीन देसाय त्यांची भेट झाली. त्यांच्यानी पूर्ण आश्वासन दिला की जाता तितके बेगीन त्या चेडवाक एन्क्वायरी खातीर हांगा आपयतले, नाजाल्यार ताका खंयसून ना ते खंयसून ताका सोदून हाडटाच. कितें कळलो कोण ते खंयचे? अजून काय त्याच्या बद्दल इन्फॉर्मेशन मेळूंक ना, बट ते नॉर्थ गोवानूच खंय तरी रावता इतले इन्फॉर्मेशन आसा सध्या. जय देश की रक्षा कौन करेगा? हम करेंगे, हम करेंगे. देश की रक्षा कौन करेगा? हम करेंगे, हम करेंगे. उमर खालिद मुर्दाबाद. ओके, धन्यवाद. धन्यवाद. फोटो मार. सो हे आशिल्ले म्हापसाच्यान विज्युअल्स तुम्ही पळयतात सद्याक, जांच्यांनी सध्या एक केस रजिस्टर केल्ली आसा म्हापसा हांगासर. काल जेन्ना प्रोटेस्ट जालो तेन्ना आणि स्नेहा कडेन या आमी जे आमचे रिपोर्टर आसा, स्नेहा सध्या म्हाका दिसता एक आक्रमक भुमिका दिश्टी पडटा सगळ्या लोकांची. कशें पळयता तूं? परत जॉईन जावपाचो प्रयत्न करतले आमी. जर हनुमंत जर आसा आमच्या पणजेच्यान जाल्यार सद्याची स्थिती पणजेची, कारण ओके. सो ही आशिल्ली अपडेट सध्या, आणि उदरच्यान तुमी पळयताले जे आमी सुरू केल्ले एका विशया वयल्यान खंय तरी एक खोशयेची गजाल अशी दिश्टी पडटाली युथा मदीं की आयज जो तांचो प्रोटेस्ट आशिल्लो तो सक्सेसफूल जालो. हे यूथ एक खोशी मनयताले आनी तेच्या उपरांत हो टर्न जो आमकां दिश्टी पडटा. आणि एक्झॅक्टली हाजें रिजन कितें आशिल्लें, अशे तरेचे प्ले कार्ड्स घेवन कोणाचे तरी दुसऱ्याचे जे प्रोटेस्ट आसा किंवा ताजे विक्ट्री सेलिब्रेशन आसा थंयसर ह्यो गोश्टी करच्यो पडटा जाल्यार कशें जातलें. म्हाका दिसता आमच्या बरोबर रुपेश कामत बाब आसा. रुपेश बाब, खूप इम्पॉर्टंट आसा की आतां युवाचे आयची जी गोष्ट जाली की धर्मेंद्र प्रधान हांच्यांनी रेजिग्नेशन दिल्या उपरांत युवा एके तरेन जेन्ना सेलिब्रेशन करताले आणि हे एक वेगळी आपली पोळी भाजून घेवपाचो प्रयत्न करताले, हे एक गोष्ट आसा. एकट्याचे पळयले तुमी, अशें आनीक आसा गोंयान काय तुमकां कितें दिसता अशें आनीक जावपाक शकता फुडें, कितें जातलें? ना, म्हाका दिसता की हे सगळे सेलिब्रेशन सुद्धा थोडे कडेन जाल्या ते ऑर्गनायजूय तांच्यांनीच केल्ले, ज्यांच्यांनी पयलीं स्टुडंटांक भडकावन घेतले. एखादी लोकल स्टुडंटांनीच जर प्रोटेस्ट केल्लो ऑन देअर ओन, आणि जे प्रोटेस्ट जर जाल्ले आनी थंय आझादीचे स्लोगन तुम्ही जर पळयत न्ही, जर पणजे जाल्ले, काल म्हापशा जाल्ले, मडगांव जाल्ले, हांगा जे टिपिकल दिल्लीचे आझादी स्लोगन जे आसा ते टिपिकल लेफ्ट लिबरल जे आसा, जे पयलीं पासून हे सगळे उमर खालीद आणि हे सगळे तेच घेऊन बसल्या, तांच्यांनीच ते अजमल कसाबाक फाशी दिवं नाका, हे सगळे आमी पळयला. हे कितें आज न्ही, आणि थोडे युथांक ते खबरूय ना. सो हे सगळे जे लेफ्टिस्ट लिबरल जे थोडे कोण प्रोफेसर आसतले, कोण जर्नलिस्ट आसतले, कोण आनी खंय आसतले, प्रत्येक फिल्डान आसतात. सो दुसरे आनी एक कारण की नक्सलिझम जे आसा ते आमचे माननीय होम मिनिस्टर अमित भाई शान कम्प्लिटली काबार करून उडयला. इतली वर्सां जी जावंक ना ते 5-6 वर्सान कम्प्लिटली एलिमिनेट केला. आणि ताजोय राग हे अर्बन नक्सल थोडे आसा तांकांय आसा, आणि हे सगळे कल्मिनेट करून तांच्यांनी निटाचो जो विशय आसा पळय तो तांणी घेतलो आणि गेले. आज हे जशें सेलिब्रेशन जालां मान्य आसा, ठीक आसा, पूण जर तुमी जो डीप स्टेट डीपके आसा ताजो जर स्टेटमेंट पळयत की तो म्हणटा की फर्स्ट विकेट आणि मोदीक आनीकूय जावपाचें आसा, हो म्हणजे खेळ सुरू हुआ है. म्हणजे म्हाका दिसता जर निटा खातीर जर आनी स्टुडंटाच्या बऱ्या खातीर जर तुमी जमलेले आनी तुमी जे प्रोटेस्ट तुमी सुरू केल्ले, मागीर ताका स्टुडंट जॉईन जाल्ले, जाल्यार तो निटा पुरती उरूंक जाय आशिल्लो न्ही, किंवा एड्युकेशनात पुरती उरूंक जाय आशिल्लो. हे विकेटी पडपाचे आगे देखिए क्या होता है कित्याक मागीर तुमी पॉलिटिकल पार्टी तुम्ही न्ही, ते पॉलिटिकल पार्टीन म्हणू शकता की आमी तांचें कामूच न्ही राजकीय काम. सो खंय तरी हे फसवणूक राजकीय कामा खातीर चालू आसा, एंटी इंडिया फोर्सीस तांचें काम चालू आसा, हाजेर मोठो प्रश्न चिन्ह. आनी तांकां जर प्रश्न जर केलो
मिडियानूय केलो ताका गोदी मिडिया म्हणून ते डायरेक्ट अटॅक करता. ताचें कारण म्हणजे डिफेन्सूय वचचें म्हणून मिडियेन आमकां गोदी मिडिया म्हणल्यार आमी कव्हर करुया आनी कितें करुया. पूण तुमी लक्षान हांगाच न्ही, दिल्लीकूय जालें आनी आज पणजे म्हाका दिसता लक्षान हांवें हेजो व्हिडिओ पळयतालो. ताणें आरोप केले आमचे गोंयच्या मिडियाचेर. तांणी तांचे सगळे प्रोटेस्ट कव्हर केल्या, दाखयल्या. बरोबर. कोणें काय म्हणूंक ना, कोणें मिडियाचेर आरोप घालूंक ना, सगळ्यांनी हे केल्या. पूण तांचे जस्ट क्वेश्चन विचारल्या बरोबर तुमकां गोदी मिडिया आनी कितें कितें गाळ्यो घालपाक सुरू केले. म्हाका दिसता हाजे वयल्यान तांचे इंटेन्शन कळटा. निटाचो विशय आशिल्लो, तो एक्झामूय रिनीट जाली आनी अशीच सेलिब्रेशन जेन्ना निटाचे रिजल्ट जाले तेन्ना त्या भुरग्यांनी मोठें सेलिब्रेशन केलें की एक सामकें प्रॉपर फ्री आनी फेर नीट परीक्षा जाली आनी ताजो रिजल्ट जालो. आनी आमी पळयला देशभर मोठें सेलिब्रेशन थंय जालें. दे आर द रियल पीपल जांकां निटाची तांकां त्रासूय जाला आनी तांकां आतां फायदोय जातलो तर तेच लोक आसात. दे आर द कन्सर्न्ड स्टुडंट्स. ते कोण नाशिल्ले हांगा. ते परीक्षा जातकूच आतां कावन्सिलींग आनी तांचे एडमिशनान दे वर ऑल बिजी. आमी स्टेटमेंट्स फ्रॉम द टॉपर्स पळयल्या निटाची. तांणी तेच सांगलें लीक जालें बरें आसा. एका म्हयन्या नंतर परत अनावन्स जाली. ते प्रोटेस्टाक बसचे अभ्यास करून आनीक अभ्यास करून ते निटाक सर पण ह्या सगळ्या गोष्टीन 17 भुरग्यांनी सुसायड केले ही गजाल तितलीच खरी आसा आनी ताची अकाउंटेबिलिटी कोणीतरी घेवपाक जाय आशिल्ली. बिकॉज अश्योच ह्यो गोष्टी जावं शकना की बाबा पेपर लीक जालो ती कोणीतरी अकाउंटेबिलिटी घेवपाक जाय आशिल्ली. हे सुद्धा तितलेच खरें आसा. हय खरें आसा. सुसायड जाल्या आनी ताजे फाटल्यान वेगळे वेगळे कारणां आसतलीं. एक सुसायड केस आशिल्ली तातूंत पेरंट्साचो प्रेशर ऑन कॉम्पिटेटिव्ह एक्झाम म्हणजे ताका ती दिवपाचीच नाशिल्ली पूण ताजेर प्रेशर आशिल्ले पेरंट्साचे आनी ताजे कारण म्हणजे ऑफकोर्स पेपर लीक जालो दुसरी गोष्ट. पूण अशे तरेचे आमचे पेरंट्सांनी आपले भुरग्यांक म्हणजे दे शूड नॉट फोर्स इफ समबडी डोंट वॉन्ट टू अपियर फॉर सच एक्झाम. सो ते एक इट इज अ डिफरंट डिबेटेबल विषय आनी सेन्सिटीव विषय आसा. हय जावपाक जाय. आनी पळय कोण सुसायड जाला ही सामकी दुख्खाची गोष्ट आसाच. हे जावंक जायना. लीक सुद्दां जावंक जायना. आनी ताजे खातीर आतां कशें आसा गोईंग फॉरवर्ड जर पळयत जाल्यार सीबीटी पद्दतीचेर एक्झाम करपाचे प्रयत्न आसा. सी खंय तूं कितली सेक्युरिटी केली कितें जावं शकता, एखादी घटना घडूं शकता. पूण नीट कोण अरेंज प्रॉपर कोण तरी एक कॉन्शियस असले लोकां कडसून हे सगळें करपाक जाय आशिल्लें. पूण आतां तांणी सीबीटी माध्यमांत करतकूच पळय पीजी जी आसा ती पोस्ट ग्रॅज्युएट नीट आसा ती ऑलरेडी सीबीटीचेर ऑलरेडी चालू आसा. कारण तांचे सेंटर कमी आसा, भुरगे कमी आसा. हांगा संख्या चड असल्या कारणान ते ह्या पद्दतीन वताले. पूण आतां मोठो बजेट तांकां दिवन मोठ्या प्रमाणात तयारी करून फुडल्या वर्साची नीट ही सीबीटीचेर जातली. तातूंत तांकां हे असले तरेचे पेपर लिकाचे पासून सेक्युरिटी मेळटली हे आश्वासनूय दिलां आनी ते करतले. आनी म्हाका दिसता प्रोटेस्ट अकाउंटेबिलिटी कांयच आक्षेप ना, जावपाक जाय. आनी ताज्या खातीर हांव तें सांगता की सरकाराक सुद्दां जर सरकाराचेर कोण बेजार आसा जर तांकां चेंज करपाक जाय ताज्या खातीर आमचे संविधानान आमकां इलेक्शन आमकां दिला, डेमोक्रेसी दिल्या. त्या माध्यमांतल्यान आमी जें कितें करपाक जाय तेच करपाक जाय. आनी खंय तरी असले फॉरेन फोर्सीसाक आपलो वापर करून दिवप ना, इतलोच म्हजो म्हणणें आसा. सो भुरग्यांनी मेहनत केली, भुरग्यांनी खंय तरी आपले आपूण आतां जे कॉक्रोच जनता पार्टीचो मुवमेंट आशिल्लो तातूंत खुबशे भुरगे आपूण जावन पावले. ते तांचे हे आशिल्ले की शिक्षण प्रणाली बरी जावची हो एक मुद्दो आशिल्लो. त्या मुद्द्यान कोण तरी दुसरे आपले कितें तरी एक हेतू हाडून दवरतात जाल्यार ती चुकीची गजाली. त्यो चुकीच्यो गजाली जावपाक जायना हाजेर सुद्दां आमी ठाम आसा आनी त्या भुरग्यां बरोबरूच आसा जांच्यांनी शिक्षण प्रणालीचेर प्रश्न केलो आनी आपले आवाज सरकारा पर्यंत पावयलो. सरकारान तो आयकलो, कशा तरेन आयकलो, कितें जालें सगळें आयज आमकां खबर आसा. सर ह्यान फुडें अशे तरेचे जे घटक आसात जे आपली पोळी भाजून घेतात त्यो गोष्टी वाडपाक शकता अशें दिसता. कारण त्यो वाडपाक जायना म्हणूनय कितें ना कितें तरी करपाक जाय. मागणी आसा म्हणजे सरकारान सुद्दां जे इंटेलिजन्स फोर्सीस आसा तांकांय एक्टीव करचे पडटले. स्टेट लेवलचेर सुद्दां इंटेलिजन्स वाडोवपाची गरज आसा आनी असले गोष्टी प्रिएम करपाची करपाची गरज आसा एक सिटीजन म्हणून म्हाकाय दिसता. कारण हांवें हेजो सांगला सारकें आमचे डिफेन्स जी परिस्थिती आसा डिफेन्स करपाची इतली बरी जाल्ली आसा की आतां आमचे जे एनिमी नेशन आसा ते वेगळे वेगळे पद्दत वापरतले आमचो देश फोडपाचो. आनी आमचे जावं सरकार पक्ष विरोधी पक्ष सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय की आमचे भितरले जे वैचारीक डिफरन्सीस आसा, पॉलिटिकल डिफरन्सीस आसा ते पॉलिटिकल लेवलचेर
आमचे डेमोक्रेटीक लेवलचेर इलेक्शन जावन थंय मोठ्या नेटान करूं शकता, पूण ज्या जाग्याचेर आमच्या युथांचो फुडार फाल्यां खंय तरी ह्या संदर्भात तांचो फुडार पिड्ड्यार जावं शकता. आमचो देश एक बलाढ्य सुपर पॉवर जावपाचे दिशेन वता आनी ताज्या खातीर आज खंय तरी एनिमिनेशन किंवा आमचे कॉम्पिटेटिव्ह जे राष्ट्र आसा, अमेरिके सारको जावं चायना सारको, हांकां सगळ्यांक हे सगळें खटकता हे लक्षात येवपाक जाय. जर आमचो देश जर सुपर पॉवर जालो, सुपर इकॉनॉमी जाली, ताजो फायदो आमचेच येणाऱ्या पिढीक, म्हाका आनी तुका न्ही तर आमच्या येणाऱ्या पिढीकूच जातलो, युथांकूच जातलो. सो ताज्या खातीर युथानूय लक्षात दवरपाक जाय की आमची देशाची वाटचाल आसा ती खंयच फाटीं पडूंक जायना. आणि हे सगळे फोर्सीस आमकां लक्षात आसा की जो वॉर सुद्दां चालू आसा, इराण, अमेरिका, हे सगळे इकॉनॉमिक इश्यूजचे चड आसा. दाखोवपा खातीर वेगळे वेगळे कारणां आसतले, पण खंय तरी सगळ्या एरियेचेर आपलो पावर आसचो, फ्युअलाचेर आपलो ताबो आसचो. ह्या कारणां खातीर आज जगभर सगळे वॉर चालू आसा आणि हेच वॉर वेगळे भशेन आमचे देशान चलोवपाचे प्लॅनिंग सुद्दां चालू आसा. आणि हे एक बारीकशे एग्जाम्पल, म्हाका दिसता बारीकशे एग्जाम्पल, हाजी खबरदारी आमचे युथ जावं कोणूय बाकीचे जावं तांणी लक्षात दवरपाक जाय. आय विल वेलकम कोणी प्रोटेस्ट करचे, आपली मागणी घालची आणि ताजे बरे जावचे. एड्युकेशन इश्यूज आसूं, बाकीचे इश्यूज, डेफिनेटली प्रोटेस्टूय जावचो, वाटाघाटी जावची आणि बरे कितें ते फुडें येवचें. खूप बऱ्या तरेन मांडले रुपेश बाब तुम्ही. म्हाका दिसता खूप महत्वाची गोष्ट आहा की स्टुडंट्स जेन्ना प्रोटेस्ट करता आनी तुमी ते एक्सेप्ट करता की कोणाचेय जर गोष्टी आहा सरकारा कडेन पावोवपाक जाय, एक ताका पद्दत आसता, एक प्रोटेस्ट सुद्दां तातूंतली एक पद्दत आहा ती तुम्ही मान्य केली. पूण अशा तरेचे घटक येवन खंयचे तरी प्रोटेस्ट हायजॅक करपाचो प्रयत्न करता किंवा खंयचे तरी दुसऱ्या वाटेन व्हरपाचो प्रयत्न करता जाल्यार ते जावपाक जायना. ताजे बद्दल तर आमी सुद्दां देशाचो विचार सगळ्यान पयलीं येवपाक जाय. जंतर मंतरचे 20 दीस प्रोटेस्ट चालू आशिल्ले. तुवें खंय कोणे लाठीचार्ज किंवा पुलीस काय करूं ना, ते खाताले पिताले, पिझ्झा बर्गर सगळे हाडटाले. सो ताका सरकारान त्रास करूं ना. जेन्ना संसदेचेर अटॅक केलो, म्हणजे संसदेन घुसपाचो प्रयत्न केलो, इट इज अ व्हेरी सेन्सिटीव झोन. हांवें त्या दिसा सांगिल्लें 2001 पार्लियामेंटाचेर अटॅक जाल्या नंतर थंयची सेक्युरिटी मेनीफोल्ड टायम्स थंय वाडयल्या. तांकां झोन्स आसा, फर्स्ट झोन, सेकंड बॅरियर, थर्ड बॅरियर, अशे तरेची सेन्सिटीव एरिया. जेन्ना तूं हजारांनी लोकांचे मॉब जेन्ना तूं संसदेर व्हरता, त्या सेन्सिटीव टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी जे पार्लियामेंट आसा तांचे सेक्युरिटी ब्रीच जातात. येद्या व्हडल्या मॉबांसून फाल्यां कोण जर फाल्यां टेररिस्ट कोण आयलो आनी तांणी जर ताजो फायदो करून घेतलो आनी आपले अटॅक करपाक ट्राय केलो जाल्यार कितें जातलें? कोण रिस्पॉन्सिबल ताका? सरकार रिस्पॉन्सिबल काय ते ऑर्गनायझर जे तांकां भुरग्यांक फुलोवन तांकां व्हेले? सो जंतर मंतरचेर तुमी बसले बरें आसा, तुमी हंगर स्ट्रायक केलोय बरें आसा, पूण हे जे तांणी कृत्य केलें आयदर बाय फ्रस्ट्रेशन केलें. आज सुद्दां जो प्ले कार्ड घेवन आयलो ताजोय फ्रस्ट्रेशन, कारण इशू स्टुडंटाचो आशिल्लो तो खंय तरी रिझॉल्व जावपाक पावलो. तांचे कितें डिमांड आशिल्ले ते सगळे म्हाका दिसता मान्य जाले. पण हांचे कडेन आतां एजेंडाच काय ना आनी म्हणून तो उमर खालीद तुरीकर हो तांचो शेवटचो जो मूळ मुद्दो आशिल्लो तो आमचे समोर आयलो. बरोबर. देव बरें करूं रुपेश बाब, तुमची माहिती दिली त्या खातीर खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. आमी वता आतां म्हापसा. परत एक फावट आमचे रिपोर्टर थंयच्यान जॉयन जाता. आमकां ताच्या पयलीं सांगता की परत एक फावट हेडक्वॉर्टर्स जे पणजे आसा थंयसर बीजेपीचे युवा मोर्चा सद्याक पाविल्ले आसा अशें आयकुपाक मेळटा. थंयसरच्यान आमी तेंचे लिडर्सां कडेन उलोवपाचो प्रयत्न करतले. पूण तेच्या पयलीं म्हापसा आमच्या बरोबर स्नेहा आसोटीकर आसा, जे आमचे रिपोर्टर आसा. स्नेहा, सगळ्यान पयली गोश्ट म्हळ्यार तुवें आयज हे पळयलें की म्हापसाचे नागरीक येवन काल जे जाल्ले गोश्टीचेर तांच्यांनी कंप्लेंट केल्ली. एक्झॅक्टली कितें जालें म्हाका अपडेट दी. जशें तुमकां सगळ्यांक खबरच आसलें की काल म्हापसा हांगासर जे लोहिया मैदान आसा थंयसर प्रोटेस्ट जाल्लो. बरेचशे हजारांनी जे यूथ आशिल्ले ते हांगासर प्रोटेस्टाक आयिल्ले आनी त्या प्रोटेस्टान काल भुरगे जे आसा हे हालीत असो नेम प्ले कार्ड जे आसा तेंच्यांनी हातीन धरून आनी तांच्या नांवाची घोशणा करताले. आनी त्याच कारणाक लागून आयज जे काही आमचे लोकल जे आसात म्हापशेकार ते हांगासर कंप्लेन करपा खातीर, मेमोरेंडम दिवपा खातीर म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर आयज पाविल्ले आसा. खंय तरी त्या नांवाक लागून तेंची मनां दुखिल्ली आसा आनी तो जो उमर खालीद आसा हो एक तेंच्या मनान एक एंटी टेररिस्ट असो आसा आनी जे दिल्ली पुलिसांनी ताका अरेस्ट केल्ले आसा त्याच संदर्भात आयज म्हापशेचे काही जे लोकल्स आसात ते हांगासर पाविल्ले. म्हापसा PI जे आसा आमचे नवीन देसाय ताका मेळपा खातीर तांकां मेमोरेंडम तेंच्यांनी सबमीट केले आसा. जेन्ना आमी PI विचारले, जेन्ना
आमचे जे म्हापशेकार आसा तेंच्यांनी तांकां मेमोरंडम सबमीट केल्या उपरांत तांकां PI आमी विचारले तेन्ना तेंच्यांनी तांकां अशें एश्युरन्स दिल्ले आसा की जो कोण जे प्ले कार्ड आसात ते नेम प्लेट घेवन थंयसर ते घोशणा करताले आनी जे यूथ आशिल्ले ते थंयसर हे प्ले कार्ड्स घेवन उबे आशिल्ले तेंची ते शोधाशोध करतले तेंचेर कडक कारवाई केली वयतली जे सेक्शन्स तांकां लागू आसा तेय लायतले म्हणून तांकां एश्युरन्स दिल्ले आसा सध्या हांगासरले एश्युरन्स आयकल्या उपरांत ते जे म्हापशेकार आसात ते हांगासरल्यान डिस्पोज जाल्ले आसा आनी एश्युरन्स मेळ्ळ्या उपरांत ते सध्या सॅटिस्फाय आसा ते PIच्या एश्युरन्सा उपरांत PI कडे उलोवपाचो प्रयत्न केलो तुम्ही? PI आमी उलोवपाचो प्रयत्न केल्लो तेन्ना तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिल्ले आसा की जो कोणी आसा तांकां ते ताबडतोब धरतले आनी तेंचेर कारवाई केली वयतली म्हणून. देव बरें करूं स्नेहा. हांव येता पणजी आमचो हनुमंत आमचो रिपोर्टर आसा हनुमंता कडेन उलोवया आनी तांच्या बरोबर कांय लिडर आहा गोंयचे सो BJPचे तशेंच काँग्रेस लिडर हांगासर पाविल्ले आसा. हनुमंत बाब सद्या कितें सिच्युएशन आसा पणजी हेडक्वॉर्टर्सा कडेन कितें चल्लां? सद्याक सेम अजून सिच्युएशन आहा. तर हांगसर BJP युवा मोर्चा त्यांचे सुद्धा सदस्य हांगा पावल्या आणि काँग्रेसीचे सुद्धा हांगा पाविल्ले आशिल्ले. प्रशांतजी दगे म्हणून ते फक्त पार्किंग सोदता. थोड्या वेळान ते आमकां जॉयन जातले. पण जे मुद्दे ते सांगिल्ले त्या प्रमाणे अजून मेरेन मुद्दे तशेंच आहा. ते अजुनूय हांगा डिमांड करता की रिलीज सो ताका डिटेन केला त्या भुरग्याक काय अरेस्ट केला कितें आसा आनी पुलिसां कडल्यान कितें म्हायती मेळटा कितें जालां तें? ना पुलिसाक आमी विचारले जाल्यार त्यांनी पुलिसान आमकां एकूच सांगले की आमी ताका आयडेंटिटी कार्ड विचारले तेणे दिवंक ना. सो तेजे कोणीय रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक रेडी नाशिल्ले त्या कारणाक तेंच्यांनी डिटेन केला. विचारपूस करता भितर पण भायर मातशें क्रावड जाल्या कारणान आय डोंट नो भितर तेंचें कितें चल्लें पण अजून मेरेन ताका सोडूंक ना. आनीक दुसरे जे आशिल्ले जे मिडियाक जो गोदी मिडिया म्हणटालो किंवा मिडिया बरोबर त्यांनी दुखल्लो सो ताका एकट्याक डिटेन केल्ले म्हणजे भितर घेवन बसले. आमी डिटेन म्हणू शकना की भायर अशें लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन येवपाक जायना म्हणूनच ताका भितर व्हेले आसतले. कित्याक म्हणजे जे कितें जालें तुमी सगळें पळयल्या. सो अजून मेरेन आमी राविल्ले आसा डिटेला खातीर कित्याक म्हणजे पुलिसान अजून मेरेन ते पुलीस हेडक्वॉर्टराचे जे गेट आहा ते अजून मेरेन तेंच्यांनी ओपन करूंक ना. कित्याक जे हांगसर क्रावड जमल्या जे धक्कामुक्की जाले त्या प्रमाणे सगळे पुलिसाचेर ब्लेम करतले की हांगसर लॉ ऑर्डर सिच्युएशन जालें जाल्यार ते जावंक जायना म्हणूनच तेंच्यांनी हें केल्लें आसा. तर आमी राविल्ले आसा सद्याक. काँग्रेसीचे जे लिडर पाविल्ले ते खंय गेले ते पळोवपाक. एक मिनीट तुमकां दाखयता. तशेंच युवा मोर्चा BJP युवा मोर्चा सुद्धा लिडर्स आयल्या. BJP युवा मोर्चा लिडर्स आयिल्ले आसा. सद्याक आमी ताका कडेन उलोवपाक ट्राय करतात पण एक मिनिट. पूण हरमन म्हाका एक सांग की सिच्युएशन आनीक एस्केलेट जातले आनीक वाडटले कितें आसा? सिच्युएशन एक्सिलेट जावपाक कितें कारण आसा? एक्चुअली कितें आहा तेंचे डिमांड ते करता की रिलीज दिशन तो कोणाक तेंच्यांनी आतां डिटेन केल्या त्या भुरग्याक जो प्लॅक कार्ड घेवन येयल्लो की रिलीज तेंचो तो उमर खालीद तांकां रिलीज करपाचें म्हणजे प्लॅक कार्ड घेवन येयल्लो आनी त्या भुरग्याक तेंच्यांनी डिटेन केल्या आनी ते जेन्ना मेरेन वचना म्हणटा की रिलीज त्या भुरग्याक रिलीज करा आनी ते म्हणटा की हर घर से खालीद निकलेगा. आनी उमर खालीदा बद्दल जेन्ना ते सांगता की तो तेणें काय करूंक ना. हे डिक्टोटरशीप ह्या सरकारान ताका बेश्टे भितर घातला. पण अजून मेरेन तो अंडर ट्रायल आसा. आमी कोणाचे सपोर्ट घेना लोकांक सांगूंक सोदता पण अंडर ट्रायल आसा. पण तेज्या खातीर जर तेंच्यांनी डिफरंट मोर्चा घेतलो डिफरंट मिटींग घेतलो किंवा डिफरंट प्रोटेस्ट घेतलो ऑब्वियसली आमी त्या हितून पावताले. पण हे आशिल्ले नीट हेजे स्टुडंट्साचे भारताचे भविश्याचे ते वेगळी गजाल आसा. बरोबर अंडर ट्रायल सुरू जावंक ना अजून बट येस जे भारताचे ज्युरिस्डिक्शन आसा तातूंत सुद्दां इतलो वेळ अंडर ट्रायल म्हणजे ट्रायलाचेर हेतूर दवरूं शकना. ह्यो गोश्टी सगळ्यो मान्य करता आमी कारण वी बिलीव इन इंडियन डेमोक्रेसी. ताजे जे ज्युडिशरी आसा ताजेर सदांच बिलीव दवरप एक विश्वास दवरप आमचें हें आसा. बट कोर्टान अजून पर्यंत जर ताका बेल दिवंक ना कारण कितले फावटीच तांच्यांनी बेलीक अप्लाय केले आनी मागीर अजून पर्यंत जर बेल दिवंक ना ताच्या फाटलें रिजनूय कितें तरी आसतलें. आनी UAPA जेन्ना म्हणटा तेन्ना ही इतली खर हे लावपाची गजाल कारण म्हाका दिसता जे आमचे एनवायरमेंटलिस्ट आनी एज्युकेनिस्ट आसा पळय आमचे
सॉरी म्हाजे वर्ड्स सद्या कारण खूब वगत लायव्ह आसा हे तुमकां सांगता जे सोनम वांगशुक सर आसा तांचे सुद्दां अश्यो कांय धारा लायिल्ल्यो आनी ताच्या उपरांत ज्यो गोष्टी जाल्यो कारण कोर्टान सुद्दां सांगलें की बाबा तुमी अशें करूं शकना म्हणून ताच्या फाटल्यान रिजन आशिल्लें आनी कांय गोष्टी जेन्ना अश्यो जाता तेन्ना जे जज आसा तांकां खबर आसता आनी ऑनरेबल जजांक ह्यो सगळ्यो गोष्टी तांच्या फुड्यान मांडपाच्यो आसता सो उमर खालीद हांच्या बद्दलच्यो गोष्टी जर उलोवपाक गेले जाल्यार UAPAचो एक्ट लागिल्लो आसा 2020 धरलो आनी अजून पर्यंत जर ट्रायल जायना जाल्यार ती दुसरी गोष्ट आसा ताजेर तुमी डिबेट करात बट खंयचे तरी दुसरो मुवमेंट आसा थंय येवन ह्या गोष्टीचो लिंक थंय लावन आख्खो मुवमेंट जर तुमी विचित्र दिशेन व्हरता जाल्यार ते एक्सेप्टेबल आसचें ना हाजे बद्दल क्लियर आसपाक जाय तेच सचिन आता जे भुरगे हांगा प्रोटेस्ट करताले जे भुरगे आयज हांगा तांकां खंय तरी यश गावला म्हणून ते सेलेब्रेट करपाक जेन्ना आझाद मैदानार आशिल्ले ते भुरगे आयज हांगा दिसना कित्याक दिसना एकूच सगळ्यांक हे क्लियर जावपाक जाय इफ हे जे आपले प्लॅक कार्ड घेवन येयल्ले रिलीज उमर खालीद बीन जर तांकां ते सपोर्ट करपाचे आशिल्ले जाल्यार ते हांगा आसपाचे आशिल्ले जे नीट भुरगे प्रोटेस्टाक आशिल्ले ते हांगा आसपाचे ते सपोर्ट करिना तांकां खबर नासतना ते आयले आनी हेंचो जो इंटेंशन आशिल्लो वेगळोच आशिल्लो अशें आमी धरूं शकता कित्याक जे कितें जालें सगळेच दोळे मुखार आहा आमी जेन्ना प्रश्न विचारले खुबशे लोकांक हे खबर सुद्दां नाशिल्ले हू इज उमर खालीद तेजेर कितें चार्जीस आहा तो कित्याक भितर कांयच खबर ना आनी मागीर ते मिडियाक ब्लेम करपाक लागले विचारले म्हणून मिडियाक ब्लेम करपाक लागले आणि इतले दीस जेन्ना मिडिया तांचे कडेन उलयताले तांचे प्रश्न जाणून घेताले तेन्ना तांचे खातीर मिडिया बरे आशिल्ले आणि अचानक जेन्ना प्रश्न केले जाल्यार ते गोदी मिडिया आणि बाकीच्यो गोष्टी जावपाक लागल्यो म्हाका कोणी कितें म्हटलें सुद्दां म्हणून म्हाका दिसना बट आमचें इंटेंशन आमी भुरग्यां बरोबर आशिल्ले जे मुवमेंट जालो तांचे जे सुसायड जालो ताच्या खातीर ज्यो गोष्टी जाल्यो त्या मुवमेंटा बरोबर आशिल्ले आणि ते सरकारा पर्यंत पावोवपाची जिम्मेदारी ही मिडियाची आशिल्ली ते आमी बरे भशेन केल्ले इतलो समाधान आमकां आसा बट त्या भुरग्यांच्या नांवार कोण तरी येवन आनीक कितें तरी करपाक सोदता ओके तुमी फाल्यां जर प्रोटेस्ट करता की फ्री उमर खालीद म्हणून ह्या प्रोटेस्टाच्या सकयल ह्या बॅनराच्या सकयल जर तुमी एक स्पेशल प्रोटेस्ट आनी एक जर ऑर्गनायज करता जाल्यार गोष्ट दुसरी आशिल्ली मिडिया त्या तरेन तुमकां कवर करतले आशिल्ले बट खंय तरी दुसरे भुरगे कोण तरी आतां कितें जातलें तुमकां सांगता आतां जे भुरगे आशिल्ले न्ही सगळे जाण हो जो एक प्ले कार्ड आसा पळय तो त्या भुरग्यांक रिलेट जातलो सगळे आणि अशें जावपाक जायना अशें ना हे आमचे व्ह्युअर्सांकूय सांगपाक सोदता अश्यो गोष्टी ना मॅक्झिमम भुरगे आशिल्ले न्ही ते सगळे एकूच मुद्द्या खातीर आयिल्ले की तो म्हळ्यार शिक्षण प्रणालीचेर आनी त्या भुरग्यांच्या इंटेन्शनाचेर आमी डावटूय करिना आमी तांकां खरेंच सांगता की ह्यो गोश्टी कदाचित तुमकां खबरूय आसच्यो ना पूण आयज ह्या गोश्टीन एका गोश्टीन पूर्ण तांची जी मेहनत आसा ती कित्याक वाट लागपाक जाय एक्झॅक्टली सचिन तुवें जशें सांगलां पळय तशेंच कित्याक जे भुरगे कित्याक बसलेले आनी कित्याक केले जर तेंच्यांनी पयलींच सांगिल्लें की ते रिलीज उमर खालीद आनी आनी दोग जाण आहा तेंचे बॅनर घेवन अंडर दॅट जर तेंच्यांनी प्रोटेस्ट केल्ले जर तेंच्यांनी मिटींग आपयले जर ते प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले वॉट एवर बी तर आमी ना म्हणपाक नाशिल्ले आमी वयपाचेच आशिल्ले कित्याक म्हणजे आयज आशिल्ले स्टुडंट्साचे भवितचे नीट पेपर लिकाचे तांकां खंय तरी हे गावल्या सक्सेस गावल्या तेजेर आनी काल सुद्दां प्रोटेस्ट आशिल्ले ते सेलिब्रेशन आसले काल सुद्दां दिसले आयजूय दिसले म्हणजे एक पिक्चर हांगा दिसून येता की जे स्टुडंट्साक जे आतां अन्याय जाल्ल्या जे स्टुडंट्स आतां आमच्या मदीं ना त्यांच्या खांद्यार बंदूक मारून बंदूक धरून गोळी मारपाक म्हणजे एक परफेक्टली सेड खंय तरी बरोबर ते सारकें मायलेज घेवपाचे प्रयत्न हांगा दिश्टी पडलो बरोबर तेच आमकां आवडूना ते आमी जेन्ना क्वेश्चन केले लोकांक जे कोण इन सपोर्ट ऑफ उमर खालीद उलयताले हू इज उमर खालीद तेजेर कितें चार्जीस आहा कांयच नकळो ते बट ते हांगा येवन विचारता फ्री उमर खालीद तुमी जाणाच पळय जेन्ना तुमी प्रोटेस्ट करता जेन्ना तुमी डिमांड करता की ताका रिलीज करा तेजेर कितें चार्जीस आहा ताका केन्ना अरेस्ट केला खंयचे चार्जीस ते इन्फॉर्मेशन आसल्या जाल्यार तुमी कितें उलोवंक शकता ताका आन्सर ना थोडे जे सोशल एक्टिविस्ट सुद्दां आशिल्ले जे आमी पळयताले खुबशे हितून आशिल्ले आयज तेंच्यांनी सुद्दां तांकां सपोर्टान केले आनी आमी ताका विचारले डू यू नो ना आय डोंट नो तुमी सुद्दां तेज्या बरोबर उरले सचिन पण तेंचे कडेन आन्सर नाशिल्ले बरोबर आमी जेन्ना असले मुवमेंट हे करता जाल्यार आमी गोदी मिडिया पण आमी रातचे 11 मेरेन रातचे 2 मेरेन जेन्ना फूल जे कितें घडटा जे बी घडणी वीच इन सपोर्ट ऑफ गव्हर्मेंट इन अगेन्स्ट ऑफ गव्हर्मेंट वॉट एवर बी कितें जे बी कितें आहा
करतात. पण आहे त्याच मिडिया गोदी मिडिया म्हणटालो. वॉट इज गोदी मिडिया? वॉट इज गोदी मिडिया? पयलीं तें एक्सप्लेनेशन. वॉट इज गोदी मिडिया? पळय केन्ना केन्ना फ्रस्ट्रेशन जें आसा तें वेगळ्या लेवलाचेर पावता आनी तें फ्रस्ट्रेशन कशा तरेन भायर सरत हे दुसरी गोश्ट आसा. आमी कोणाक ब्लेम करिना हांगासर. आमी सुद्दां समजता की अशा तरेचो बट भुरग्यांचो वापर करून तांच्या खांद्याचेर बंदूक धरून तुमकां जायत्यो गोश्टी हांगासर सांगपाक मेळच्यो ना. इन फ्रस्ट्रेशन तुम्ही म्हणटा पळय, फ्रस्ट्रेशनान कितें आसता, धक्काबुक्की जावंक जायना. धक्काबुक्की जेन्ना जर्नलिस्टाक मारता, जर्नलिस्टाक धुकलता, खंय तरी ते दीसभर कामार आसता, दीसभर फिल्डार आसता, दीसभर केन्ना पणजे, केन्ना म्हापश्या, केन्ना ओल्ड गोवा प्रोटेस्ट कवर करिता. ह्या दिसांनी जितले प्रोटेस्ट जाल्यात आमी सगळे जाणा गोंयकार जाणा, पण आयज इतले लेट जाले सॅटर्डे नायट आमी हांगा कवर करता आनी धक्कामुक्की आमचेर आरोप घालून आमकां धुकलता. म्हणजे खंय तरी एक सगळे रिपोर्टर मदीं सगळे रिपोर्टर सेम आसना, सगळ्यांचे परिस्थिती सेम आसना, खंय तरी जाता धक्कामुक्की. पूण हेजे अर्थ कितें दवरपाचो? हनुमान बाब, हांव जर तुज्या बरोबर कोण गेस्ट आसा जाल्यार म्हाजे कडेन तुमी कनेक्ट करून दिवपाक शकता. अदरवायज आमी ही अपडेट जी आसा ती हांगासर जस्ट कर्टेल करपाक सोदता. फुडें कितें जातलें हें आमी तुमच्या मुखार घेवन येतलेच. बट आतां अशें आयकुपाक मेळटा की BJPचे यूथ लिडर्स जे आसा ते हांगासर पावपाचे आसा. सो जस्ट आमी मागता की हांगासर बाकीचे क्लॅशीस बीन जावपाक जायना. प्रत्येकाचे जे कितें आसा ते आमी आयकून घेतले. प्रत्येक जो मनीस आसा तो आपल्या रितीन आपल्यो गोश्टी मांडपाक तांकां हक्क आसा. बट थंयसरूय जर एक कोण तरी प्रोटेस्ट करता आनी तांच्या गोश्टीचेर आमी जर फुडें आमच्या बरोबर एक लिडर आसा ताच्या बरोबर आमी उलोवपाचो प्रयत्न करया. पयली गोश्ट म्हळ्यार रावत देसाय हांगा हे जे टेररिस्ट उमर खलिदाचे सिंपॅथायझर्स आसा पळय हांकां सांगपाक सोदता हे जे तेंचे फालतूपणां जाताले ते घरा कडेन चलया म्हणून. हांगा गोंय जे शांत आसा तो बेश्टो भडकय नाका म्हणून. कळ्ळें? आतां रावला हांव पुलिसांक प्रश्न करतलो, हांकां कितल्या जाणांक हांगा रस्त्यार बसला पळय तांकां अरेस्ट करता ते. हांव रावला पुलीस कितें करता ते पळोवपाक राव. आनी तो हांगा कोण नाचतालो पळय फ्री उमर खलीद म्हणून तेकाय पळयता राव. आतां ते पुलिसांक प्रश्न विचारपाक आयला. आमी लायव्ह डायरेक्ट या फुडें कितें चलता तें पळोवया. कोण नाचतालो पळय हांगा उमर खलीद म्हणून तेका अरेस्ट केन्ना करता? हांगा नाचताले पळय हे सगळे टेररिस्ट सिंपॅथायझर नाचता पळय तांकां अरेस्ट केन्ना करता? हे सगळे भायले, हे सगळे हांगा नाच करपाक आयला. नीट एग्जाम म्हणून हांगा विशय थंय तुल्लो. नाका आशिल्ले प्ले कार्ड्स घेवन हांगा नाच करताय. हांकां केन्ना भितर घालता? रावला हांगा तूं आसा तेंच्याच बरोबर उबो आसा. केन्ना एक एकट्याचे तोंडां पळयता हांव रावला, केन्ना सगळ्यांक हांगा भितर घालता ते. हांगा म्हाजो आवाज PI पर्यंत पावतलो हांव जाणा. सगळ्यांक भितर घालपाक जाय. तो कोण नाचतालो पळय हांगा रंग लावन तेका पयलीं घालपाक जाय. जो पर्यंत हे भितर वचना तो पर्यंत आमी हांगा उबे आसा. भारत माता की जय, भारत माता की जय, वंदे उमर खलीद टेररिस्ट तुमच्या तोंडार म्हणटा करता ते करा. हांगा येवन नाचतालो तो येऊ मरे, नाचतालो तो येऊ मरे अनेकदा म्हणून दाखव मरे. हांगा तुम्ही आयला पळय तर तोंड लिपोवन तुम्ही येता पळय परत नाव मरे टेररिस्टाचे ते उमर खलीद टेररिस्ट तोंडार म्हणटा तुझ्या ऐकत राव माझा आवाज. ते हांगा तुमी चार गुत्ते हाडले पळय भाड्याचे ते खंयच्यान हाडला ते सांग. ते भाड्याचे खंयच्यान हाडला ते सांग. वंदे मातरम म्हणिना. वंदे मातरम उमर खलीद टेररिस्ट. हांगा लहान भुरग्यांच्या खांद्यार बंदूक चलयता. हांगा लहान भुरग्यांच्या खांद्यार बंदूक दवरता आनी ते दुसऱ्याक उमर खलीदाक वयर काडटा. कोण रे तूं? निटाचो विशय आशिल्लो तो प्रकट घेवन करतानी तुमी कितें करता? सगळ्यांक भितर घालपाचें विशय आनी कितें प्रकट आनी कितें घेवन येयला. तेंचो विशय सुद्दां सॉल्व जालो. प्रोटेस्ट दिल्ली सुद्दां प्रोटेस्ट सॉल्व जालो. चार कोडीचे हांगा गोंय वाटलो कोण रे तूं? अरे
अर्धेक फायकल भारत माता की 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 हांगा तुमचो सगळ्यांक गेलो वंदे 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 आता राव रे आता म्हाका सांग विषय कित्याक घेवपाक जाय हिंगा तुम्ही आयले निटाचो विषय घेवपाक उमर खालीदाचो प्लेकार्ड कित्याक घेवन आयले तुमचो निटाचो विषय सॉल्व जालो आमच्या सरकारान सॉल्व केला ते मागीर तरी तुम्ही ताका आतां प्लेकार्ड घेवन तुम्ही हांगा नाच करपाक आयला हो हांगा नाचतालो उमर फ्री कर म्हणून ताका केन्ना भितर घेता एकट्याक घेतो तुमी हांगा रावता तुमी बाकीच्यांक घ्या विदर्भासाठी रिपोर्ट घालत VIP नु कोण कोण रे तू पुढे येऊन उलय रे फाटी रावून घे उलयता रे पुढे येऊन उलय मरे हांगा यो मरे अबय ही भाषा कोंकणीत घेवन भितर घेता कोंकणीत न्यूसन्स माझं नाव घेवपाची का भाषा ना तुका नाव खबर ना तुझे तू बायलो पण पहिले तू कोण आमकां सुद्धा खबर ना तुझें नाव घेवपाक तू कोण भाई हा कोण तुझें नाव घेवपाक कोण तू सांग मरे माहिती कार्ड माहिती कार्ड एक चट्टी तुझी माहिती काढपाक बायलांचो अपमान करता ठाकरे घालून येऊ फेमिनिस्ट चाललो पहिलं फेमिनिस्ट चाललो एक चट्टी फेमिनिस्ट एक्सपोज पहिलं चुतिया प्लेकार्ड घेऊन तुम्ही कित्याक नाच मारता विषय तो निटाचे दिल्ली सुद्धा नाटकां चल्ला मिनिस्टरान रिजायन दिलो सगळें बरें आसा हांगा येवन तो हांगा उमर खालीद नाचता फ्री जावपाक जावन कोण रे तो खंयचो रे आनी सगळे काही फॅक्स ना म्हणून म्हाका गाय मारता खंयचो रे हो उलोवपाक कितें जाता हांगा पेनर घेवन रावता उमर खालीद म्हणून कोण सोडटा भितर घेतला ताका कितें करता ते जावन गोंयान येवन हांगा रस्ते सगळे सुद्दां खबर ना म्हाका हे खबर ना खंयचे नाव सगळं वयता नाव सांगपाक भिता तोंडार मास्क लावन आयला हे सगळे भायले हांव समजा तुका चडशे आउटसायडरूच पळयता तुम्ही पयला आसतले तुम्ही रिपोर्ट केला सगळे आउटसायडर हांव एक चॅनल हांगा येवन गोंयचे आमचे जे सुशेगाद आसा आमी ते वाट लावपाक हीच कारण हांगा काय मारता आमकां खंयचे रे फक्त गाडयो मारपाचोच काम आसा देसाय हांव पणजेचो आतां हांव रावला जो पर्यंत हे सगळे टेररिस्ट हे सगळे जो पर्यंत अरेस्ट जायना तो पर्यंत हांव हांगा आसता आजकाल हे सगळे सगळे एक न्यूज चॅनलाचेर सारखे बरे एक्सप्लेन केला तेजेर खंयचे एक्ट लागला ते UAPAचे एक्ट लागला कितें चल्ला ट्रायल चल्ला सगळें तेगे एक्सप्लेन केला कळ्ळें म्हाका परत तें रिपीट करपाक नाका पूण शॉर्टली सांगता एक मनशाचेर जेचेर UAPA एक्ट लागला एक सिरियस ऑफेन्सार जेणेन एक स्टेजी वयल्यान म्हणला की आमी रायट्स करया आमी इंडियाचो एक पार्ट इंडियातल्यान कट करून घेवया त्या मनशाक समज खंय सिंपथी मेळटा त्या मनशाक हांव कन्फ्रंट करतलो आज हांवें तेंच केलां पयलीं हांवें पुलिसांक प्रश्न केलो की तो ते सगळे सिंपथायजर्स केन्ना अरेस्ट जाता डिवायएसपीन सुशेगाद सांगलें की आमी एक्शन घेतला एकट्याक भितर घेता बाकीच्यांचेर हे करता तेन्ना वो मदीं आयलो एकटो कोण तरी भारत माता की जय म्हणटा वंदे मातरम बाकीच्यांचें तोंड बंद कित्याक
बाकीचे ओके कित्याक रावता? जेन्ना कन्फ्रंट केले, जेन्ना मिडियान कॅमेरा टर्न केलो तेन्ना मदींच उलोवपाक लागता. जेन्ना ऑब्वियसली मदींच विशय आयलो बीजेपीचो. आता हांव मान्य करता, आम्ही काय म्हणू ना, त्यांच्यानी तो विषय काढलो. हांव मान्य करता, हांव प्राऊड बीजेपीचो कार्यकर्तो, पण तेच्या पयलीं हांव इंडियन. आनी जेन्ना तेंकां सुद्दां कन्फ्रंट करूं ना, जेन्ना पुलिसां कडेन उलोवपाक आयिल्ले ते मदीं पडला. म्हाका समज तुमी सांगले न्ही, चान्स दिलो न्ही, हांव सगळ्यांचे हे विचारता, पण एकटो म्हाका नांव सांगपाक तयार ना. भायले म्हणलं इंडियन ते इंडियन आनी ना म्हणलं, हांव गोंयच्या भायले म्हणलं. गोंयकार गोंयकार न्ही, पण हांव पणजेचो. 29 इयर्स जाली पणजेन आसा. गोंयचे लोक जेन्ना भायले सगळे जमनी घेतात पळय सारकें. तेन्ना आयचो विशय कितें आसा खबर आसा? जमणीचो न्ही, आयचो विशय स्पेसिफीक आसा. हांगा एक UAPA जेचेर एक लागला, तेजेर सिंपथायझर हांगा आयला. तुमचे बाकीचे कितें विशय आसा पळय, हांव जाय जाल्यार वेगळे तुमच्या कडेन उलयता, पण हांगा तुमी विशय वेगळे विचारून पटले नाका ना. तुमी वेगळे विशय करनाका. हांगा जमीन बिमीन हांगा कोण तरी तुमी अग्री करताय नॉन गोन्स, तुमी अग्री करताय नॉन गोन्स. तुमी अग्री करना न्ही, तुमी फायंड आउट करा. तुमी ना न्ही म्हाका येवन सांगा, हांव बरें एक्सेप्ट करता, पण हांव सांगताय नॉन गोन्स. तुमी समज म्हाका सांगून दिया गोंयकार म्हणून न्ही, सगळे एक दोन जाणां न्ही, कित्याक एक दोन जाणां हांगा येवन वंदे मातरम म्हणले. आमी सगळे इंडियन न्हू. राव रे, इंडियन मरे उमर खलीद खंयच्यान आलो तुमचो? तुका आयकून येता, म्हाका परत रिपीट करपाक गरज ना. हे मरे तुमकां हे म्हणटाले मरे, हे मिडिया खाली तुका जोपर्यंत हे सगळे आतां तुमच्या कडेन उलयता आसतना मदीं उलयला पळय, जोपर्यंत हे सगळे अरेस्ट जायना, डिटेन सुद्दां करना, तोपर्यंत हांव हांगाच आसा. थँक्यू. तुम्ही कितें सपोर्टर्सांक तुमच्या आपयतली कितें? ना, हांवें तशें केन्ना, हांव म्हाज्या स्वताच्या हितून आयला. आम्ही आमच्या स्वतः हितून आयला की बाबा वी फेल्ट बॅड. ऑफकोर्स इट इज समथिंग अबाउट आवर नेशन. वी फेल्ट बॅड. वी हॅव कम हियर. थँक्यू. एक्झॅक्टली कितें जालें सांगू शकता म्हाका? ओके, ह्या आशिल्ले सद्याक आमच्या बरोबर जे युवा मोर्चाचे लिडर्स आशिल्ले तांच्यांनी जे आपले मनांतल्यान गोष्टी आसा त्यो सांगले. तांचे नीट हाजेर तांच्यांनी सांगले की नीट जर चालू आशिल्ले, नीट एग्जामीचेर विक्ट्री आनी बाकीचे सगळें ओके आसा, कोण तरी भलतोच आपले एजंटा घेवन येता काय कितें अशा तरेचो मुद्दो हांगासर सद्याक दिश्टी पडलो. जॅक सुकेचे आसा कावन्सिलर आमच्या बरोबर. सर, सगळ्यान पयलो प्रश्न जे कितें चल्ला सद्याक पणजेन, कारण एका गोष्टीचेर सर सुरू जाल्ली ही गोष्ट, म्हाका दिसता नीट एग्जाम जो विशय आशिल्लो आनी ताच्या उपरांत ज्यो गोष्टी जाल्यो, एक धर्मेंद्र प्रधान हांचे रेजिग्नेशन मेळ्ळें आनी विक्ट्री एक सेलिब्रेट करपाक आयिल्ले, अशा वेळार ह्यो गोष्टी जाता त्यो कशा पळयतात तुमी सर? म्हणजे एक गोष्ट जे आता नीट एक्झामचे पेपर लिक खातीर हे जाल्ले, धर्मेश प्रधान तेजे रिजिग्नेशन दिले, मागीर हेंचे जे सेलिब्रेशन करपाक आयले तेच जाले उपरांत हे जे वातावरण जालें ते तुमी कशें पळयता? ना, आमी तर आतां हांव वाटेर आसलो तो हांवें पळयलें की खूब गॅदरींग जालेलें हांगा, तर हांव येयलो पळय ते हे कितें आहा, हे जो लोकांक जो राग आहा इतल्या दिसांचो, 49 डे एजिटेशन, तांकां हंगर स्ट्रायक, ब्रुटॅलिटी जाली दिल्लीन, तो सगळें आतां एक कल्मिनेशन जालां की तेणें आपली चूक मानली आनी तो रिजायन जालो. तर थोडें सेलिब्रेशन लोकांनी केलें कित्याक तेंचो खूब कश्ट आसलो आनी हे वातावरण कोणें केलां कित्याक तें म्हाका सोजमोंक कळना, पूण इट इज बेसिकली एन एडमिशन बाय द पिपल्स फ्रस्ट्रेशन हॅज रीच बॉयलिंग पॉयंट विथ दिस गव्हर्मेंट विच जस्ट डज नॉट एंगेज विथ पीपल. And this is one time where the government has finally accepted that what they've been doing is incorrect, and they've gone and people are celebrating that the government has this thing. So I don't understand why they diversion कोत्ताय इशूचे, हे सगळे इशूचे. सर, सेलिब्रेशन ही एक गजाल आसा. आयकुपाक येता सर? आवाज आयकुपाक येता? आतां आयकूंक येता. हय सर, सेलिब्रेशन डेफिनेटली सेलिब्रेशनाचेर कोणूच काय उलयनाशिल्लो. दॅट वॉज अगेन अ स्टुडंट मुवमेंट आनी तो येदो व्हडलो सक्सेसफूल जालो हाजे बद्दलूच आमी उलयताले. बट आफ्टर दॅट फ्री उमर खालीद जाचेर UAPAचे एक्ट आसा, ज्युरिस्डिक्शन आसा, ज्युडिशरी आपली बाजू पळयता आनी अशा वेळार हे इश्यू हाडून हांगासर जॉईन करप किंवा थंयसर खंय तरी वेगळो तरेचो डायवर्ट करप, ही गोष्ट बरोबर दिसता सर तुमकां? ना, हे म्हाका दिसना ते की फ्री उमर खालीद काय कितें मुवमेंट आसलें. कोण केन्ना एक पोस्टर भितर हाडून जाता, आमी नको कोणें तो हाडला तो. तर सी, हे पयले स्टुडंट्स मुवमेंट हा, नीट पेपर हा, सरकाराचे खूब फेलियर हा, तेजेर हे सगळे लोक एकठांय जाल्या.
हे बेस्ट डायव्हर्जन करपाचे टॅक्टीक आहा लोकांचे हिंगा. बरोबर. थँक्यू सर, थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही आपली प्रतिक्रिया दिली ते म्हणून. आम्ही फुडें कितें जाता ते सुद्दां आमी पळोवपाक रावतले. आमचो हनुमान सद्याक ग्राउंडार आसा आणि आनीकूय जर आमचे लिडर्स कोण आसा तांचे कडेन उलोवपाचो प्रयत्न करतलो, बिकॉज मातशे हे वेगळ्या तरेन ही गोष्ट पाविल्ली आसा आणि ह्या गोष्टीचेर म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी जे आपली पोळी भाजून घेता दुसऱ्यांच्या खानाचेर बंदूक धरून, ती गोष्ट खूप महत्वाची. हनुमान सांग कितें आसा सद्याक सिच्युएशन? चिंबेल झेडपी बीजेपीचे ते आमच्या बरोबर आसा. गौरी कामत आमच्या बरोबर आसा. गौरी कामत आमच्या बरोबर आसा आणि प्रमोद कामत. उलोवपाचो प्रयत्न करूया आमी. ओके, जर गौरी कामत असेल तांचे कडेन उलोवपाचो प्रयत्न करूया, कारण खूप महत्वाची गोष्ट आसा. गौरी कामत आमच्या बरोबर आसा. मॅडम, ही गोष्ट जी घडल्या आता म्हाका दिसता स्टुडंट मुवमेंट आशिल्लो आणि तो खंय ना खंय तरी दुसरे कडेन पावोवपाचो प्रयत्न केला अशे एलिमेंट सुद्दां आमकां पळोवपाक मेळटा. तांचे कडेन आन्सर्स ना सारकी. सो ही गोष्ट कशी पळयता तुमी? पळय, एज लॉंग एज आयज पर्यंत जे कितें जालां आमी सगळीं जाणां तेजे निशेध करता, पण आतां तांचो प्रॉब्लेम जो आसा तो मेन सॉल्व जाल्लो आसा. तरी आयज ज्यांनी जे हांगा जे खुशी मनोवपाक आयिल्ले तातूंत आमकां कांयच आमचो आक्षेप ना, पण म्हाका अशें दिसता ते ओमार खलिदाचो जो पोस्टर घेवन प्लेकार्ड घेवन ती तांकां रिलीज करा म्हणून हें करताली, ताजो आमी निशेध करता आनी ताज्या खातीर हे सगळें जाल्लें आसा. सो आमकां खबर ना आतां हें आनी खंय वचपाचें आसा तें. आमी हांगा जो पर्यंत ताजेर एक्शन घेना तो पर्यंत आमी हांगासरल्यान वचची ना. म्हापसा सुद्धा पुलीस कंप्लेंट फायल जाल्ली आसा. तुम्ही परत म्हापसा पुलीस कंप्लेंट फायल जाल्ली आसा ऑलरेडी एक. तुम्ही पणजे सुद्धा पुलिशेन कितें कंप्लेंट और बाकीच्यो गोष्टी आसात त्यो करपाक आतां फुडें आसा, तुम्ही कितें आसा? हय, आमी आतां रावल्या की पुलीस भितर गेल्ले आसा. आमकां भितर कितें चल्लां तें कांयच अजून खबर ना. सो वी आर वेटिंग फॉर देअर रिस्पॉन्स. सो अकॉर्डिंगली वी विल सी वॉट इज टू बी डन. सो खंय ना खंय तरी एक समाजान लॉ अँड ऑर्डर डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न आसा, हे गोष्टी पळयता तुम्ही तेतूर दिसता अशें? जे इतले दीस चल्ला ते कितें लॉ अँड ऑर्डर सांबाळपाचें त्यांनी कांयच करूं ना. 100% त्यांनी लोकां मदीं लॉ अँड ऑर्डर जो आसा तो डिस्टर्ब करपाचो आख्या इंडियन प्रयत्न चालू आसा आणि ताजे आमी सगळ्यांनी विटनस जाले आणि आमी सगळे इतले दीस हे पळयता की कशें लॉ अँड ऑर्डर डिस्टर्ब केल्ले आसा आमच्या आख्या कंट्रीची. देव बरें करूं. हे आशिल्ले आमच्या बरोबर गौरी कामत, जे सांताक्रूज झेडपी आमकां दिश्टी पडटली आतां हांगासर. सो फुडली अपडेट कितें आसा ती आमी घेवन येवपाचे प्रयत्न करतले तुमचे कडेन. आनी जे कितें चल्लां ताजेर म्हाका दिसता जे प्रोटेस्टाक आयिल्ले इतले दीस ते तर नाखुश जातलेच भुरगे, बिकॉज तांचें इंटेन्शन तर अशें केन्नाच आसचें ना. एंड आय नो जे भुरगे आयिल्ले तांचे कडेन आमी उलयताले, तांचे कडेन पर्सनली उलयताना दिसताले की ते भारता खातीर आयिल्ले, इंडिये खातीर आयिल्ले. इंडियन जी शिक्षण प्रणाली आसा, जी सिस्टम आसा ती जाग्यार पडपाक जाय. कोणी तरी अकाउंटेबिलिटी घेवप गरजेची आशिल्ली आणि हे सदांच आमी सुद्दां तांकां फुडें हाडून दाखयताले. तांचो आवाज जो आसा तो प्रत्येक फावटी गोंयकारां फुड्यान आमी हाडपाचो प्रयत्न करताले. ताचें कारण आशिल्लें की ज्या तरेन ते काम करताले, म्हणजे ते प्रोटेस्टाक आणि अशा रितीन भायर येवप आणि एकठांय जावप, कितलेशेच वर्सांनी आमकां अशे तरेचे मुवमेंट पळोवपाक मेळिल्लो. आणि इतले सगळे जावन एट लास्ट मुवमेंट कोण तरी अशा तरेची गोष्ट करता, खरेंच खूप मनाक लागता आणि रागूय येता की कित्याक. कारण कोण तरी आपूण स्वता जावन एक मुवमेंट सुरू करता आपल्या खातीर किंवा आपल्या समाजा खातीर बरें जावपाक जाय म्हणून, आणि इतले दीस एक मुद्दो घेवन फुडें येता. एक मुद्दो आसता की बाबा शिक्षण प्रणाली सारखी जावपाक जाय, कोणी तरी अकाउंटेबिलिटी घेवपाक जाय, कोणी तरी अशे तरेचे लीक जाता ताजेर खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. कितलेशेच भुरग्यांनी आपले सुसायड केले, हे स्टॉप जावपाक जाय. ह्या खातीर कोण तरी फुडें येता, ह्या बऱ्या गोष्टीं खातीर फुडें येता आणि लास्टाक कोण तरी असो एक येता आणि आख्खे जे मुवमेंट आसा ताका एकदम विचित्र गोष्ट वाट दिवपाचो प्रयत्न करता. हे केन्ना आमी सहन करून घेवचे ना, अशा तरेची गोष्ट सद्याक म्हाका दिसता. आमच्या बरोबर हनुमान आसा ग्राउंडा वयल्यान, आणि जे आणि एक लिडर आमच्या बरोबर आसा शिरोडकर, करिना शिरोडकर आमच्या बरोबर आसा. सो आमी आयकुया तांकां कितें म्हणपाचें आसा ते. जर परत आमी हनुमान करिना आमचे कडेन उलोवपाक सोदताले, समजा ते लायनीर आसा जाल्यार आमी परत एक फावट तांचे कडेन उलोवपाचें पडटा. करिना, तूं कशें पळयता ह्या गोष्टीचेर? कारण खूब पोट तिडकीन तूं उलयलें आमकां दिश्टी पडटा. खऱ्यांनीच अशे तरेचे गोष्टी पयले का तिडक येता, पूण भुरग्यांचो प्रोटेस्ट आशिल्लो, भुरगे खंय तरी सक्सेस जाल्या म्हणून आयिल्ले थंयसर, त्या वेळार अश्यो गोष्टी कशें पळयता तूं?
See, we are totally supporting the students. We were never against the protest. We never said that we do not. We have accepted that there was a leakage of NEET paper. Everything आम्ही accept केला. सरकारान ह्या विषयाचेर already action घेतला. Okay. Now you tell me, you all are coming to celebrate over here. Come celebrate. आमका कायच प्रॉब्लेम ना. तुम्ही हांगा फ्री उमर खालिदाचो पोस्टर घेऊन कित्याक आयले? जर तुमका तुमचो विषय जर सेलिब्रिटी, you all are come for celebration, you all should come and celebrate, and please celebrate in peace of mind. Keep the sanctity of Goa as it is. सुशेगाद आसा, आम्ही सुशेगाद राहा. तुम्ही उमर खालिदाचे फ्रीडमाक मागपाक हांगा आझाद मैदानार जमलेले आसा. म्हाका हिंगा सगळी कितें आसा ती पळय सगळी हांगा, I don't even feel half of them are Goans. They are only come here to destroy this peace, what harmony we have. Free Umar Khalid, they should even. I wonder even if they know who Umar Khalid is for the way they are fighting for him. बरोबर. थँक्यू करिना शेला आमच्या बरोबर. देव बरें करूं. सो हांव परत एक फावट आमचे जे पळोवपी आसा तांकां सांगपाक सोदता, सकाळच्यान एक अपडेट येता सद्याक आमकां, ती पयलीं सांगता. प्रल्हाद जोशी नेम न्यू एज्युकेशन मिनिस्टर. सद्याक ही अपडेट आमकां आयकुपाक मेळटा. प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ऑन दी एडवायस ऑफ द प्रायम मिनिस्टर हॅज एक्सेप्टेड द रेजिग्नेशन ऑफ धर्मेंद्र प्रधान. आणि आतां सद्याक न्यू जे मंत्री आसा, एज्युकेशन मिनिस्टर आसा प्रल्हाद जोशी, म्हाका दिसता हे अपडेट सद्याक आमकां इन जाता सद्याक. आणि एक म्हत्वाची अपडेट आसा ही. आमकां वदळच्यान आयकपाक येतालें की जायतीं नांवां फुडें आयल्या म्हणून, बट सद्याक प्रल्हाद जोशी नेम्ड एज अ न्यू एज्युकेशन मिनिस्टर. म्हाका दिसता खूब म्हत्वाची गोश्ट आसा. प्रल्हाद जोशी तांचे नांव सद्याक येता आतां हे न्यू एज्युकेशन मिनिस्टर म्हणून. फुडें जी एक्शन आसा ती तांचे कडल्यान कितें आसतली आमकां थोड्या दिसांनी आयकुपाक मेळटलें. बट सकाळच्यान आनी दनपारच्यान जे घडटा, प्रल्हाद जोशी तुमी पळयतात जे सद्याचे न्यू जे एज्युकेशन मिनिस्टर आसा, आणि तांची आतां वाटचाल कितें आसतली ती म्हाका आतां खरेंच खूब म्हत्वाची आसा. म्हाका दिसता ह्यो गोश्टी खूब म्हत्वाच्यो आसा सद्याक, जेन्ना अशा वेळार जेन्ना ही अपडेट येता. कॉक्रोच जनता पार्टीचे जे एक मुवमेंट आशिल्लो तो आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटालो, आनी ताज्या उपरांत आयज दनपारां धर्मेंद्र प्रधान एज्युकेशन मिनिस्टर हांचे रेजिग्नेशन जालें. ताज्या उपरांत जे कॉक्रोच जनता पार्टी आसा तांच्यांनी कॉल ऑफ केलो आपलो जो प्रोटेस्ट आसा तो. कर्नाटकाचे एक सिनियर लिडर भारतीय जनता पार्टीचे प्रल्हाद जोशी, आणि ते म्हाका दिसता धारवाडच्यान ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आसा थंयसरल्यान निवडून येताले, आणि आतां सद्याक ते न्यू जे एज्युकेशन मिनिस्टर म्हणून पळोवपाक मेळटा. तांच्यांनी 2019-2024 ह्या वर्सा युनियन मिनिस्टर फॉर पार्लमेंटरी अफेर्स, मिनिस्टर ऑफ कोल, युनियन मिनिस्टर फॉर मायन्स ह्यो गोश्टी तांच्यांनी सांबाळिल्ल्यो आसा. एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन तांचें जर पळोवचें जाल्यार बॅचलर्स डिग्री BA स्टडीड इन KS आर्ट्स कॉलेज हुबळी हांगासरले एफिलिएटेड विथ कर्नाटका युनिव्हर्सिटी. सो एक सिनियर मोस्ट लिडर आसा सद्याक, आणि एक धारवाड कॉन्स्टिट्युएन्सीचे गोंयाक खूब लागींच आसा, आणि ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे हे लिडर आयज सद्याक आमकां नवीन जे एज्युकेशन मिनिस्टर म्हणून अपॉइंट जाल्ले दिश्टी पडटा. खूब म्हत्वाची अपडेट आसा सद्याक. प्रल्हाद जोशी न्यू एज्युकेशन मिनिस्टर आमच्या फुड्यान सद्याक आयिल्ले आसा, हे नांव आयिल्लें आसा. सो मुवींग अगेन टू कितें जालें ते दिसभराचे. दनपारां जे धर्मेंद्र प्रधान आसा हांच्यांनी रेजिग्नेशन दिलें. ताच्या उपरांत तांच्यो ज्यो बाकीच्यो मागण्यो आशिल्ल्यो, कंपेन्सेशन जेंच्यांनी सुसायड केलें तांच्या फॅमिलीक, तशेंच जे FIR घातिल्ले आसा, जे दिल्ली हांगासर जंतर मंतर जे प्रोटेस्ट चलतालो त्या टायमार FIR जेंचेर घातलेले आसा त्यांचे सगळे FIR फाटी घेवचे. तशेंच NDA शासीत म्हळ्यार जे BJPचे किंवा NDAचे रूल आसा खंयसर स्टेटींत, थंयसर सुद्दां FIR घातलेले ह्या भुरग्यांचे प्रोटेस्टा खातीर जाल्यार ते सुद्दां फाटी घेवचे. आणि जे पुलिसांनी बरबरता केल्ली आसा, जेंच्यांनी मारलेले आसा किंवा आनीक गोश्टी आसा तांचेर सुद्दां एक्शन जावची, अशे तरेचे जे एक मागण्यो आशिल्ल्यो त्यो चडश्यो मागण्यो तांच्यो पुराय जाल्ल्यो आसा. आनी ताच्या उपरांत कॉक्रोच जनता पार्टी जी आसा तांच्यांनी आपलो जो प्रोटेस्ट आसा तो कॉल ऑफ केल्लो. पुराय भारतभर तांच्यांनी एक मेसेज पावयल्ली की येस, आमी सगळे जे आमचे मुद्दे आसा ते मान्य जाल्लेले आसा. मेजरली जो धर्मेंद्र प्रधान हांचो जो रेजिग्नेशन आसा ते मान्य जाल्लेले आसा. आनी तेद्या वेळार एक विक्ट्री सेलिब्रेशन कशें आमकां हांगासर आझाद मैदानाचेर गोंयान हे पळोवपाक मेळटालें. आनी तेद्या वेळार एक कोण तरी फ्री उमर खालीद हो जो मुद्दो जो ह्या सगळ्या प्रोटेस्टान खंयसरूच एक कनेक्टेड नाशिल्लो असो मुद्दो घेवन येयले. आणि उपरांत त्या मुद्द्या खातीर जाल्ल्यो घडामोडी, तांचेर जाल्ली म्हापसा जाल्ली कंप्लेंट हांव आमच्या स्क्रिनीचेर त्या भुरग्याक जेका
डिटेन केला, जो प्ले कार्ड घेवन येयल्लो फ्री उमर खालीद त्या भुरग्याक डिटेन करतानाचो जो विज्युअल आसा तो पयलीं प्ले करपाक लायता. काल सुद्दां अशीच गोश्ट जाल्ली म्हापसांक आसत. ताच्या उपरांत म्हापसाचे जे नागरीक आसा तांच्यांनी आयज सांजचे आतां 7:30 सुमाराक कंप्लेंट केली पुलीस स्टेशनाचेर आणि ताच्या उपरांत पणजे हांगासर त्या भुरग्याक डिटेन केला. ते विज्युअल्स आमी प्ले करया, तुमी पळयतात आमच्या स्क्रिनीचेर पळयतले. Okay, but by the way, Umar Khalid is just an under trial. He's not a criminal. This one. So he's saying free him. Sir, may we please request what is wrong with the poster? Saying free him. Sir, Is the offense? Not a question. may we request what Is is it the wrong? offense? What do you inquire? Regarding what, sir? No. No. Like You immediate issue a notice. before the You media. issue a notice as a procedure. You cannot just leave anybody and take. No. You issue a notice, not a procedure. He removed the mask. No, it is his right to have the mask on. Sir. No. Why? It is his right to have the mask on. If he's so, If he doesn't want to. no, why? He can. Dennis. What is? Show his ID proof. Show your ID proof, please. We can detain. No, he is not showing. Why? If he is What? not showing. Listen. He's committed If any crime. If he is He's not committed any showing, crime. listen to me first. If he is not showing his ID proof, we can detain. For what? You don't have to be. What notice I What is will the give? allegation? What is the allegation? What notice I will give? And you can detain anybody on the road just like that for no I'm not reason. detaining you. Samay maatha party me. We are together, no? Show him ID. Show his ID proof. Arre Baba. You take his ID. No. proof. What You is take his what ID is the proof. crime he committed? You take his ID. You proof. tell me what is the crime he You committed? take his ID proof. No, for what? I want to. And you I tell want to conduct what inquiry. specify the crime, no? Don't argue with me. I have a right to argue. I have a, when you are illegally, no. High Court में लिख रहे हैं. You can anybody detain anybody illegally. You can detain anybody without reason. Show your name. Show your name. What is your name? So why? What is the crime? You first explain, no? What is your name? What about what is the problem? No. I will explain. What is it? Don't mind handling. I'm not trying. मास्क काढा त्याचे मास्क काढा यो मास्क उमर खालीद बोर्ड ऑफ पोस्टर आशिल्लो प्लेकार्ड आशिल्लो ताका डिटेन केलेलो आसा पणजी पुलीस फोन कित्याक करता रे सोड सायडीक वाडी मातशी तर त्या भुरग्याक हांगासर उखल पुलीस स्टेशनार आता एक्झॅक्ट कितें आसा डिटेन केला अरेस्ट केला ही सगळी गोष्ट आमकां कळपाची थोड्या वेळान कळटले पूण सद्या खातीर पुलिसांनी तांकां आपल्या गाडयेन व्हरतना दिश्टी पडटा तुम्ही पळयतात लायव्ह फुटेज सद्याक आझाद मैदाना वयल्यान आमचे रिपोर्टर थंय आसा आणि जो फ्री उमर खालीद हो जो पोस्टर घेवन येयल्लो ताजे कडेन उलोवप सुद्दां जालें ताका हेडक्वॉर्टर्स हांगासर व्हरता पुलीस हेडक्वॉर्टर्सांतल्यान म्हाका दिसता पुलीस स्टेशनार तांकां डिटेन ऑर अरेस्ट करता ह्यो गोष्टी कांय खिणातूच आमकां कळटल्यो सद्या खातीर जे आयज धर्मेंद्र प्रधान हांचे जे रेजिग्नेशन जाल्या उपरांत एक विक्ट्री अशें एक सेलिब्रेट करपा खातीर आझाद मैदानाचेर आयिल्ले थंयसर ह्यो गोष्टी आमकां दिश्टी पडटा एक भुरगो फ्री उमर खालीद हो पोस्टर घेवन आयिल्लो आनी ताच्या उपरांत ह्यो घडामोडी सद्याक दिश्टी पडटा एका वेळार ही विक्ट्री सेलिब्रेशन आतां सद्याक कशा रितीन टर्न जातना आमकां दिश्टी पडटा कारण आमी आत्तां उलयताले की एक खंयच्या तरी मुद्द्याचेर युवा एकठांय जावन सेलिब्रेट करताले आनी त्याच वेळार असो एक
टर्न दिवपाचो प्रयत्न केलो. ह्या गोष्टीक आमी पळयतात सद्याक हे अपडेट लायव्ह अपडेट आसा सध्या जे हेडक्वॉर्टर्स आसा थंयसरल्यान. जो भुरगो जाणी फ्री उमर खालीद अशे पोस्टर्स घेवन येयल्लो ताका हांगासर पोलिसांनी उखल्ला सद्या जे डिटेन केला और बाकीच्यो कितें गोष्टी आसा त्यो म्हाका दिसता कांय खिणात कळटले. हांव परत एक फावट सांगपाक सोदता उमर खालीद जर तुमकां खबर आसा जाल्यार 2020 सप्टेंबर 2020 आमी आयकुया ते सध्या प्रोटेस्टाचे जे आयिल्ले थंयसर कितें उलयतात ते. We are not at all afraid. And this is dictatorship. This is fascism. And it is going to end one day. We were not given any reasons as to why they had to detain Danish brother without any reason just for carrying a poster. And if there is a provision for that, just show us the provision before you detain anybody. It cannot be this arbitrary just because somebody. I asked the PI what is the crime he committed, and he had no answer. And This is very high-handed, very arbitrary. This is fascism. And this is fascism. Tomorrow this can happen to anybody. If any of us can be detained for just carrying a placard for what we want to say and without any reason taken like this, we don't know if he's getting beaten up or what. We can't allow that to happen. I say in front of 20 cameras here, free Sharjeel Imam, free Umar Khalid, free every single human citizen who has been declared a criminal without a trial. Under trials are not criminals. Read your constitution first. Read your constitution first. Under trials are not criminals. We have got full right to demand each and every prisoner's release. And we are still standing on that. And we are not taking our words back. We are not taking our posters back. We are not begging behind this government. We are not bowing down to this government. Release Got it? Danish! Release Danish! Danish! Release Danish! Release Danish! Let him go! We want justice! We want justice! Release Danish! Release Danish! We want justice! We want justice! Release Danish! Release Danish! We want justice! We want justice! Signed request. हे आमची खुशी आमचो आनंद आमची विक्ट्री आमचो सेलिब्रेशन या गव्हर्नमेंटाक पळोवपाक जायना. तेका लागून रंगमय भंग हे आज जे दिसता तुमकां हे रंगमय भंग. कारण नसताना रिजन नसताना लॉजिक नसताना काही नसताना आमच्या भुरग्याक अरेस्ट केला. कित्याक? बिकॉज ही इज सेइंग फ्री उमर खालीद. I am saying free Umar Khalid. There are so many people standing here. They are all saying unanimously free Umar Khalid. How many people you are going to arrest? तुम किस किस को अंदर डालोगे? हर घर से दानिश निकलेगा. हर घर से दानिश निकलेगा. हर घर से उमर खालिद निकलेगा. हर घर से शर्जील इमाम निकलेगा. सचिन ऐकू येता सचिन? हॅलो हनुमंतराव सचिन, ऐकू सांगपाक येता? शकता कितें चल्ला सध्या? तेच जसे तुमकां म्हटलेलें हांवें की जे नीट पेपर जे लीक जाल्ले त्यांचे जे डिमांड आशिल्ले ते डिमांड जेन्ना फुलफील जाले आनी गव्हर्मेंटान अग्री केले दिल्ली की जे प्रोटेस्ट आसा तांचेर कांय केसी बी जावचे ते आयज सेलिब्रेट करताले आझाद मैदानाचेर. सो काल जशें एक प्लॅक कार्ड आशिल्लें आयजूच सेम पर्सन ते सेम प्लॅक कार्ड घेवन आयज हांगसर आझाद मैदानाचेर प्रेजेंट आशिल्लो. फ्री उमर खालीद, फ्री शर्जील इमाम. पूण सो आमकां कळटा की दानिश हे ताचें नांव आशिल्लें. हय, दानिश तेजें नांव आशिल्लें. पूण तेच आमी पळयलें की पुलिसान हे प्लॅन कार्ड पळयल्या उपरांत ताका विचारलें ID कार्ड प्रोड्यूस कर. हू आर यू म्हणजे तुमी कोण कळपाक जाय. कित्याक खुबशे एक्टिव्हिस्ट स्टुडंट्साक वळखतात आसतले. ताका खंय तरी डावट आयल्या उपरांत क्लियर करपाक तेंच्यांनी ID कार्ड विचारलें. सो एक्टिव्हिस्टान प्रश्न केले पुलिसाक PI की अशें कशें तुमी कोणाकय अशें उबारू शकता. पण तेणें म्हटलें की तुमी तेजें हें घेता की तो कोण ते कितें जातलें तुमी घेता तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी. म्हणजे तेणी आयडेंटिटी कार्ड दाखोवंक ना आनी आयडेंटिटी कार्ड दाखोवंक ना त्याच कारणाक पुलिसान आतां ताका तेजें नांव दानिश म्हणून आसा. तेणी जे प्लॅक कार्ड आसा तितून ते बरयलें ती फ्री उमर खालीद, फ्री इमाम शर्जील इमाम बीन. आतां ते थोडे एक्टिव्हिस्ट नीट पेपर लिकाचे जे तांकां जे यश गावलां ते सेलिब्रेशन करपाक आयिल्ले ते आतां फ्री दानिश, हर घर से दानिश निकलेगा, हर घर से उमर खालीद निकलेगा, हर घर से शर्जील निकलेगा असले घोशणा दिवन आतां हो जो हांगा आझाद मैदानार मेळपाचो जो मुद्दो आशिल्लो की सेलिब्रेशन ऑफ नीट पेपर लिकांनी थंय तांकां
यश गावला ते फूल मुद्दो आता डायवर्ट जाल्लो डायवर्ट केल्लो मुद्दो आसा. डायवर्ट जावन मुद्दो डायवर्ट जाल्लो आसा. आतां डायवर्ट आतां हांगा डिमांड जे हांव सारको तुमकां जे पिक्चर दिसता हे पुलीस हेडक्वॉर्टर हांगसर स्लोगन्स रेज जाता आतां की फ्री दानिश, हर घर से उमर खालीद निकलेगा, हर घर से शर्जील इमाम निकलेगा. म्हणजे जे इतले दिसात जो प्रोटेस्ट आशिल्लो तो फूल काय हे जाले आतां म्हणजे टोटल वोट एक जाल्ले आसा. बरोबर. हांव जस्ट एक अपडेट दिवपाक सोदता. आता सध्या हे तुम्ही पळयतात विज्युअल्स जे पुलीस हेडक्वॉर्टर्स आसा ताज्या भायर हे जे विज्युअल्स आसा. उमर खालीद हाज्या बद्दल खूप जाणांक अजून समजा याद बीन ना जाल्यार तांकां याद करून दिवपाक सोदता. 2020 सप्टेंबर ह्या म्हयन्यात दिल्ली रायट्स जाल्ले त्या रायट्सान नॉर्थ ईस्ट दिल्ली रायट्सान ताजी भुमिका आशिल्ली अशें पुलिसांचें म्हणणें आशिल्लें आनी ताज्या उपरांत ताका अरेस्ट केल्लो अंडर UAPA एक्ट. हो खूप खतरनाक आणि भयानक अशी गोष्ट आशिल्ली. UAPA एक्टा अंडर तांकां अरेस्ट केल्ले आणि ताजेर ज्यो चार्जीस आशिल्ल्यो त्योय बीन हांव तुमकां सांगता. अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिव्हेन्शन एक्ट UAPA सेक्शन 13, 16, 17 आणि 18 अनलॉफुल एक्टिविटीज, टेररिस्ट एक्ट, रायझिंग फंड फॉर टेररिझम, कॉन्स्पिरसी अशे तरेचे ताजेर जे अनलॉफुल एक्टिविजमाचे चार्जीस ताजेर लायल्ले. इंडियन पिनल कोडचे कांय धारा ताजेर लायल्ल्यो आसल्यो त्यो म्हळ्यार क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी प्रोमोटिंग एनिमिटी बिटवीन ग्रुप्स, सिडिशनाचे ताजेर चार्जीस लायल्ले, रायटिंग अँड अनलॉफुल असेंब्ली मर्डर अँड अटेम्प्ट टू मर्डर थ्रू कॉन्स्पिरसी एलिगेशन्स, अदर ऑफेन्सीस कनेक्टेड टू रायट्स. हे सगळे रायट ताजेर ऑफेन्सीस ताजेर लायल्ले असले. 2020 ह्या वर्सा ताका अरेस्ट केल्लो. आणि एक गोष्ट आसा की अंडर ट्रायल अजून ट्रायल ताजेर सुरू जावंक ना म्हणून फ्री जे पोस्टर ताजे आसा त्यो गोष्टी हांगासर उमर खालिदाच्यो आमकां दिश्टी पडटल्यो. बट येस ह्या प्लॅटफॉर्मा खातीर परत एक फावट आमी परत एकदा या कितें चालू आसा थंयसर तें आयकुया आनी मागीर फुडें या. Going anywhere, you don't carry I card. You don't carry I card. Is it compulsory? I don't think it's compulsory. Is it a package of law? What is it? I don't talk or let me talk. हो सचिन ऐकू येता? सचिन बाबा ऐकूपा येता सांग. ओके. जसे तुम्ही पहिले आता जे दिसता अजून ते बोवाळ जाता अजून ते सेम गजाली की ते म्हणटा की आयडेंटिटी कार्ड कॅरी करपाची गरज ना. स्टुडंट असो कोणी असो की आता तो मुद्दो ऍक्च्युली परतून मुद्द्यार येया. मुद्दो कितें आशिल्लो आयज आझाद मैदानार सगळे येवपाचो मुद्दो कितें आशिल्लो मेन तो टॉपिक आसा. आयज आत्तां सगळे तेंचे सेलिब्रेशन केल्या उपरांत तुम्ही पळोवंक शकता मुद्दो टोटली डायवर्ट जाल्लो आसा. जे सेलिब्रेशनाचे तितले नेटान जावंक ना सेलिब्रेशन पण हो जो आहा उमर खाली हो मुद्दो आतां रेज जाल्लो आसा. कित्याक म्हणजे टोटली आमी सांगू शकता की ओवरटेक केल्ले आसा हेजे सेलिब्रेशन हेजे मुखारय आमी जर पळयतले तेंचे सांगले आजून तेंचे डिमांड उरल्या ते डिमांड जावंक लागले आनी कसले आनी कितें बोवाळ जातात. कॅमेरा कसो घेतलो त्यांनी कॅमेरा काढून कसो घेतलो मीडिया हा पुलिसा फुडल्यान जाता हे सगळे कितें कितें करू शकता तू कितें पोलीस
करेंगे पीने अरे बॉयकॉट करा सोडा रे चला रे सो अगेन सचिन हनुमान तू भायर खंय वचो नाका म्हाका ते विज्युअल्स पळोवपाक जाय कारण हे खूप विचित्र गोष्ट आसा कारण कोण तरी येवन अशा वेळार टर्न दिवपाचो प्रयत्न करता आणि विचित्र टर्न दिवपाचो प्रयत्न करता की हो एक मुवमेंट आशिल्लो तो सक्सेसफूल आमकां पळोवपाक मेळटा आणि आता कोण तरी येवन विचित्र गोष्टी करता जाल्यार हे खूप चुकीचे गजाल आमी पळोवया आमी तांचे कडेन उलोवपाचो प्रयत्न करया ताजे कडेन व्हरोन दी ताजे कडेन व्हरोन मातसो लायव्ह ताका आमी विचारया Free XYZ, whoever. By law is illegal. That's what I asked the police. Not illegal. What is the crime he has committed? I asked the police specifically. What is the crime he has committed? I asked the PI. Okay. बाबा जर तुमकां म्हजो आवाज आयकुपाक येता आमी लायव्ह आसा सद्याक एक्सक्यूज मी सर तुमकां जर आयकुपाक येता सर तुमकां जर आयकुपाक येता जाल्यार एक क्वेश्चनाचो आन्सर कर हांगासर म्हाका कारण हो प्लॅटफॉर्म आशिल्लो फ्री उमर खालीद हे पोस्टर घेवन येवपाचो कारण युवा हांगासर सेलिब्रेट करता डू यू नो वॉट चार्जीस आर देयर ऑन युवा उमर खालीद Do you know what charges are there on Umar Khalid? Tell me what charges are there on Umar Khalid first. Do you know what charges are there on Umar Khalid right now? I'm not aware of Umar Khalid. मागीर तुम्ही कशे येतात हांगासर आणि सांगतात उमर खालिदाक फ्री करा आणि बाकीचे पोस्टर हांगासर युवाचो प्रोटेस्ट आशिल्लो. Listen to me. Yeah. No, tell me first what are the charges on Umar Khalid. Just tell me first that what are the charges on Umar Khalid. I'm not aware. You tell me, no. Then why you are coming and commenting over here? Has he been proved guilty? You are not aware of what. अरे but पहिली charges सांग. Do you know what is UAPA? Do you know what is UAPA charges? There was a demonstrator holding the placard. Okay. येस सर ताणी तो तुमचं तुम्ही केल्ल्या मेहनतीचेर कोण तरी हांगासर टर्न दिवपाचो प्रयत्न करता किंवा ऐक सर कोण तरी हांगासर येवन भुरगे जे हांगासर मेहनत घेतात ताजेर येवन कोण तरी आपली पोळी भाजपाक सोदता जाल्यार हे चुकीचें न्ही. सर व्हेन यू आर डिमांडिंग फ्री उमर तुमकां जर खबर आसा उमर खालिदाचे चार्जेस कितें आहा ते पयलीं सांगा म्हाका. There was one demonstrator. What are the charges? I'm asking you, what are the charges on Umar Khalid? तू म्हणता free Umar Khalid. What are the charges? You tell me first. I will remain quiet. Yeah. Okay. Yes. You can demand. You can ask. What are the charges? You tell me first. Unless one guilty, you are innocent. What are the charges? Unlawful Activities Prevention Act, UAPA. What he has done? सांग म्हाका. कितें केला? You know better. You are in media. You are asking me questions. Yeah, I know better, but I'm asking you when you are saying free Umar Khalid, then you must be knowing that what he has done. Don't tell me, don't. आणि हांगासर जेन्ना भुरग्यांचे सक्सेस आहा थंयसर कोण तरी भायल्यान येवन आपली पोळी भाजपाचे प्रयत्न करपाक जायना. जे कितें हो प्लॅटफॉर्म आशिल्लो सुद्धा अंडर ट्रायल आसीत जाल्यार हांव त्यांची रिलीज डिमांड करू शकता गव्हर्नमेंटाक. तू डिमांड करपाक शकता बट दिस वॉज द प्लॅटफॉर्म. आयज तुम्ही हांगासर राव तुम्ही आयज हांगासर आयिल्ले उमर खालिदाचे फ्री करपा खातीर तुम्ही हो टॉपिक सांगिल्लो आयज मिडियाक सांगतना फ्री उमर खालीद टॉपिक आसतलो म्हणून सांगिल्लो. आमकां घटनेन अधिकार दिलेलो आहा. तुका घटनेन सगळो अधिकार दिला बट तुम्ही घटनेन अधिकार दिल्ल्या प्रमाण खरें उलोवपाक जाय आशिल्लें पयलीं. करू शकता आणि तुम्ही म्हाका सांगता कोण ना. हांव डिमांड तू पयलीं सांग उमर खालिदीचेर कितें खंयचे चार्जीस आहा सांग म्हाका कितें केल्लें केन्ना कितें केल्लें सांग म्हाका पयलीं. गोदी मिडिया. वेट तू जाणा उमर खालीद कोण बाबा हांगा यो गोदी मिडिया हांगा यो. चार्जीस कितें तेजेर म्हाका दिसता ही सगळी गोष्ट आसा जी खंय ना खंय तरी चुकीच्या दिशेन चल्लेली आसा. प्रोटेस्ट कवर केल्या प्रोटेस्ट कवर केल्या प्रोटेस्ट कवर करपाचे. अशा खंयच्याय वेळार जेन्ना खंय तरी युवा आपली गोष्टी मांडटात आणि कोण तरी आपले पोळयो भाजपाक सोदतात जाल्यार ही खूप चुकीची गजाल आसा. आम्ही दीस रात तुमचे प्रोटेस्ट कवर केले का ना. म्हापसा पणजे ओल्ड गोवा ट्रायल कित्याक अजून जायना. गोदी मिडिया म्हटले पळय गोदी मिडिया म्हटले आम्ही सगळ्यात कवर केले का ना.
म्हणून ना आणि जर त्यांनी म्हटलंय नारायण बाब एक गोष्ट सांग, नारायण बाब म्हाका हांगासर तू एक गोष्ट सांग, ह्यो गोष्टी जेन्ना I congratulate you. I congratulate you. क्यों भाई तुम लोग को भी बोलने का राइट है, लेकिन वायलेंस करने का राइट नहीं है। किसी को assault सपोर्ट कर रहे थे ना, हम आपको सपोर्ट कर रहे थे ना, सपोर्ट कर रहे हैं, बात से टाइम घेतलेला राव ह्या भितर पडया सचिन अनुभव बाब म्हाका दिसता एक हे दुसऱ्या वाटेन वचपाक लागिल्ली आसा आणि खंय ना खंय तरी कोण हायजॅक करपाचो प्रयत्न करता काय कितें हो जो मुवमेंट आशिल्लो तो, कारण आमकां जेन्ना आयज कळिल्लें तेन्ना एक सेलिब्रेशन आसा की बाबा येस एक विक्ट्री आसा युवाची अशें दिश्टी पडटाले आणि हांगासर येवन कांय लोक अशा तरेची आपली नरेटिव्ह मांडपाचो प्रयत्न करता की ते एक डिमांड आशिल्ल्या सारखे गोष्टी करतात, जाल्यार हे खंय ना खंय तरी चुकीचें अशें दिसता. कितें चल्लां सद्याक थंय? सद्याक तेच सचिन तुका हांवें सांगिल्लें तशें ते टोटली हो ओवरटेक जाल्लो आसा, हो खंयच्या भलतेच विशयान हे मुद्दो गेल्ले आसा. जे सेलिब्रेशन येयल्ले हांगसर ते म्हाका दिसता की तेमी तकलेन वेगळेच गजाल घेवन ते हांगसर आयिल्ले काय कित्याक म्हणजे जे रिस्पॉन्स ते प्रोटेस्ट सेलिब्रेशन नाशिल्ले तो रिस्पॉन्स आयज हांगसर गेटी मेळटा. आणि मेन ती तुका सांगतलो ते गोदी मिडिया म्हणजे जे बीजेपी सपोर्ट असतात, ज्या मोदी सपोर्ट असतात त्या खातीर गोदी मिडिया असे म्हटले गेले होते. नाही गोदी मिडिया म्हणून कितें म्हणून पण आमकां काय फरक पडना, कारण आमी सत्तेच्या वाटेन कशें उलयले ते खबर आसा. आमकां आयज सांगिल्लें की फक्त सेलिब्रेशन करपाक येता जी विक्ट्री आसा म्हणून, बट अशा वेळार जेन्ना पळय कोणाकूय खंयचोय कितें उलोवपाक आमी आडोवंक शकना, बट ते उलयतना बाबा खंयचो प्लॅटफॉर्म आसा. नमस्कार येवकार तुमकां. आज ह्या रातच्या प्रेक्षेपणान लायव्ह आमी येता तुमचे मुखार, कारण सकाळी जे आमकां दिशिल्लें ते सांजचें जावना. आमकां दिसलें की सेलिब्रेशन जातलें म्हणजे जेन्ना धर्मेंद्र प्रधानाचे रेजिग्नेशन, पण तेच्या पयलीं आमी सांगता सद्या आमी वता वी आर कनेक्टिंग लायव्ह टू हनुमंत. हे सगळे मोडून काडपाक जो मुवमेंट चालू जाता एका कारणां खातीर, आता हे सगळे नत्रदृष्टी सगळे आयले पळय, हे आपापलो एजेंडा घेऊन ते तांकां आमी कशेंच सहन करचे ना. अराष्ट्रीय डेफिनेटली ना म्हणजे ना कितेंय जावं. तुम्ही डिमांड करतले पोलिसांकडे की तांकां अरेस्ट करचे? डिमांड हांगा करपाचो प्रश्न जायना. उमर घालीत कोण उमर घालीत कोणाचो तो आमचो मावस भाव लागता का चुतड भाव लागता? भारत तेरे तुकडे होंगे देशाचे तुकडे करपी तो हांगा येता आनी सांगता, आनी ताका भितर दवरला सुप्रीम कोर्टान. कितें सांगपाक सोदताय? हांगा तर थोडे प्रोटेस्टर येयला आनी तेका अरेस्ट केला म्हणून सांगता आनी भायर बसले. अरेस्ट न्ही, भितर दवरपाचो. कितले खगे लावन आमी हांगा ओगी वचपाक येवना. तुमचो रिएक्शन डिमांड म्हणजे ताका भितर दवरपाचो, इंटरोगेट करपाचो, खंयच्यान आयला कितें आयला, ताच्या फाटल्यान कोण आसा कितें आसा. सपोर्ट करता तेंचे कितें सपोर्टरूय आहा तेंचे भायर. पळय मरे कोण कितें करता ते. आमी आसा रे हांगा, आमी हांगा आसना रे. भारत देशाक लागून आमी हांगा आसना रे. कोण कितें करता पळय मरे. सिद्धार्थ बाबू, स्टुडंट्स नीट पेपर लिकाचे हितून स्टुडंट्साच्या खांद्यार बंदूक धरून दुसरे तिकडून कितें जालें डेफिनेटली ताजे कंडेमनेशन करपाकच जाय. माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदीन स्ट्रिक्टांतलो स्ट्रिक्ट एक्शन घेतल्या, जी एक्शन केन्नाच जावं नाशिल्ली. आणि म्हाका दिसता हो प्रोटेस्ट थंय ताणी बंद केला. सोनमजी वांगचूक ताणी आपलो फास्ट तोडला. म्हणजे निटाच्या हाजेर खानार बंदूक दवरून जे पळय हांगा जे अराष्ट्रीय करता पळय तांकां हांगा कसो तारो आमी दिवपाक ना. दितले ना. आमी क्वेश्चन केलो तेन्ना ते फ्रीडम ऑफ स्पीच म्हणटा. फ्रीडम ऑफ स्पीच सगळे करपाक मेळटा. देशाच्या अगेन्स्ट कोण पळय उलयता आनी ताका सपोर्ट करपाक जाय पाकिस्तानाक वचून करा. आमकां कांय लागिल्लें ना. थंय वचा कितें जाय तें करा. हांगा नाका, ह्या भारत भुमीचेर नाका. माता मरे आमची भारत माता मरे. हर घर से उमर खालिद निकलेगा, हर घर से सरजी निकलेगा, या स्टेटमेंटचेर कशें पळयता? खरें आमी पळयता मरे कशें उरतले ते. तू युथ लिडर म्हणून तुषार तू कितें म्हणटा ह्या हेजेर की हर घर से उमर खालिद निकलेगा? हर घर से एक उमर खालीद भायर सरला पळय तो तांकां नाका जाला जेलीन पडून.
कितले निकलता ते आम्ही पळयता. ह्या निशिकर रावत आणि करिना आमचे जनरल सेक्रेटरी त्यांच्यानी दोग जाण तांकां पुरो जाले. आमचे युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते असे देशभक्त जर लाखांनी जर भायर सरत न्हू तांकां हांगातल्यान धांवचे पडटले. उमर खलीद हाय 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 इतलेच म्हणपाचे. आता हांगा उमर खलीदाचो जर जय जयकार जातलो जाल्यार पोलीस सेकंडरी आम्ही आयज जे पेटून उठला न्ही, नीज गोंयकार जे पेटून उठला हे तेका पयली धडो शिकयल्या शिवाय रावचे ना. आणि हे सगळे गोंयकार आम्ही युवा गोंयकार आयज कालच्या प्रोटेस्टाक ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीजाचे लोहिया मैदानाचेर म्हापशां जेन्ना सगळे लिडर्स आशिल्ले त्या मिटिंगेक उमर खालीद फ्री उमर खालीद म्हणून बॅनर आशिल्ली. हांव विचारपाक सोदता तांकां आनी तेंच्या युवा संघटनेक की तुमच्या पार्टीचो त्या रॅलीक सपोर्ट आशिल्लो, उमर खालीद फ्री करपाक सपोर्ट आशिल्लो जाल्यार तुम्ही कित्याक उलोवंक ना थंय? काल दुर्गादास कामत थंय आशिल्लो काळो शर्ट घालून, कित्याक उलोवंक ना की हो बॅनर बंद काडचो म्हणून थंयच्यान? म्हणजे हांगा अराजकतेक हांगा जर सपोर्ट मेळटा जाल्यार भारतीय जनता पार्टी आणि आमच्या विचाराचे प्रत्येक मनीस आमच्या श्वासाच्या शेवटच्या श्वासापर्यंत आम्ही झगडटले आणि असल्या अराजक माइंडसेटाक आम्ही थारो दिवचे ना, गोंयान तरी थारो दिवचे पण त्याच्या दुर्गादास असला पण कोणी समर्थन सुद्धा करूंक ना त्याने. समर्थन त्या रॅलीक आशिल्लो. मुखार जेन्ना कितें जाता घडटा घडटा. ह्या त्या राष्ट्राच्या टायपार. अगेन्स्ट विरुद्ध घडटा तेन्ना प्रत्येक ह्या भारत देशाचो नागरिकाचो एक हक्क आसा की ताणें आवाज करचो म्हणून. आम आदमी पार्टीचे समजू शकता त्यांच्या अध्यक्षानूच साईन मारून दिला कसाबाग वाचवचो म्हणून. कळ्ळे? राष्ट्रपतीक साईन मारपी नावा काढा भितूर कळटले मर्सी पिटिशनाचेर कोण आहा ते. आम आदमी पार्टी गोंयचो अध्यक्ष तो आसा थंय. सो तेका सोडात, तो ऑलरेडी हा कल्प्रीट. पण गोवा फॉरवर्ड पार्टीकूय विचारपाक सोदता व्हडले जे उलयतात. काल त्या रॅलीक आशिल्ले त्या रॅलीक 3 जाण बॅनर घेवन आशिल्ले फ्री उमर खालीद म्हणून. तेन्ना तुम्ही बॅनर काढा, ही रॅली निटाची म्हणून सांगपाक उतरना का काढूंक सोदिना की वोट बँक पॉलिटिक्स खेळपाक सोदता. ही वोट बँक पॉलिटिक्स आम्ही मोडून काडटले, लक्षात घाल. सीन स्टार्ट हे प्रोटेक्शन तसे पॉलिटिकल मोटिवेटेड आशिल्ले म्हणटा तुमी. दिल्लीचे सोडा, दिल्लीचे आमकां काय उलोवपाचे ना. दिल्लीचे आमचे लिडर पळोवन घेतले. गोंयान ही वृत्ती केन्नाच्यान सुरू जाली आणि कित्याक सुरू जाली? कित्याक की डेलिबरेटली वोट बँक एक तयार करपाक सोदता हांगा बसून. हो वोट बँक कसोच जावपाक दिवचो ना आणि जे ओगी रावला तांकां नीज गोंयकार ह्या इलेक्शनाक जागो शिकयतले. गोंयकार सुज्ञ आसा, गोंयकार हाका कसोच ताळो दिवपाक ना. भारत देशाच्या अगेन्स्ट जे ऍक्टिव्हिटी गोंयच्या भुमीचेर जाता ताका खंयचोच गोंयकार ताळो दिवपाक ना. निशिकर आता तुमचेर तेंच्यांनी कितें तरी तुमकां उतरां मारली, बॅड वर्ड्स मारली, ताचेर तुमी कितें? तेंचो कोण तरी तो लिडर म्हाका म्हणपावलो, अरे आपलें नांव खबर ना तुका खबर ना आपूण कोण तो. आनी मदींच म्हाका चुत्या म्हणपावलो. अरे कोण रे हो? खंयचे येता मास्क घालून तुम्ही हांगा लिपून भोंवता. तुमकां समज आपली आयडेंटिटी दाखोवपाची ना कळ्ळें जाल्यार फाटीं रावन गाळी कित्याक मारता? जेन्ना डीवायएसपी भायर आयलो आनी तो सांगता की आमी प्रत्येक हांगा कोणी समज कितें उमर खलीदाक कितें म्हणला, आपूण इन्व्हेस्टिगेशन चालू करता, केलां ऑलरेडी, भितर चालू आसा, जाल्यार हो तरी इन्स्टिगेट करून म्हाका गाळी मारता. हेमी पयलीं आपल्याक आमकां सांगपाक जाय हे कोण. हे ऑन द फेस आय एम सेइंग माय पर्सनल थिंग कितें गोंयकार तरी दिसना. हे भायले लोक येतले मदींच गोंयान आनी सांगताय बाबा फ्री उमर खलीद. खंयचो उमर खलीद? कित्याक उमर खलीदाक फ्री करपा? तेमी सांगपाक जाय बाबा उमर खलीदान UAPN भितर गेला तो. आणि हे भायर रावन आनी एकटो जो नाचतालो तेकाय पुलिसान आतां भितर घेतला. आणि बाकीचे अजून पर्यंत जे बसला तांकां भितर घालपाक जाय. आणि जो पर्यंत इन्व्हेस्टिगेशन कंप्लीट जायना तो पर्यंत हांव तर हांगाच आसा. ते भायल्या लोकांक स्पेशली हे मुद्दो डायवर्ट करपाक हाडलेलो म्हणटा. एक भेलपुरी वाल्याचो गाड्यात हे सगळे गोंयकारपणाची भाषा शिकून तेका मारतात. पण 95% काल भायले त्या प्रोटेस्टाक घाल्ले तांकां वावा करता ते. कित्याक हेंच्या सपोर्टांच्या हेच्या आयडियोलॉजी ते भितरले आणि बाकीचे भायले. जो मनीस एक टेररिस्टाक सपोर्ट करता तो देशभक्त केन्नाच जावचो ना, केन्नाच जावचो ना. जो भारत माता की तुकडे तुकडे करपाक सोदता, इतलेच सांगपाक सोदता तेका. तू जर आमकां केन्ना म्हाका तर स्पेशली तू जर म्हाका केन्ना मेवलो आनी केन्ना तुवें जर म्हाजे उजीर भारत माताक आमचे भारत माताक केन्ना कितें म्हणलें जाल्यार तू स्वताच पळोवन घेतलो. बोलो भारत माता की जय, वंदे आणि ही सगळी ती आयल्या सगळी हांगा ताका सपोर्ट करपाक, भारत मातेचे तुकडे करपाक. हेंकाय एक्चुअली सांगूंक आय वॉन्ट टू टेल देम दॅट यू ऑल आर ऑल्सो इक्वली hand in gloves with Umar Khalid, then that you all are protecting him and protesting for his freedom over there. तुमका खबर आसा उमर खालीद कित्याक भितर गेला तो? चोरी करून कोणाचे पाकीट मारून वचून भितर तो.
तो गेला UAPAच्या सेक्शना अंडर प्रिव्हेन्शन ऑफ अनलॉफुल ऍक्टिव्हिटी, हे देशातलो सगळ्यात डेंजर हे त्याच्या अंडर तुझे व्हिडिओ काढून पळया. चिकन नेक, भारत देशाचो चिकन नेक तोडपाचो त्यांनी भाषण केले आणि त्यांनी प्लॅनिंग केले. चिकन नेक म्हणजे कितें, नॉर्थ इस्टाक भारत देशाकडल्यान 20 किलोमिटराचो जो कॉरिडॉर असा त्या कॉरिडॉराक तोडपाचो आणि कोणाच्या रिलिजियस बेसिसार तोडपाचो हो म्हटला. आणि सेकंडली काश्मीर इज नॉट अ पार्ट ऑफ इंडिया हे म्हणपी उमर खालीद आणि दिल्ली रायट्सा भितर तेजे प्रूफ मेळ्ळा. आणि तो ही इज एव्हिडंट दॅट ही वॉज अ पार्ट अँड कॉन्स्पिरसी ऑफ दीस दिल्ली रायट. त्या उमर खालिदाक हे फ्री करूंक सोदता, कितें चल्ला. आणि आम्ही हे सगळे ओगी रावतले, आम्ही ओगी रावचे ना. आणि हे जे बाकीचे पॉलिटिकल पार्टीज स्टुडंट्साच्या खांद्याचेर गन दवरून हे सगळे जे करतात, हांव त्या स्टुडंट्सांक सांगू सोदता गोंयच्या की हांकां बळी पडचे न्ही. नीट इज डिफरंट, उमर खालीद, फ्रीइंग ऑफ उमर खालीद इज डिफरंट. आणि फ्री उमर खालीद जे म्हणटा तेका आसा थंयच सोंपपाचो ह्या भुरग्यांनी. तू गोयच्या भुरग्यांक तुका दिसता हांगासर दे आर नॉट, आय डोंट थिंक सो. जो कोण प्ले कार्ड सुद्धा घेऊन उभो रावलो तो सुद्धा गोंयकार न्हू. हे गोंयचे न्ही, हे भायले येऊन आमचे गोंयकाराचे शापोता सांगता. सुशेगाद आमी जे आसा ते आमकां इन्स्टिगेट करून हे नाटकां अशी करता. आम्ही सगळे जाण एका बरोबर बरे भशेन गोंयांक रावता. आमच्या मदीं दुफळी ना काय ना, पण हे खंयच्यान तरी भायल्यान येवन मुद्दम जावन हे करपाक सोदता आणि आमी ताका कसोच अलाव करचे ना. देव बरें करूं. तुमचोय ताका वचूनी. भारत माता की जय, वंदे मातरम, मुर्दाबाद मुर्दाबाद, उमर खालिद मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद, उमर खालिद मुर्दाबाद. दूध मांगोगे तो खीर देंगे, कश्मीर मांगोगे तो खीर देंगे, दूध मांगोगे तो खीर देंगे, कश्मीर मांगोगे तो खीर देंगे. बोलो भारत माता की जय, भारत माता की जय, वंदे माता की जय. अगर इस देश में रहना होगा, वंदे मातरम कहना होगा. अगर इस देश में रहना होगा, वंदे मातरम कहना होगा. दूध मांगो हम खीर देंगे, कश्मीर मांगो तो खीर देंगे. दूध मांगो हम खीर देंगे, कश्मीर मांगो तो खीर देंगे. मुर्दाबाद मुर्दाबाद, मुर्दाबाद. आणि एकच सांगपाक सोदता की जे हांगा जे पळय भायले आयल्या पळय न्ही, ते तुमच्या म्हज्या मिडिया भाव भयणाचेरय आंगार गेले. खरें काय खोटें? माझ्या आंगार ताज्या आंगार गेले. म्हणजे हांकां फक्त सेल्फिश मोटिव्ह जाय. खंय तरी गोंयच्या सोसायटीन हे दुफळी घालपाक सोदता, मिडियाचेर अटॅक करपाक सोदता. आणि म्हणून तुम्ही सादूर रावा. तुम्ही ह्या खंयच्याच प्रवृत्तीक हांगा थारो दिनाका अशी तुमच्याकडे हांव कळकळीची विनंती करतो. थँक्यू. भारत माता की जय, वंदे मातरम. पत्ता कड़वा है, उमर खालिद बड़वा है. उसका पत्ता कड़वा है, उमर खालिद बड़वा है. काँग्रेस पार्टीची गिरीश सोमरकर आणि हे सगळे माझे डेफिनेशन आमच्याकडल्यान मॉरल सर्टिफिकेट्स घेताले न्ही. ह्या उमर खालिदाक आम्ही बडवाच म्हणटाले. कितले डिफेंड करता पळोवया काँग्रेस पार्टी. आणि जर करत जाल्यार फुडल्या येणाऱ्या इलेक्शनात 3 वयल्यान 0 जावना न्हू जाल्यार हे गोंयकार सगळे दाखोवन दितले. नीम का पत्ता कड़वा है, उमर खालिद बड़वा है. नीम का पत्ता कड़वा है, उमर खालिद बड़वा है. नीम का पत्ता कड़वा है, उमर खालिद बड़वा है. बड़वा है भाई, बड़वा है, उमर खालिद बड़वा है. बड़वा है भाई, बड़वा है, उमर खालिद बड़वा है. नीम का पत्ता कड़वा है, उमर खालिद बड़वा है. नीम का पत्ता कड़वा है, उमर खालिद बड़वा है. बड़वा है भाई, बड़वा है, उमर खालिद बड़वा है. परत एकदा येवकार तुमकां. जशें तुमी पळयलें, सध्या भारतीय जनता युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते पणजे हेडक्वॉर्टर्सा मुखार, पुलीस हेडक्वॉर्टर्सा मुखार जमलेले आसा. थंय आतां 2 तरेचे ग्रूप जाल्ले आसा. एक आसा जे सेलेब्रेट म्हूण करपाक आयिल्ले, पूण सध्या तांचे सेलेब्रेशन इज टर्न्ड इनटू अनदर कायंड ऑफ इन्सिडेंट ऑर इव्हेंट. आनी दुसरे आसा जे उमर खालिदाक सपोर्ट करपी मनशांक अरेस्ट करा म्हणून थंय डिमांड करपाक आयिल्ले आसा. जे आमकां लेट जॉयन जाल्ले तेंच्या खातीर सर्टनली हें मातशें कन्फ्युजन जावं शकता फॉर देम टू अंडरस्टँड. जाल्यार तुमकां सांगता की आज जेन्ना धर्मेंद्र प्रधान हांकां
हांणी रेजिग्नेशन दिलें तेन्ना जंतर मंतराचेर थंय सेलिब्रेशन जालें. नंतर अशें जालें की हांगाय सेलिब्रेशन करचें म्हणून उजवाड संघटनेन आनी लायक मायंडेड लोकांनी डिसायड केलें की आझाद मैदानाचेर येवचें आनी सेलिब्रेट करचें म्हणून. कांय जाण आयले, सेलिब्रेशन सुरूय जालें. म्हणजे व्हडलो ग्रूप नाशिल्लो तो तसो पळोवंक जाल्यार 40-50 लोक आशिल्ले आनी सेलिब्रेट करताले. सगळें बरें चलतालें. एवरीवन वॉज हॅपी. मिडिया वॉज ऑल्सो हॅपी की मिडियानूय ह्या सगळ्या प्रकरणाक मदत केल्ली आसा. सडनली कोण तरी फाटल्यान पळयत जाल्यार फ्री उमर खालीद हो पोस्टर घेवन उबो आसा. आतां हो नवीन न्ही, हो म्हापशा सुद्दां एका आशिल्लो आनी ते कांय चॅनलांनी दाखयल्लो. आमच्या रिपोर्टरांनी जेन्ना ताका, आमचे म्हणजे फक्त आमच्या न्ही सगळ्या रिपोर्टरांनी मेळून ताका जेन्ना विचारलें बाबा विशय खंयचो आनी कितें उलयता तूं, जाल्यार ताणें आपल्या वटेन एक्सप्लेनेशन म्हणून दिवपाक ट्राय केली. पूण तें करता करता तो मातसो भडकलो आनी तितल्यान हें सगळें लायव्ह वतालें. घडये तें पळोवन थंयच आशिल्ले पुलीस आयले आनी पुलीस इन्स्पेक्टरान ताका विचारलें की बाबा तुजें आयडेंटिटी कितें ती दाखय. कारण हो भुरगो लास्ट म्हणसर ताणें आपलो मास्क काडूना, आयडेंटिटी दाखोवना. सो ताका ताणें इन कस्टडी घेतलो, डिटेन केलो. आतां एक्शन इज लिगल इल्लिगल आय एम जस्ट नरेटिंग यू वॉट इज हॅपन्ड. ताज्या उपरांत ते पुलीस हेडक्वॉर्टर्सा भायर गेले, ताका सोडोवपा खातीर म्हूण ट्राय मारली. तेजे नंतर थंय मातशें पत्रकारां कडेन भासाभास जाली. इतली भासाभास जाली की आतां अशें जाल्लें आसा की कांय प्रश्न विचारले डायरेक्ट गोदी मिडिया चालू जालें. सो ते गोदी मिडिया हे पळय तुमकां जे विज्युअल्स दिसता ते तेन्नाचे फ्री उमर खालीद म्हणून तो एक पुट्ट्याचेर बरोवन हाडलेलो ताणें. तो पुट्टो खंयचो तो कळना सद्या. ओके, तो ते दिसत पुट्टो काय दुसरो खबर ना. सो तेन्ना ताका पुलिसान सांगलें की यू हॅव टू बी डिटेन, यू हॅव टू शो युअर आयडेंटिटी. सो बॅक टू हें की जेन्ना झगडी जाली तेन्ना वादावादी जाली तेन्ना मिडियाक गोदी मिडिया कोणें तरी मदीं मिडल फिंगर दाखयलें, हें सगळी गजाल जाली. सायमल्टेनियसली त्याच वेळाचेर म्हापशा भारतीय जनता युवा मोर्चान वचून पुलीस स्टेशनाचेर फॉर्मल कंप्लेन केली की उमर खालिदाक हांगा सपोर्ट करपी लोक आसात तांचेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून. सायमल्टेनियसली तें चलतालें. मागीर हांगा जेन्ना परत गजाल पावली तेन्ना भारतीय जनता युवा मोर्चाचे एक वर्कर आनी करिना शिरोडकर, सगळे जाणा शी इज अ स्पोक्समन ऑफ BJP, शी इज अ कॉर्पोरेटर. ताणें जेन्ना विचारलें तेन्ना परत भासाभाची जाली आनी थंय आशिल्ले सुदीप दळवी हांकां डिटेन केला. आतां एक्झॅक्टली कितें जालें तें तुमी विज्युअल्स आमी मागीर दाखयत तुमकां, तांकां डिटेन केलें. सो रायट नाव 2 जाणांक डिटेन केला. एक जो तोंडाक मास्क घालून आशिल्लो तेजें नांव ताणें सांगलें दानिश म्हणून. दानिश ताजी सरनेम अजुनूय कळुना कारण ही इज डिटेन टील नाव अरेस्ट म्हणून दाखोवना. तेजे नंतर आनी एकटो 3 जाण जाले. आतां आनी एकटो जो मदींच आपले मदलेंच फिंगर काडलें वयर कित्याक म्हूण खबर ना. तो आयल्लो सेलिब्रेशनाक जाल्यार बोटां बिटां कित्याक काडली ती खबर ना. तो आनी थर्ड वन सुदीप दळवी. आतां सुदीप दळवी भायर आशिल्लो, तेणें वादावादी केली आनी ताका लागून ताकाय डिटेन केला. सो सद्याचे परिस्थितीन पळयत जाल्यार एज ऑफ नाव थंय भारतीय जनता युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते जमल्या आनी दुसरेय आसा जे सेलिब्रेशन करपाक आयिल्ले आसा ते आसा. सो आमी सद्या वचपाक ट्राय मारतले हनुमंता कडेन. बट बिफोर दॅट जे विज्युअल्स आसा ते तुमी पळयले आत्तां सोंपले आमचे विज्युअल्स प्ले करून. हेतूच्यान पळयताले तो विज्युअल्स त्या मनीस जेणे दानिशाचे तेणी मास्क काडलो. सो एवरीवन हेज सीन ही सेज इज कम इन सपोर्ट ऑफ उमर खालीद. सो वील टॉक टू हनुमंत रायट नाव. रातची आयडियली सॅटर्डे दिसा सगळ्यांक दिशिल्लें कित्याक आतां हो विशय सोंपलो म्हणून. सो डायरेक्ट नीट घरा वचपाचे लोक तयारी करताले. पुणून हनुमंता कडेन वचपाक आमी ट्राय करता. सो आय थिंक इज नॉट अवेलेबल. सो सद्या स्थिती सांगची जाल्यार म्हटल्यार थंय पुलीस हेडक्वॉर्टर्सा भायर गर्दी जमल्या भारतीय जनता युवा मोर्चाची आनी जे सेलिब्रेशन करताले तांची. आतां पळया कितें जातलें तें. जे तुमी मातशे लेट जे जॉयन जाले तेंच्या खातीर जो काळें घालून आसा हीज नेम इज दानिश एपरंटली, कारण नंतर भायर सगळे जाण रिलीज दानिश म्हणटाले. सो तो दानिश ही वॉज डिटेन्ड अँड टेकन इनसायड आनी तेजे नंतर आनी 2 जाण. सो टोटल आतां म्हणसर तरी आमकां कॅमेरा दिसल्या ते 3 जाण. आतां तांबडो घालून जो गळ्यान दिसता पळय तो सुदीप दळवी इज अ सोशल एक्टिविस्ट. ही वॉज व्हेरी एक्टीव वेन फादर बिस्मार्क डेथ हॅपन्ड. He was very much active in that case.
he was seeking justice for Father Bismarck's death. So again we have seen him after long, actually दिसून आशिल्लो मदीं तो. Now we have seen him, he was there. So ताकाय डिटेन केल्लो आसा. आनी सद्या स्थितीन सांगपा सारकी फ्रेश अपडेट इतलीच आसा की सद्या भारतीय जनता युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते हळू हळू करून जमता. जेंकां दिशिल्लें शेनवारा सुशेगाद आतां सोंपलें प्रकरण म्हणटा सोंपुना. आतां वेगळेच प्रकरण सुरू जाल्लें आसा. उमर खालिदाक सपोर्ट करता ताका लागून सद्या सुरू जाल्लें आसा. विज्युअल्स प्ले करता. एक्झॅक्टली कितें जालें तेन्ना तें पळया आनी कसो ताका अरेस्ट केलो आनी कित्याक अरेस्ट केलो तो. What is his name? Danish. What is show his ID proof? Show your ID proof, please. We can detain now. He is not showing. Why? If he is What? not showing, listen. He's committed If any he- crime? Listen. If he is He's not committed any showing, crime? listen to me first. If he is not showing his ID proof, we can detain him. For what? You don't have to be. What notice I What will is the give? allegation? What is the allegation? What notice I will give? And you is- can detain anybody on the road just like that for no I'm not reason. detaining you. Samir, what's the party? Me. We are together, no? Show him ID. Show his ID proof. You take his ID. No. proof. What You is take his what ID is the proof. crime he committed? You take his ID. You proof. tell me what is the crime he You committed? take his ID proof. No, for what? I want to. And you I tell want to conduct what inquiry. specify the crime, no? Don't argue with me. I have a right to argue. I have a, when you are illegally, no. High Court में लिखी है. You can anybody detain anybody illegally. You can detain anybody without reason. Show your name. Show your name. What is your name? Why? What is the crime? You first explain, no? What is your name? What is the problem? No. What is it? Don't mind anything. I'm not trying. मास्क काढा त्याच्या मास्क काढा यो मास्क बोर्ड घे पोस्टर आशिल्लो प्लेकार्ड आशिल्लो ताका डिटेन केलेलो आसा पंच पुलीस फोन कित्याक करता रे सोड साईडला वाटी मसूद फोटो आणि व्हिडिओ तो खरं आहे तो उडेलो Okay, but by the way, Umar Khalid is just an under trial. He's not a criminal, this one. So he's saying free him. Sir, may we please request what is wrong with the poster? Saying free him. Sir, Is it the offense? Not a question. may we request what Is is it the wrong? offense? What do you inquire? Regarding what, sir? No. No. Like immediate You issue a notice, no? before the media. You issue a notice as a procedure. You cannot just lift anybody and take. No. You issue a notice, not the procedure. He removed the mask. No, it is his right to have the mask on. No. Why? Why? It is his right to have the mask on. If he's so. If he doesn't want to. What is no, why? He can. Danish. What is? Show his ID proof. Show your ID proof, please. We can detain now. He is not showing. Why? If he For is what? not showing, listen. He's committed If any he- crime? Listen. If he He's is not committed any showing, crime? listen to me first. If he is not showing his ID proof, we can detain him. For what? You don't have to be. What What notice I is will the give? allegation? What is the allegation? What notice I will give? And you is- can detain anybody on the road just like that for no I'm not reason. detaining you. Samir, what's the party? Me. We are together, no? Show him ID. Show his ID proof. You take his ID. No. proof. What You is take his what ID is the proof. crime he committed? You take his ID. You proof. tell me what is the crime he You committed? take his ID proof. No, for what? I want to. And you I tell want to conduct what's inquiry. specify the crime, no? Don't argue with me. I have a right to argue. I have a, when you are illegally, no. High Court में लिखी है. You can anybody detain anybody illegally. You can detain anybody without reason. Show your name. Show your name. What is your name?
What is the crime? You first explain, no? What is the problem? No, first, no. Don't bang on it. I'm not banned. मास्क काढा त्याच्या, मास्क काढा. यो मास्क. येवकार तुमकां हातून पयले विज्युअल्स जेन्ना दानिश हेका डिटेन केला आनी थंयच्यानच सुरू जालो बोवाटो अजून म्हणसर चालू आसा. आमचे बरोबर सध्या आसा सचिन सुलकर, जे पयलीं स्टुडियोन आशिल्ले, सध्या पुलीस हेडक्वॉर्टर्सा कडेन पाविल्ले आसा आनी थंयच्यान ते लायव्ह अपडेट आमकां हाडटले. सचिन, सध्या एक्झॅक्टली थंय सिच्युएशन कितें आसा? भारतीय जनता युवा मोर्चाचे आत्तां आमी एक स्टेटमेंट पळयलो, पत्रकार परिशद पयली, तांणी हो विशय दामूनच धरला. ते म्हणटा की जो मेरेन हांकां सगळ्यांक भितर घालना तो मेरेन आमी वचचे ना. वॉट इज द सिच्युएशन? एके वाटेन म्हाका दिसता हो परत पॉलिटिसायज केल्लो मुद्दो जातलो, बिकॉज कशें आसा, हो जो मुद्दो आतां कशें आसा, बीजेपी खातीर एक बरो मुद्दो हातीन लागिल्लो आसा. येदो व्हडलो प्रोटेस्ट, आमी उदयच्यान म्हणटाले की येदो व्हडलो प्रोटेस्ट, नेशन वायड प्रोटेस्ट दिश्टी पडलो, ताचे एक परसात आमकां गोंयांत दिश्टी पडटाले आनी उपरांत सक्सेसफूल जालो. आयज ताची सक्सेस जे सेलिब्रेशन आशिल्ले तेदे वेळार कोण तरी फ्री उमर खालीद हो पोस्टर घेवन येता. ओके, आतां तो पोस्टर घेवन येवप ना येवप ही ताजी बाजू आसा, कितें आसा, बट प्लॅटफॉर्म खंयचो आशिल्लो, कारण मिडियान ताका विचारलें की बाबा तूं आतां कित्याक आयला. मिडियान ताका म्हणूंक ना की तूं हो पोस्टर कित्याक घेवन येयला, कितें करता, अशे तरेचे. तूं दुसऱ्यांच्या जे इश्यू आसा, कोण तरी एक इश्यू घेवन फुडें वयता, त्या इश्यूचेर तूं येवन आपले कितें तरी मुद्दो दुसरो हाडपाक सोदता. कारण इतले दीस आमी आतां 30 दीस जाले जंतर मंतराक सुद्दां प्रोटेस्ट चालू आशिल्लो, थंयसर सुद्दां हो मुद्दो केन्नाच नाशिल्लो की उमर खालिदाचो. उमर खालिदाची जी गोष्ट आसा, जी आमी पळयतात की ज्युडिशियरीन आपली बाजू मांडलेली आसा, तो कोर्ट आपली बाजू पळयतात, ऑनरेबल जे जज आसा ती आपली बाजू पळयतात आनी ते सक्षम आसा. आनी ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमी विश्वास आसा, इंडियन ज्युडिशियन जे आसा ताचेर आमचो विश्वास आसा, लोकांनी विश्वास दवरपाक जाय आनी आमकां खबर आसा ती गोष्ट. हे सगळें चालू आसतना आपली कितें तरी एक गोष्ट घेवन येवप आनी थंय मांडपाचो प्रयत्न करप, जाल्यार हे गोष्टीचेर जेन्ना मिडियान तांकां कन्फर्म केलें की बाबा तूं आतां हे कित्याक घेवन येयला, तेन्ना तो मिडियाकूच सांगपाक आपल्याक रायट आसा, आपूण कितेंय करपाक शकता. ते ताजे उपरांत पुलिसान तांकां विचारलें की तुजें आयडी कार्ड कितें आसा दाखय, कारण वळख पटोवप खूब गरजेची आशिल्ली की खंयच्याय मुवमेंटान कोण केन्ना येता काय खबर नासता म्हणून. तेन्ना पुलिसांनी तांकां जेन्ना तेजी वळख तांणी दाखोवपाक म्हाका दिसता न्हयकार केलो किंवा नाशिल्लें खबर ना, बट ते आमकां थोड्या वेळान कळटलें. मागीर तांकां पुलिशेन चवकशी खातीर व्हेल्लो आसा, इतले पर्यंत आमकां खबर आशिल्लें. ताजे उपरांत ताजे जे वांगडी आशिल्ले 4-5 जाण, तांच्यांनी प्रोटेस्ट करपाक सुरवात केली की जो दानिश म्हणून तो भुरगो आतां म्हणटात ताका सोडचें म्हणून. आनी थंय रावन व्हडल्या व्हडल्यान स्लोगन दिवपाक लागले की फ्री, आपूण घर घर उमर खालीद आनी बाकीच्यो गोश्टी आनी सगळ्यो करपाक लागले. तो एक वेळ आयलो जेन्ना मिडियानी ताका विचारले की बाबा, आमी स्वता विचारले की हो प्लॅटफॉर्म आशिल्लो काय तुमच्या खातीर, कारण तुमी हो आतां हायजॅक करपाचो प्रयत्न करता काय दुसरो खंयचो तरी मुद्दो भितर हाडपाचो प्रयत्न करता. बिकॉज हो मुद्दो केन्ना नाशिल्लो आनी मिडियाक जेन्ना आयज सांगलें की सेलिब्रेशन आसा विक्ट्रीचें म्हणून, थंयसरूच हो मुद्दो नाशिल्लो थंयसर की फ्री उमर खालीद. जे आमी सीजेपीचे हे पळयताले प्रोटेस्ट, तांच्यांनी सुद्दां तांचे मुद्दे सांगले, तातूंत सुद्दां आशिल्ले. आमी अमरिना कडेन उलयले, अमरिनाचे हितून सुद्दां हो मुद्दो केन्ना नाशिल्लो. तो हो मुद्दो आयलो खंयच्यान मदीं हे तेन्ना विचारले, तेन्ना ते बेजार जावपाक लागले. मागीर तांकां जालें की उमर खालीद जेन्ना म्हणटा तुमी फ्री करा, हे करा, ताजेर युएपीएचे एक्ट आसा, कितले वर्सां आतां ताजेर ट्रायल सुरू जावंक ना, गोश्ट हे तुमी कोर्टान वचोन तुमी सांगपाक जाय किंवा कोर्टान वचोन तुमी अपील करपाक जाय. ही गोश्ट दुसरी आसा, ते करूंक ना काय कितें केलां आमकां कांयच अजून खबर ना. बट पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर रावन अशे तरेचे जे भ्रम किंवा लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन पिड्ड्यार करपाचो प्रयत्न करताले म्हणून तांकां मिडियान परत एकदां केलें आनी मिडियाकूच तांच्यांनी कितें कितें म्हणपाक सुरवात केली. ओके जी, आय जस्ट इंटरप्ट सचिन. ही हिस्ट्री आमी सगळी पयली. सध्या लेटेस्ट अपडेट आला त्या प्रमाणे भारतीय जनता युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते पणजे पुलीस स्टेशना वटेन वता आनी सध्या पुलीस स्टेशनान ते वचून कंप्लेन करपाचें आसा. थंय कितें जातलें तें आमी लायव्ह अपडेट हाडुया थंयच्यान, कारण सचिन हेवटेन आसा. आमचे बाकीचे ऑलमोस्ट गोवा न्यूज हबाची सगळी टीम आज थंय पाविल्ली आसा. कौशल पालेकर आसा थंय आमचो, दिपेश नायकूय आसा थंय, हनुमंत नगलोरी आसा आनी आय थिंक आज प्रणय शिरगांवकाराची सुटी, तोय आतां 12 जॉयन जावं शकता आनी ही कॅन स्टार्ट वर्किंग एट 12 o'clock. अशी फूल टीम आमची थंय आयिल्ली आसा. पणजे पुलीस स्टेशना कडेन भारतीय जनता युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते सध्या वता. तुका एक्सपेक्टेशन कितें आसा तांचे कडल्यान सध्या? पळय, आतां तर एक मुद्दो तांकां मेळिल्लो आसा. म्हाका अशें दिसता की इतलो सगळो जो मुद्दो आशिल्लो
ताजे वयल्यान आता खंय ना खंय तरी हे डायवर्ट जातले फॉर शुअर. ते आता कंप्लेन करतले, तांची मागणी आसतली. कारण आमी जे उलयताले तेतून कळ्ळें की जितले कोण हांगासर आयिल्ले स्लोगन दिवपाक किंवा हे तांचेर एक्शन जावची. कारण UAPAचो एक लागिल्ले एका मनशाक ते भायर येवन खंय तरी अशे तरेचे स्लोगन दिता, त्या खातीर एक्शन जावचें. आतां जे बाय लॉ खरेंच कितले जावपाक शकता कितें ना हे आमकां जे सामके जाणकार आसा, एडवोकेट आसा तांचे कडेन उलोवचें पडटलें. तांचे एडवोकेट म्हणजे जे दानीश आसा किंवा बाकीचे आसा तांचो एडवोकेट सुद्दां हांगासर पाविल्लो आसा. ते पुलिशें कडेन उलयता. अजून पर्यंत भितरल्यान कोण भायर येयला अशें आमकां खबर मेळना. बट आमकां ही इन्फॉर्मेशन अजून पर्यंत मेळटा की तांचो एडवोकेटूय पावला. प्ले कार्ड धरून रावप उबो हे कायद्यान बसता की बसना ही दुसरी गोष्ट आसा. हाजेर आमी उलय बीन ना. कदाचित तो आपले तरेन खंय तरी मांडटा आसतलो, आमकां तेजेर उलोवपाचें ना. बट प्लॅटफॉर्म हाजेर एक प्रश्न आसा जो नैतीकते भितर हांव म्हणटा की बाबा हे बरोबर आशिल्लें की ना. इतले तरी आमकां अजून खबर आसा रुपेश राव. सध्या आमी म्हाका दिसता ते प्रमाणे सध्या तरी तांणी ताका डिटेन केल्लो आसा. ही हॅज नॉट बीन अरेस्टेड. आणि पब्लीक प्लेसीसचेर म्हाका दिसता म्हणजे गोंधळ जावचो न्ही, गडबड जावची न्ही म्हणून ताका अरेस्ट केला. दीस लुक्स लायक दॅट. ताका ताका डिटेन केला. दुसरो मनीस जो गेलो पळय तो मदीं बोट दाखोवन तो आपल्या आंगार घेवन गेलो. तो एक्चुअली ताका डिटेन करचेच नाशिल्ले, तो भायर आशिल्लो. तो मदींच मिडल फिंगर करीत तो गोदी मिडिया करीत तो गेलो. आणि जेन्ना भारतीय जनता युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते आयले ते तेन्ना जेन्ना जाप विचारताले तेन्ना वंदे मातरम म्हणून सुरू केल्लो सुदीप दळवीन. ते वंदे मातरम गायब जावन थंय गाळयो सुरू जाल्यो. सो म्हणून तो भितर गेलो. सध्या इतले सध्या तरी आसा. डोंट यू थिंक? बरोबर. सो ह्यो सगळ्यो गोष्टी आता घडामोडी बद्दलच्यान घडिल्ल्यो आसा. आता ऑलमोस्ट हेडक्वॉर्टर्साच्या भायर आमकां आता सद्याक तुम्ही पळोवपाक शकता फक्त पुलीस आसा आणि बाकीचो जो रस्तो आसा तो पूर्ण खाली आसा, जो वदळच्यान भरिल्लो आशिल्लो तुम्ही दोनाय सायडीक पळोवपाक शकता. सो सध्या तरी हांगासरना चडशे जाण जे आसात जे पुलीस स्टेशना वाटेन गेल्ले आसा. सध्या आमचे पुलीस स्टेशनाचे थोडे विज्युअल्स घेता मदीं. सॉरी टू एक्चुअली तुषार केळकर भारतीय जनता युवा मोर्चाचे गोय अध्यक्ष थंय दिश्टी पडटा. आतां आय थिंक दे आर गोइंग टू फायल अ फॉर्मल कंप्लेन. ना कंप्लेन न्ही, हे आतां जालो धरणा. एका सेकंड भितर कंप्लेनाचेर धरणो जाल्लो आसा. सो सध्या धरण्याचेर बशिल्ले आसा. म्हाका आतां त्या दिसांची याद येता जेन्ना मनोहर पर्रीकर असो येवन बसतालो पुलीस स्टेशनाचेर ह्याच धरणे धरून. ओके सचिन, ओके आमचे बरोबर आसा सचिन. वी विल टॉक टू सचिन. आणि सिद्धार्थ कुंकळेकर आसा आमचे कडेन. सिद्धार्थ बाब, खूप वर्सांनी धरणे बिरणे धरपाचे सुरू जाला आसा. आय वॉज जस्ट रिमेंबरिंग मनोहर पर्रीकर असोच एकदा येवन पुलीस स्टेशनार बसून तांणी अजूनही फोटो आसा तो. हय करेक्ट. सो खूप वर्सांनी धरणे बिरणे चालू जाला. ना डेफिनेटली हांगा जे स्टुडंटाच्या खांद्याचेर बंदूक दवरून आपल्यो पोळयो भाजपाक जे हांगा थोडेशे गोंया भायल्यान आयल्या तांकां तांचेर आनी जे टेररिस्टाचे रिलीज करपाची मागणी करता हो एक निमित्त घेवन डेफिनेटली आमी सगळे जाण सजग भारतीय नागरीक हे एकठांय येतलेच. आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीत न्ही तर प्रत्येक गोंयकार आमच्या बरोबर आसा. म्हाका सांग, म्हापशा जेन्ना काल प्लॅकार्ड्स हे जाल्ले पळय आनी आतां म्हणसर जवळ जवळ 24 वरां मदीं वेळ गेलो. तुम्ही फाल्यां म्हापशेची कंप्लेन आज केली जेन्ना ही सगळी गजाल जाली तेन्ना. आज सबंदीत कित्याक करूना कंप्लेन? आयज म्हाका दिसता तोच भुरगो काय दुसरो आतां हांव नकळो पूण कोण तरी तोंड सगळें काळो मास्क बांदून हांगा तो बॅनर घेवन उबो आशिल्लो. आनी जेन्ना ताका विचारलें तूं बाबा तूं खंयचो, तूं कोण, कोणूच आयडेंटिटी दिना ताची, कोणूच हे करना. सो ताज्या बद्दल म्हणून जाप विचारपाक जेन्ना गेले तेन्ना आमकां कळ्ळें. ताज्या नंतर ताका पुलिसांनी स्वाधीन केलो. ओके, आता कंप्लेन कितें म्हणून कंप्लेन जातली हाजेर? कॅन यू जस्ट हायलायट मोर अबाउट दॅट बिकॉज यू आर ऑल्सो MLA, यू नो द लॉज. तो खंयचो कोण भुरगो, खंयचो भुरगो, खंयचे ताजे राष्ट्रीयत्व ते म्हाका कळना. तोय सांगपाक तयार ना. ताजे कडेन काय आयडेंटिफिकेशन ना. तोंड धापून तोंडाचेर काळे मास्क घालून तो भोंवता. ताजेर संपूर्ण ताजी इन्व्हेस्टिगेशन जावचें. आनी जातना इन्व्हेस्टिगेशन तो कित्याक आयिल्लो हांगा, गोंयांक खंयचो पावलो, कोणें ताका धाडला, ताज्या फाटल्यान खंयच्यो राजकीय शक्ती, खंयच्यो परराष्ट्रीय शक्ती आसा, ह्यो सगळ्यो इन्व्हेस्टिगेट जावच्यो अशी आमची मागणी आसा.
ना एक भुरगो कसो परराष्ट्रीय शक्तीचे तुम्ही म्हणजे आय थिंक यू आर फॅचिंग इट टू फार अशें दिसना तुमकां? ना म्हाका दिसना दिस इज ऑल एंटी इंडिया मुवमेंट दॅट इज टेकिंग प्लेस नाव. म्हणजे जो स्टुडंटाचो खरो मुवमेंट आशिल्लो ताका खंय तरी हायजॅक करून आनी काय पळय निटाचो जें जालें ताका डेफिनेटली ताका क्षमस्व नाच. म्हणून आमच्या पंतप्रधानान माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदीन कठोरांतले कठोर स्टेप्स घेतल्या. फास्ट ट्रॅक कोर्ट पासून सजा वाडोवपाचें सगळें केलां. जे दोशी आसले तांकां धरल्या. पूण म्हाका दिसता खंय तरी हे जे अराष्ट्रीय प्रवृत्ती आसा ते ह्या स्टुडंटाच्या खांद्याचेर बंदूक दवरून चलोवपाक सोदता. सो ते डेफिनेटली जावपाक दिवचें ना. आता म्हाका जस्ट टू मेक अस अंडरस्टँड आनी जे आमचे व्ह्युअर्स लेट जाले तेंच्या खातीर जर प्लॅकार्ड घेवन कोणी उबो रावला आनी ताणें फ्री उमर खलीद म्हटलें जाल्यार वॉट कूड बी द ऑफेन्स जस्ट टू मेक अस अंडरस्टँड ऑल्सो? नाही उमर खलीदाक पयलीं म्हणजे भितर सुप्रीम कोर्टान दवरला. ताजे वारंवार सुप्रीम कोर्ट बेल रिजेक्ट करीत आसा आनी दुसरें रिजेक्ट करपाचे फाटल्यानय ताजी ताकद आसा. भारत तेरे तुकडे होंगे म्हणपी हो आनी भारताचे तुकडे करपाचो प्लॉटान म्हणजे चिकन नेक कॉरिडॉर जो वेस्ट बेंगॉलाक आसा त्या चिकन नेक कॉरिडॉराक धर्माच्या आदाराचेर म्हणजे सगळे एका विशिष्ट धर्माच्या लोकांक जमा करून तो भारत देशा कडल्यान तोडपाचो, जाका लागून कंप्लीट नॉर्थ इस्ट वेगळें जावपाक शकता अशी परिस्थिती निर्माण करपाची हो ताणें एक षडयंत्र रचिल्लें. त्या षडयंत्राच्या अंडर ताका अरेस्ट जाल्या. UAPA सेक्शना अंडर ताका अरेस्ट जाल्या. सुप्रीम कोर्टान ताची म्हाका दिसता 3 ते 4 बेल रिजेक्ट जाल्या. आनी असो हो अराष्ट्रीय प्रवृत्तीचो टेररिस्ट जाचो दिल्ली रायटांकय सहभाग प्रूव जाला हाजी सुटकाक मागप म्हणजे म्हाका दिसता खंय तरी आमी सगळ्यांनी मेळून पळोवपाक जाय. तांणी मिडियाकय सोडलें ना. मिडिया भाव भयणाकय तांणी गाळयो मारून तांकांय हे आमचे गोदी मिडिया आनी कितें कितें म्हणून तांकांय चाळयले. सो म्हाका दिसता डेफिनेटली ह्यो ज्यो प्रवृत्ती आसा ह्यो आमी गोंयांक तरी थारो दिवपाक जायना. आता तुमचं हें कितें आसा? वॉट इज युअर प्लॅन ऑफ एक्शन एंड वॉट इज युअर डिमांड? आता जेन्ना तुमचे कार्यकर्ते थंय बसल्या, लिडर्स थंय बसल्या आनी पोलीस स्टेशनाच्या दारान बसल्या, सो एक आर यू फायलिंग अ फॉर्मल कंप्लेन? तुम्ही एक फॉर्मल कंप्लेन फायल करता? कितें करता? फॉर्मल कंप्लेन फायल करपाची न करपाची हें लिगल एक्शन जातलेंच. म्हणून पुलिसांनी सुओ मोटो ताका डिटेन केला. पुलिसाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आता, गव्हर्नमेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आता की खंय तरी संपूर्ण हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन करचें. ओके, देव बरें करूं. तुषार उलयता, वील गो टू हिम. तुषारूय कितें स्टेटमेंट करता. सिद्धार्थ बाब, देव बरें करूं. वील सी. पॉलिटिकल पार्टीजांनी ह्या हेंच्या बसला ऑपोजिशनाक तो दिता का हो म्हाजो प्रश्न आसा. फाटल्यान एक सगळ्यांनी लक्षात घेवपाक जाय. जशें उदळ मिडियान विचारलें की फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशनाचे ते उलयता. हांची सुरवात खंयच्यान जाली? उमर खालीद आनी शर्जील इमाम जांच्या बद्दल ते फ्री मागता, दे स्टार्टेड इन 2016 जेन्ना JNUन एक प्रोटेस्ट जालो आनी त्या प्रोटेस्टान एंटी इंडिया नारे दिले गेले की भारत तेरे तुकडे होंगे आनी वॉट एवर नारे दिले गेले. त्या ग्रुपाचे मेंबर आशिल्ले. हे सगळ्या गोंयकारांनी लक्षात घेवपाक जाय. ताच्या फुडें वचून दिल्लीन जी 2020 रायट्स जाली, ज्या रायट्सान जवळ जवळ 700 जाणांक खंय तरी मार पडलो, हे जाले, जखमी जाले. 53 जाणांची डेथ जाली दिल्लीच्या रायट्सान 2020 त्या रायट्साचो फाटल्यान हे 2 जण जे आसा उमर खालीद, शर्जील इमाम आनी 5 जण जे आसा अशा सगळ्यांक तांणी एक्विडल केले आनी तांकां तांणी भितर घेतले. जो UAPA एक्टा अंडर तांकां भितर घेतिल्ले आसा. आता ते रायट्स कशे गेले जाल्यार हांची भाशणां आसा. उमर खालिदाचें भाशण तुम्ही वचा आनी मिडियान हातून चेक करा, पब्लीक डोमेनान चेक करा. उमर खालिदान भाशण दिला की काश्मीर इज ऑक्युपायड बाय इंडिया म्हणटा तो. काश्मीराचे आमी घट धरून दवरला म्हणटा. वी हॅव ऑक्युपायड इट अशें तांचें म्हणणें आसा. ह्या उमर खालिदाच्या एंटी इंडिया स्लोगन्सा खातीर आमचो विरोध आसा. शर्जील इमाम कोण? शर्जील इमामाचे जशें हाणें सांगलें की नॉर्थ ईस्ट भागाक कनेक्ट करपी चिकन नेक म्हणून एक कॉरिडॉर आसा जो ओन्ली 22 किलोमिटर्साचो आसा. ह्या दिल्ली रायट्सा टायमार सेम मनशान अलीगड हांगासर भाशण केलें की हे चिकन नेक आमी जर तोडून उडयले जाल्यार नॉर्थ ईस्ट फ्री जातलो. अशें हे एंटी इंडिया मानसिकता जी आसा ह्या मानसिकतेक आमचो विरोध आसा आनी त्या लोकांक खरेंच ते जे जेलीन आसा ते बरोबर आसा. आनी त्या खातीर जे तांकां फ्री उमर खालीद, फ्री शर्जील इमाम जे स्लोगन्स दिता आनी ते आज गोंयान पावला. हे दिल्ली आनी हांगा चालूच आशिल्ले. तुम्ही सगळ्यांनी प्रोटेस्ट कव्हर केला. दिल्ली आनी हांगा चालू आशिल्ले. आज गोंयान पावला. ह्या निटाच्या सेलिब्रेशनाच्या तांकां कितें गरज आशिल्ली? दिस इज जस्ट क्रिएटिंग अनरेस्ट इन गोवा आनी दिस इज कम्प्लिटली पॉलिटिकली मोटिवेटेड बिकॉज इलेक्शन्स आर कमिंग.
सो ह्या खातीर गोंयकारांनी सगळ्यांनी जावपा जाय आनी सगळ्यांनी लक्षात घेवपा जाय हांचो अजेंडा कितें तो. जस्ट फ्रीडम ऑफ स्पीच म्हणून कितेंय तुमी उलयले आनी एंटी इंडिया लोकांक सपोर्ट केले जाल्यार हे जावचें ना. FIR रजिस्टर केला ते आमी मागला आता पुलिसांकडे रावला आणि ही जर प्रवृत्तीक आमी आयज ओगी रावले जाल्यार फाल्यां उठून गोवा इज ऑल्सो ऑक्युपायड बाय इंडिया म्हणून हे नारे घालतले. लक्षात घ्या हेंचो तेंच्या मनान आसात ते, बट ते भायर काडिनात कित्याक गोंयान अजून तेका तसो प्रो स्टँड मेळना. बट हेंका जर आयज खत पाणी घालत ही झाड जड उगत हांगा जाल्यार एक दीस गोवा इज ऑल्सो ऑक्युपायड ना हे लोक. भारत माता की जय. FIR कॉपी जाय आमकां. आमी जो FIR कॉपी मेळोन परत आमकां जाय तशें आमकां समज सेक्शनां लूज करून ताका बेल दिवपाचो प्रयत्न चालू आसा जाल्यार आमी हाड आनी दुसरी कंप्लेंट आनी आमकां भितर पळोवपाक जाय की मिडिया भावांचेर जो अटॅक जाला तेजेर सेक्शन घातला काय ना तो. थँक्यू. भारत माता की जय. वंदे मातरम. वंदे मातरम. तर सध्या आमी पळयलें जशें तुमी स्क्रिनाचेर पळयता भारतीय जनता युवा मोर्चाचे लिडर्स आनी कार्यकर्ते हे पणजे पुलीस स्टेशना भायर बसल्या. तांचो डिमांड आसा की FIR फायल करची ह्या सगळ्यांचेर जाणी उमर खाली तांकां एप्रिसिएट केला ताका फ्री कर म्हणून सांगलें ताजेर FIR फायल करची हो एक डिमांड आसा. आनी FIRची कॉपी आमी पळयल्या शिवाय वचचे ना. ते म्हणटा की सेक्शनूय पळयतले आमी कितें तें जर अशें सेक्शन कितें घालून बेल दिवपाची जर ट्राय केली जाल्यारूय विरोध करतले. आनी तातूंत थोडीं तांणी म्हटलें की मिडिया भावांचेर जो हात घातलो येदो गेटी भायर ताजेरूय आमी विशय करतले आनी तेंय बी भितर कंप्लेन करतले. दुसरे वटेन म्हापश्या पुलीस स्टेशनाचेर ऑलरेडी कंप्लेन फायल जाल्ली आसा. आमी वील ट्राय टू कनेक्ट टू सचिन कारण सचिन थंय उबो आसा. जेंकां पणजेची टोपोग्राफी खबर आसा तेंच्या खातीर नवीन न्ही पूण जेंकां खबर ना तेंच्या खातीर हेवटेन आसा पुलीस हेडक्वॉर्टर्स आनी एक्झॅक्टली ऑपोजीट सायडीन तेवटेन आसा पणजी पुलीस स्टेशन. सो हेवटेन पणजे पुलीस स्टेशनाच्या बिल्डिंगे हेवटेन बसल्या भारतीय जनता युवा मोर्चाचे लिडर्स जाल्यार पुलीस हेडक्वॉर्टर्सा भायर आसा. जे लोक सेलिब्रेशन म्हणून करपाक आयल्ले ते सद्या ओळखून थंय उरिल्ले आसा. वील ट्राय टू कनेक्ट टू सचिन पूण ताच्या पयलीं तुमी पळोवंक शकता विज्युअल्स जे तुमच्या हेजेर प्ले करता. सद्या हे विज्युअल्स आसा ते पणजे पुलीस स्टेशना भायले. तशी व्हडली गर्दी ना. अपेक्षा आशिल्ली की एखाद्यो गर्दी वाडत म्हणून तशी व्हडली गर्दी ना. पूण जसो जसो रात जाता तसो तसो कितें जावं शकता हें कांय सांगूं शकना. सो आमचे हेजेर कितलेशेच कॉमेंट्स येता. सम कॉमेंट्स वी कॅन नॉट रीड, सम कॉमेंट्स वी कॅन रीड बट वील गेट बॅक टू दॅट लेटर. सद्या तुमकां जे लेट जॉइन जाले तेंच्या खातीर आशिल्लें सेलिब्रेशन की धर्मेंद्र प्रधान हांकां रिजायन करचें पडलें. ते सेलिब्रेशनान मदीं प्लेकार्ड घेवन उमर खालीद हो विशय आयलो. उमर खालीदा विशय आयल्या उपरांत नंतर ताका एक डिटेन केलो. तेजें नांव दानिश, आडनांव खबर ना, कोण तो खबर ना, आजून आयडेंटिटी कळूना. पुलिसांनी सांगिल्लें ना. आनी ताच्या नंतर 2 जाणांक अरेस्ट केले. भितरले एकट्याक आमी जाणा ते सुदीप दळवी आनी दुसरो सद्या तरी ताचो मिडल फिंगरूच म्हूण नांव दवरया कारण ताणें आमच्या एंकराक मिडल फिंगर दाखयलें. सो मिडल फिंगर सुदीप दळवी आनी दानिश हांकां सद्या अरेस्ट केल्ले आसा. सो नाव एज फार एज उमर खालीद इज कन्सर्न जेंकां खबर ना हिस्ट्री. उमर खालीद वॉज अरेस्टेड बाय Delhi police on 13 September 2020 in connection with a larger conspiracy case related to February 2020 Delhi riots. आता तातूंत 2 मतभेद आसा. लोक म्हणटा खुबशे जाण म्हणटा की ताका फसयला आनी खुबशे जाण म्हणटा तो इनवॉल्ड आसा. सो सद्या रायट नाव एज वी स्पीक ही इज अंडर ट्रायल. ताका UAPA वीच मीन्स अनलॉफूल एक्टिविटीज प्रिव्हेंशन एक्ट हेजे अंडर अरेस्ट केल्लो आसा.
Police allegations are that investigators claim that he participated in meetings with other accused, delivered speeches that allegedly contributed to the conspiracy, and coordinated protests that were allegedly intended to escalate the violence. While Khalid has consistently denied all allegations, his defense was argued that his speeches called for peaceful, non-violent protests. There is no evidence that he incited violence. He is being prosecuted for exercising his right to dissent. So as of now, he has not been convicted. The trial in the larger conspiracy case is going on. The bail application have been heard. हे सगळे जेंका उमर खलिदा बद्दल खबर ना, खुबशे जाणांक नवीन आसतले जेंका तितलो अभ्यास ना त्यांच्या खातीर. आनी सद्या आमी जी स्थिती पळयता भायर पळयत जाल्यार पुलीस स्टेशनाच्या दारान जी पावरान आसा पार्टी, त्याच पार्टीचे वर्कर बसलेले आसा. सो सद्या कितें जातलें तें पळोवया. ओके, सो आमचे कडेन मोर डिटेल इन्फॉर्मेशन येतलें. आमची कंप्लीट टीम थंय आसा. सो तुमकां हे विज्युअल्स पळोवपाक शकता. मदीं आनी एक गजाल जाली जी तुमकां मिस जाली जाल्यार करिना शिरोडकर आनी सुदीप दळवी हांचे मदीं बाचाबाची जाली आनी सुदीप दळवी वॉज टेकन इनसायड. तुम्ही विज्युअल्स पळयल्यार तुमकां कळटलें वॉट एक्झॅक्टली हॅपन्ड. बट इट इज अनफॉर्च्युनेट की जो मनीस वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम करतालो तो नंतर गाळी घालपाक लागलो. सो सडनली दॅट टोन चेंज्ड बिकॉज एनीवेज नो वन कॅन प्रिटेंड फॉर लाँग. सो सद्या आमी पळयता की पणजी पुलीस स्टेशना भायर भारतीय जनता युवा मोर्चाचे प्रोटेस्टर्स बसल्यात जाल्यार दुसऱ्या वटेन इफ वी कॅन गेट दोज विज्युअल्स ऑल्सो जाल्यार दुसऱ्या वटेन जे लोक दानिशाच्या सपोर्टान आसा थंय हे करतले. सो इनफॅक्ट तुमकां हें सांगता की तेवटेतली आमकां विज्युअल्स जाय आशिल्ले पूण तेणी सांगलें की आमकां शूट करूं नाका म्हणून. ते म्हणटात आमचें परमिशन घेवचें पडटा. विदाउट अवर कन्सेंट यू कॅनॉट शूट. नाव इट इज नॉट ट्रू. But anyways, we respect everyone's opinion, everyone's privacy. If you don't want to be shot on camera, sorry. So it be. So आम्ही तांकां सद्या दाखयना. The time they say, tell us की come on, आमचे बरोबर या, आमचे बी वजन घ्या. आमचे रिपोर्टर त्यांच्या फक्त 2 मिटराचेर कुशीक आसा. हेचे पयलीं कितें जालें तें पळया विज्युअल्स. वील लीव यू विथ दीस रायट नाव. वील शो यू दीस विज्युअल्स एक्झॅक्टली जेन्ना भारतीय जनता युवा मोर्चा कार्यकर्त्यांची एंट्री जाली तेन्ना कितें जालें तें पळया. धक्कामुक्की हेजे अर्थ कितें दवरपाचो? हनुमान बाब, हांव जर तुज्या बरोबर कोण गेस्ट आसा जाल्यार म्हाजे कडेन तुमी कनेक्ट करून दिवपाक शकता. अदरवायज आमी ही अपडेट जी आसा ती हांगासर जस्ट कर्टेल करपाक सोदता. फुडें कितें जातलें हें आमी तुमच्या मुखार घेवन येत. ओल्ड विज्युअल्स आमी जेन्ना आतां अशें आयकुपाक लायव्ह जे चालू आसा पळय ते केन्नाच्यान आमचे जवळ जवळ नाव वी आर ऑलमोस्ट आय थिंक मोर देन 4 hours लायव्ह विथ दीस. लायव्ह स्टार्टेड एज फॉर सेलिब्रेशन but eventually celebration has turned into this incidents. तेका लागून okay, so okay, there has been consistently some other comments which are coming. कोण जय हिंद म्हणटा. एक हांगा हुसेन शेख म्हूण आसा, he has been kept on commenting. He has been free Umar Khalid slogan was irrelevant. It was youth protest against NEET. The fact is different and the case is still going on and Supreme Court has criticized his own bench for not giving the bail. And also regarding Tukde Tukde gang, the case he has already given the bail. So okay, now we will just revisit ki kide zale te poyat payli. So you just see what has happened. आम्ही लाईव्ह डायरेक्ट या फुडें कितें चलता तें पळोवया. कोण नाचतालो पळय हांगा उमर खलीद म्हणून ताका अरेस्ट केन्ना करता. हांगा नाचताले पळय हे सगळे टेररिस्ट सिंपथायझर नाचता पळय तांकां अरेस्ट केन्ना करता. हे सगळे भायले हे सगळे हांगा नाच करपाक आयला. नीट एग्जाम म्हणून हांगा विशय थंय तुल्लो. नाका आशिल्ले प्ले कार्ड्स घेवन हांगा नाच करताय. हांकां केन्ना भितर घालता. रावला हांगा उबो आसा तेंच्याच बरोबर उबो आसा. केन्ना एक एकट्याचे तोंडां पळयता हांव रावला केन्ना सगळे हांगा भितर घालता ते. हांगा म्हाजो आवाज PI पर्यंत पावतलो हांव जाणा. सगळ्यांक भितर घालपाक जाय. तो कोण नाचतालो पळय हांगा रंग लावन तेका पयलीं घालपाक जाय. जो पर्यंत हे भितर वचना तो पर्यंत आमी हांगा उबे आसा. भारत माता की भारत माता की वंदे उमर खलीद टेररिस्ट
करा. हांगा येवन नाचतालो तो येऊ मरे, नाचतालो तो येऊ मरे हांगा अनेकदा म्हणून दाखव मरे. हांगा तुम्ही आयला पळय तेवढं तोंड लिपोवन तुम्ही येता पळय परत नाव काय मरे टेररिस्टाचे ते उमर खालीद टेररिस्ट तोंडार म्हणटा तुझ्या ऐकत राहा माझा आवाज. ते हांगा तुझे चार कुत्ते हाडले पळय भाड्याचे ते खंयच्यान हाडला ते सांग. ते भाड्याचे खंयच्यान हाडला ते सांग. वंदे मातरम म्हणिना. वंदे मातरम उमर खालीद. तर आता लेटेस्ट तुमच्या मुखार हाडटा. आमच्या बरोबर आसा सचिन सुर्लकर जो सध्या पणजे पुलीस स्टेशना भायर आसा. सचिन भितर वचून पुलीस स्टेशनार वचून बातमी घेवन आयिल्ले आसा. सो ऑल इयर्स टू यू सचिन. एक्झॅक्टली कितें जाला? रुपेश, आवाज आयकुपा येता म्हाजो? हय, आवाज आयकपा येता. रुपेश, आता सद्याक एक इन्फॉर्मेशन जी आता मेळटा ती म्हळ्यार कदाचित FIR रजिस्टर जातली कांय वेळान, कारण पब्लीक सेंटिमेंट हर्ट करपाची एक जी गोष्ट आसा ताजे वयल्यान ही FIR रजिस्टर जावपाक शकता अशें आयकुपाक मेळटा. आनी हो जो प्लॅटफॉर्म आशिल्लो तो एका वेगळ्या तरेन लोकां मदीं एक भ्रम निर्माण करपाचो जो प्रयत्न केल्लो किंवा एक पब्लीक सेंटिमेंट हर्ट करपाचो निर्माण केल्लो, त्या ज्या गोष्टी वयल्यान हे जे FIR आसा ती जावपाक शकता अशी आमकां सध्या आयकुपाक मेळटा. सद्या खातीर 3 लोकांक, जो पयलो जो भुरगो आशिल्लो जाचे मास्क बांदून आयिल्लो त्या भुरग्याक, तशेंच दुसरी म्हळ्यार जो मागीर तांच्या सपोर्टान भायर प्रोटेस्ट करतालो तांच्यांनी जे गोश्टी उलयलेले आसा हेडक्वॉर्टर्सा भायर, तांचे म्हणजे तातूंत सुदीप आसा काय ना हे आमकां पळोवचें पडटलें, कारण तांकां डिटेन हे नक्की केला तांकां पब्लीक सेंटिमेंट हर्ट करपाक किंवा लॉ एंड ऑर्डर ह्या सिच्युएशन चड बिगाड जावपाक जायना म्हणून सद्याक डिटेन केल्ल्याचे दिश्टी पडटा. हांचेर FIR जावपाक शकता पब्लीक सेंटिमेंट हर्ट केल्ल्याचे अशें आयकुपाक मेळटा सद्याक. सो अपडेट जी कितें आसा ती आमी तुमच्या मुखार दीत रावतले. सो सद्या खातीर आसा की जे BJP युवा मोर्चा आसा ते पुलीस स्टेशनाच्या भायर उबे आसा तांकां अरेस्ट करचे ह्या मुद्द्या खातीर, कारण तांच्यांनी ज्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा त्यो घेवचे ना अशें तांचें म्हणणें आसा. म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता हे जे भुरगे बशिल्ले आसा सगळे, आनी तांचो एकूच मुद्दो आसा की तांचेर अरेस्ट करचे. जे तांणी जे प्ले कार्ड घेवन आयिल्लो फ्री उमर खालीद म्हणून ताका अरेस्ट करचो. तसोच जे बाकीचे तांचे जे सपोर्टर्स आशिल्ले तांकां सुद्दां तांच्यांनी अरेस्ट करचे आनी तांचेर कारवाय करची अशी तांची मागणी आसा. पूण ही जातली अशें दिसता, जी गोश्टी फुडें जातल्यो अश्यो दिसता हांगासर सद्याक तरी. ओके, एक म्हणजे तिगांचेरूय जातले FIR काय एकट्याचेर जातली ही अजून क्लॅरिटी ना. अजून पर्यंत क्लियरली काय सांगूं ना. आमकां जी म्हायती मेळटा तातूंत एकटो भुरगो जाणी हे प्ले कार्ड घेवन आयिल्लो ताजेर ही FIR जावपाक शकता अशें दिसता. ओके, आणि हे बाकीच्या दोगांकूय सध्या डिटेन केल्ले आसा. तांचेर FIRचे म्हणजे तांचे नांव कळ्ळें तुका? दानिश हे फर्स्ट नांव कळ्ळें, पूण बाकीची नांवां कळ्ळें कोण कितें? दानिश इतलें कळटा, पण अजून पर्यंत तांचे कडेन सध्या चवकशी चालू आसा, कारण अजून पर्यंत कांय गोश्टी तुम्ही पळयतात जे स्लोगन्स हांगासर ह्या वेळार दिश्टी पडटात. ओके, सो सध्या आमी पळयलें जाल्यार okay, for hurting public sentiments you can file FIR under BNS 2023 deliberate or malicious act intended to outrage religious feeling हे separate असा. promoting enmity between different groups ही असू शकता, किंवा statement conducting to public mischief ही असू शकता. सो सध्या FIR फायल करतकर डू यू थिंक देर विल बी अरेस्ट अँड यू वुड बी स्पेंडिंग नाईट इन जेल का इट इज अवेलेबल? डेफिनेटली आयज शेनवार आसा, वकील तांचो आसा. बाकीचे जे लिगल बाजू आसा ती वकील पळयतात, बट आज शेनवार आसा. कदाचित जर फायल जाली जाल्यार आयची रात रावचो उरचो पडटलो हे मात नक्की आसा. बिकॉज ह्या गोष्टीचेर फास्ट हियरिंग ऑर पर्सनल हियरिंग कशी जातली ताजे म्हाका काय आयडिया ना. बट जर FIR जाली जाल्यार हो एक पॉसिबिलिटी आसा की आयची रात ऑर फाल्यांची सुद्धा दीस, आय डोंट नो कशें कितें जातलें ते उरूं शकता. ओके, थंयचे सेंटिमेंट्स पळयल्यार तुका कितें? ओके, थंयचे सेंटिमेंट्स पळयल्यार तुका कितें दिसता? भारतीय जनता युवा मोर्चाचे हे आतां रात काडपाचें आसा थंय काय मातशें वेळान वचपाचें?
ऑफकोर्स आता सध्या तांची डिमांड आसा की FIR जावची अशी एक डिमांड आसा तांची, आणि तांचो हो जो मुद्दो आसा, कारण फाटले 2-3 दीस ज्या तरेन एजिटेशन चलताले खंय ना खंय तरी बीजेपीक हाजो मातसो बॅकफुटार दिश्टी पडटाले, पूण आयज जेन्ना हो मुद्दो मेवळा जाल्यार ते युवा मोर्चा जे आसा तांच्यांनी आपली फूल जी एनर्जी आसा ती हातूर दिल्ली आसा आणि ते हांगासर पावल्यात. आणि तांचे एक दे आर मेकिंग शुअर दॅट FIR जातली, आणि हो तांचो एक पयलो मुद्दो आसा, ताचेर ते सद्याक पुलीस स्टेशना भायर धरना धरून बसल्या. तांचे कडेन उलोवपाचो आमी प्रयत्न करतले, इन्फॉर्मेशन काडपाचे प्रयत्न करतले की कितें तांचो फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसतलो तो. बट सध्या तरी तांचे एकूच आसा की FIR करची सगळ्यान पयली, बिकॉज ज्या तरेचे जे इन्सिडंट जाल्लो आसा ते म्हणटा अजिबात खपोवन घेवतना अशा तरेचो मुद्दो तांच्यांनी केल्लो आसा. म्हापशा पुलीस स्टेशनाचेर एक फॉर्मल कंप्लेन जाल्ली आसा, दॅट इज द फॉर्मल कंप्लेन बाय सिटीजन्स, कन्सर्न सिटीजन्स. आतां हें जालां ते दीस इज सुमोटो कॉग्निजन्स टेकन बाय हें. सो म्हापशा पुलीस स्टेशना वयले कंप्लेनीचेर बी कॉग्निजन्स जातलेशी दिसता तुका, FIR जातलीशी दिसता? डेफिनेटली ह्या गोष्टीचेर सुद्धा आता त्यो दोन सेपरेटली जातल्यो का एकीकडे जातली हे पळोवपाक जाय. बट कारण जो क्रायम आसा तो म्हणजे समजा जर क्रायम जर दिसता अशा तरेचो आसा जाल्यार आमी अजून पर्यंत ताचेर कांय निष्कर्श काडिना. बट जर एकूच गोष्ट आसा आनी ताचेर दोन कडेन सेपरेट कंप्लेनी जर सेपरेट जावं शकना अशें कितें आसा जाल्यार पळोवचें पडटलें. जाल्यार एकूच कंप्लेंट जातली. आणि म्हापसा सध्या तरी ऑफिशियल कंप्लेंट दिल्ली आसा. पणजे पुलीस स्टेशनाचेर अजून पर्यंत कितें कंप्लेंट ऑफिशियली दिल्या काय ना ही अजून पर्यंत म्हाका मातशी चवकशी काडची पडटली. ताच्या खातीर हांव एक 5 मिनटां जर म्हाका मेळटा जाल्यार हांव ती मातशी जर तुमचे कडेन इन्फॉर्मेशन सारकी परफेक्ट इन्फॉर्मेशन घेवन येता. 5 मिनटां दिता तुका, पण त्याच्या पयलीं म्हाजे एक आन्सर दी. दोन कडे ऑफेन्स जाला. काल जाणी प्लॅकार्ड जेन्ना काल म्हापशा जे हे आशिल्ले पळय रॅली आशिल्ली तेन्ना ताणें प्लॅकार्ड दाखयल्लो. दॅट कूड बी वन ऑफेन्स. आय थिंक म्हापशाची केस जाल्या ती कालच्या इन्सिडेंटाक लागून, आणि आज जो दाखयलो ताका लागून पणजे जाला. सो बोथ केसीस मे नॉट बी क्लब टुगेदर, डोंट यू थिंक? हय ना घटना दोन्ही सेपरेट ज्युरिडिक्शनान जाल्या, सो सेपरेटली रेजिस्टर म्हाका दिसता जातली. पूण ताजो तो भुरगो जो आसा तोच आसा की ना अजून पर्यंत कन्फर्म जावंक. काल कोण तरी आशिल्लो अशें म्हणटा, काल तेणी मास्क घातिल्ले अशें म्हणटा. सो तोच भुरगो की ना, त्या भुरग्याची ओळख कितें आसा, त्या ऑर्गनायझेशनाक खंयच्या ऑर्गनायझेशनाक बिलोंग करता, ऑर ही इज इंडिव्हिज्युअल ओवर हियर, कितें आसा हें सगळें पळोवपाचो सद्याक प्रयत्न आसा. ओके, लास्ट म्हणजे बिफोर यू कम बॅक, इट कॅनॉट बी लास्ट. आज म्हाका दिसता रात्र लांब आसा रात. सो लास्ट क्वेश्चन की जे ऑर्गनायझर्स आसा पळय न्ही तांचेरूय केस जावपाची शक्यता आसा काय? बिकॉज दे आर इनोसंट, तांकां खबर ना कोण आयलो, कितें प्लॅकार्ड घेवन येतलो हें तांकां खबर नाशिल्लें म्हणून दे वूड बी लेफ्ट विदाउट फायलिंग एनी केस. अगेन सो तांची बाजू फुडें येवंक ना, कारण ऑर्गनायझर्स जे आशिल्ले तांतूंतलो कोणूच हांगासर दिसनाशिल्लो. जेंचे कडेन आमी उलयताले, अमरिना कडेन उलयताले आमी 2 दीस ताचो इंटरव्यू बीन घेतिल्लो. सो तातूंतल्यान आमकां कोणूच हांगासर दिसना हांगासर. सो डेफिनेटली तेंचो भुमिका हातूंत कितलो आसा तो एक डावटफूल आसा. हो भुरगो खंयच्यान आयिल्लो, इंडिव्हिज्युअल आयिल्लो ऑर कितें आशिल्ले हे पळोवपाची गरज आसा. कारण ऑर्गनायझर्स जे आसा तितूंतले हांगासर कोणूच दिश्टी पडना सध्या. न्ही तेवटेन आसा पळय तेवटेनूय ना ऑर्गनायझर्स. आमी पळयलें की तेवटेन आमकां शूट करपाक बंदी केल्ली आसा. ते म्हणटा की आमकां विदाउट आवर कन्सेंट तुमी शूट करप ना. तेवटेन ऑर्गनायझर्स आसा काय ना? थंयसर कोणूच ना सद्याक. जे हेडक्वॉर्टर्स आसा तेजे गेटी भायर सगळे आमकां दिश्टी पडटाले, थंयसर आतां कोणूच दिश्टी पडना. थंयसरले सगळे पुलीस फोर्सूय काडिल्ले आसा आणि लोकूय थंयसरले गेल्ले आसा. सगळे जे कोण आसा ते सध्या पुलीस स्टेशनाचे जे पणजे पुलीस स्टेशना भायर सद्याक उबे आसा. ओके, देव बरें करूं. वील कनेक्ट बॅक टू यू. पूण यो परत आमी वाट पळयता. तुवें 5 मिनटां मागलेली. युअर टायम स्टार्ट्स नाव. 5 मिनटां भितर वील सी यू अगेन विथ मोर डिटेल्स. सो हे आशिल्ले सचिन सुर्लेकर जे आमचे स्टुडियोन आशिल्ले. नंतर ही इज रायट नाव ऑन द फील्ड. आमच्या बरोबर हनुमंत नगलुरी आसा. वील ट्राय टू ट्रॅक हिम वेर ही इज रायट नाव, बिकॉज येदोळच्यान हनुमंत नगलूर आमकां थंयच्यान विज्युअल्स हाडटाले. कौशल पालेकरूय थंय आसा. दिपेश नायकूय थंय गेल्लो आसा. जशें तुमी जाणा की सुरू जालें सेलिब्रेशन आनी एंड जालें सद्या चल्ला त्या स्थितीन. सेलिब्रेशना खातीर आयिल्ले थंय पोस्टर घेवन आयलो फ्री उमर खालीद हें घेवन तो आयिल्लो आसा. आनी तेजे उपरांत जे नंतर जे जालें सद्या वॉट वी नो इज दॅट FIR फॉर हर्टिंग रिलिजियस पब्लीक सेंटिमेंट्स म्हणून सद्या ताचेर जावपाची शक्यताय आसा. कितें सेक्शन्स लायतले, FIR कितें लागतली, हे सगळें आमी तुमकां
हाडून सांगतलेच, कारण आतां रातभर हे जो मेरेन चलता तो मेरेन आमी तुमचे बरोबर आसतले. सो सद्या आमी पळोवया विज्युअल्स. पयलीं कितें जाल्लें ते हे विज्युअल्स सद्या पळया जे चल्ल्या ते. आमचे तुमच्या मुखार आसा पणजी पुलीस स्टेशन आनी आमचे कांय जर्नलिस्ट भावूय थंय सद्या चलता तेंचे वटेन वतना दिश्टी पडटा. पणजी पुलीस स्टेशन आनी पणजी पुलीस स्टेशना भायर बसल्या भारतीय जनता युवा मोर्चाचे लिडर्स आनी कार्यकर्ते ते डिमांड करता की FIR फायल करची. FIR फायल केल्या उपरांत आमी चॅक करतले की खंयची सेक्शन्स लायली, पूण बेलेबल सेक्शन लायली जाल्यार आमी कशेंच वचचे ना, आमी रातभर हांगा रावतले अशें म्हणून तांणी शेनवारची रात सद्या पुलीस स्टेशना मुखार काडपाची तयारी दवरलेली आसा. करिना शिरोडकर वॉज अ कॉर्पोरेशन ऑफ सिटी ऑफ पणजी थंय दिश्टी पडटा. तुषार केळकर दिश्टी पडटा आनी ताच्या पयलीं आयिल्ले जे भारतीय जनता युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते ते दिश्टी पडटा. जशें सचिनान सांगलें ते वटेन जे सेलिब्रेशनाक आयिल्ले आनी जे हे जे भितर डिटेन आसा तेंचे भाग आशिल्ले ते वटेन आतां ना जाल्ले आसा. ते घडये खंय पयस रावले आसूं शकता, वी नेवर नो, ऑर घरा गेले आसूं शकता, एनीथींग, बट ते दिश्टी पडना. आनी ते कोण कितें विचारचें तांकां अजुनूय कळना. बट वील ट्राय टू कनेक्ट टू पीपल हू आर देर वीथ द मोर्चा अर्लियर एंड ट्राय टू नो, बिकॉज जालें कशें की खुबशे राजकीय पक्ष काल सपोर्ट करताले. आतां तांचेर प्रश्न आयला की बाबा गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे दुर्गादास कामत थंय उबे आशिल्ले, तांचें कितें वर्जन ह्या गजालीचेर, किंवा काँग्रेसचे लिडर जे सपोर्टाक राविल्ले तांचें कितें वर्जन ह्या गजालीचेर. हे सगळो प्रश्न आमी तांकांच विचारतले, कारण सिच्युएशन एक्झॅक्टली ऑपोजीट जाल्लें आसा. सो सद्या आमी तुमकां रायट नाव तुमकां वील शो यू सम विज्युअल्स. रायट नाव जी सद्या विज्युअल्स जाल्ल्या ती, आनी येदो झगडी जी जाली ती इम्पॉर्टंट ती दाखयता तुमकां, सो दॅट यू वील कम टू नो एक्झॅक्टली कितें जालें तें. कारण खुबशे जाण सद्या लेट जॉयन जाल्ले आसा आनी शेनवारय आसा. खुबशे जाण लेट आयले घरा कडेन म्हणून सुशेगाद बसतले म्हणून आनी पिक्चर पळयतले, OTT पळयतले म्हटल्यार हांगा ही गजाल चालू आसा. सो रायट नाव वॉच दीस. हांगा ल्हान भुरग्यांच्या खांद्यार, हांगा ल्हान भुरग्यांच्या खांद्यार बंदूक चलयता. हांगा ल्हान भुरग्यांच्या खांद्यार बंदूक दवरता आनी ते दुसरे उमर गोंयच्या वयर काडटा. कोण रे तूं? निटाचो विशय आशिल्लो तो प्रकट घेवन करताली. तुम्ही कित्याक पळयता? फाटल्यान भितर घालपाचें विशय आनी कितें प्रकट आनी कितें घेवन येयला. तेंचो विशय सुद्दां सॉल्व जालो. प्रोटेस्ट दिल्ली सुद्दां प्रोटेस्ट बंद जालो. चार कोटीचे हांगा एक गोंय वाटपाक कोण रे तूं? अरे अर्धे खंय गे? भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की जय भारत माता की जय. हांगा तुमचो सगळ्यांक गेलो. आता राव रे, आता म्हाका सांग तो विषय कित्याक घेवपाक जाय हिंगा? तुम्ही आयले निटाचो विषय घेवपाक. उमर खालीला झोपले काढ कित्याक घेवन आयले? तुमचो निटाचो विषय सॉल्व जालो. आमच्या सरकारान सॉल्व केला ते. मागीर घरावरून दवरलो खंय रे? तरी तुम्ही ताका आतां प्लकार्ड घेवन तुम्ही हांगा नाच करपाक आयला. DSP हो हांगा नाचतालो उमर फ्री कर म्हणून तेका केन्ना भितर घेता? एकट्याक घेतो तुमी. हांगा रावता तुम्ही बाकीच्यांक घ्या.
विदर्भासाठी रिपोर्ट घालत व्हीआयपी नु कोण कोण रे तू पुढे येऊन उलय रे विरुद्ध आम्ही सगळे असेच टाइमली आम्ही जंपाक जाय इतलेच म्हणटा आणि हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू. कितें आता कितें जालें ठल्ला पुलिशेकडे कितें उलोवप जालें एफआयआर इन प्रोसेस आमकां PIN अश्युरन्स दिला की तांकां स्ट्रिक्ट टू स्ट्रिक्ट एक्शन जातली. उमर खलीद हे एंटरटेन पणजे भितर करून घेवचे ना पुलीस स्टेशन आणि सगळ्यात हार्शस्ट सेक्शन लावन ऑलरेडी तांकां कस्टडीन घेतला दोगूय जाणां कस्टडीन दवरला तांकां दोगूय जाणां आणि आम्ही एक ही रिक्वेस्ट केला की आमच्या मीडिया भावांचेर जो अटॅक केला तेंच्यांनी तेजेरूय त्यांनी सेपरेट सेक्शन लावचे. दोग जाणां अरेस्ट केला का डिटेन केला कितें जाणांक केला कस्टडीन घेतला तांकां. आता एफआयआर जातली आणि प्रोसेस सो दोगूच जाणांक सध्या एफआयआर कोण कोण नाव कितें तेंचे एक तेजे सुदीप दळवी आणि जुनेद दानिश त्यांनी ते प्ले कार्ड घेवन ते चालू आता इन्व्हेस्टिगेशन चालू जातले आणि आम्ही आमच्या वाटेंतल्यान सोदपाचो प्रयत्न करता. अशें आयकपाक येतलें की तो अजून काय डिटेल दिना म्हणून ही गजाल खरी आसा तुमकां कितें खबर ना आमकां कांयच खबर ना पण आमकां अश्युरन्स केला पुलिसान की आम्ही त्यांच्या कडल्यान डिटेल काढून हार्शेस्ट जे आसा ते एफआयआर आम्ही करतले. खंयची सेक्शनां लागपाची आसा कांयच खबर ना म्हाका. पुलिसान आम्ही एकदा आमच्या हातीन कॉपी येयली की आम्ही तुमकां मिडिया समोर दितात. सो तुमी हो विशय जो आसा तो दामून सध्या धरता. हय आमी धरतले पण आमकां हांगा PIN अश्युरन्स दिला की तुम्ही बसून रावचे न्ही. आम्ही हेजेर आम्ही कारवाई घेतले आणि त्यांच्यानी ऑलरेडी कस्टडीन घेतल्या कारणान आमकां अश्युरन्स दिला म्हणून आम्ही सगळ्यांकडे आम्ही कार्यकर्त्यांकडे मागला की आता त्यांच्यानी घरा वचचे. एफआयआर कॉपी येयली की आम्ही मीडिया समोर ती दिता. पळया एफआयआराचेर डिपेंड जर ताका बेल मेळपाचो जर प्रयत्न जाता जाल्यार आम्ही आमची एडवोकेट लावन आम्ही ताका बेल ना मेळची किंवा आम्ही हायकोर्टान वचपाचो आम्ही प्रयत्न करता. पूण तुमी आतां हांगासरूय कंप्लेंट फायल केल्ली आसा. फायल केल्ली म्हणजे सेपरेट 2 कंप्लेंटी फायल केल्या. आम्ही म्हापसाय कंप्लेंट फायल केला ऑलरेडी. आमचो म्हापसाय प्रोटेस्ट जाल्लो. म्हापसाय उमर खलीदाचे एक चली 2 चलया उमर खलीदाचे बॅनर घेऊन लोहिया मैदानाचेर कालच्या प्रोटेस्टाक थंय आशिल्ले तेजेरूय आम्ही कंप्लेंट फायल केला आणि ती सगळे हांव मागता की तेंच्यांनी क्लब करची आणि एकूच कडेन करची आणि तांकां जर बेल मेळपाचो जर खंय तरी दिसता जाल्यार आमी BJY म्हणून वी विल मेक शुअर दॅट वी विल गो टू हायर कोर्ट्स नॉट टू गिव्ह देम दिस थिंग. सो दोन्ही कंप्लेनी एक क्लब करपाक कारण दोन्ही इन्सिडेंट सेपरेट आसा पण आमी क्लब कित्याक एकूच उमर खलीद म्हणून हे जर चल्ला जाल्यार आणि एकूच जर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय जाल्यार तांकां इजी जावपा खातीर आमी मागणी करता. थँक्यू सो मच. आणि हांव प्रेस भावा कडेन सगळ्यां कडेन मागता इतल्या राती रावन तुमी सगळ्यांनी आमचे कव्हर केले आणि तुमचेरूय जो हे जालो इट इज अटॅक ऑन प्रेस हांव तेंच्या खातीर सेपरेट आमी हेंच्याकडे पुलिसांकडे मागला की तेजेर हे करची. हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा इतल्या राती रावन तुमी तुमकांय ते डिफिकल्ट आसता एवरी टायम केन्ना ना केन्ना कितें खंय अचानक तुमकां वचचें पडटा. सो हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आणि आमची कव्हर केल्या बद्दल खूप खूप धन्यवाद. थँक्यू. सो सध्या तरी कळटा ते प्रमाणे भारतीय जनता युवा मोर्चा आता थंयच्यान विड्रॉ जाता ते वता. एफआयआर इज फायल्ड अगेन्स्ट 2 people. वन इज दानिश जो पयली प्लेकार्ड घेवन आशिल्लो तो आणि सेकंड इज सुदीप दळवी जो तो तांबडे हे घालून गळ्यान आशिल्लो तो हू लेटर ऑन फॉट. सो सचिन सध्या आज राती तरी आणि थंय कितें जातलेशें दिसता सोंपलेशें दिसता काय आनी कितें जावपाचें आसा. मेन म्हळ्यार अजून पर्यंत एफआयआर ची कॉपी जो पर्यंत मेळना आणि तेजेर कितें सेक्शन लायला कारण सेक्शन लायता ताजेर आसा की ताका बेल मेळटली ना हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. आणि आता तरी सद्याक जे बीजेपी युवा मोर्चा जे आसात तेंच्यांनी अपील केल्लें आसा की तांचे स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले म्हणून हे पियान सांगिल्ले आसा. ताजे उपरांत ते आतां भायर सरिल्ले आसा. तांच्यांनी हातूंत डिस्कस जावपाक सुरवात केल्ली आसा. बट 2 जाणांक जांकां अरेस्ट केला तांकां खंयचे सेक्शन लागतले हे खूप महत्वाचे आसा कारण अशें आयकपाक येता की आनीकूय बाकीच्यो केसी तांचेर ज्यो घालपाक म्हणजे ज्यो घातलेल्यो आसा म्हणजे फॉर एक्झाम्पल युवा मोर्चा तांच्यांनी कितें एक्झॅक्टली कंप्लेंट फायल केल्ली आसा आनी तातूंत कितें आसतलें कशे तरेतले एफआयआर जातली हे पळोवपाक जाय. ताजे उपरांतूच कळटलें की हेजो फुडलो ज्यो गोश्टी आसा त्यो कश्यो घडामोडी जातल्यो. सो सध्या तरी आज रातचे तरी म्हाका दिसता हे सध्या विषय हांगा म्हणसर तरी सोंपला. काय पर्यंत तरी सोंपला. सो तांचेर एक्शन म्हणजे एफआयआर ही जातली अशें आतां पर्यंत तरी सांगला त्या प्रमाणे जातली अशें दिसता. आणि आयच्या रातीक उरतले की ना और बाकीचे जे कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसा ते आतां थोड्या वेळान आमकां कळटलें जेन्ना एफआयआराचेर खंयची सेक्शनां आसा ताजे वयल्यान कळटलें की बाबा कितें एक्झॅक्टली आसा.
ओके, सो फॉर टाइम बिंग आय थिंक वी विल वाइंड अप अवर लाईव्ह जो आम्ही कंटिन्युअस चालू दवरलो 4-5 वरां. इट स्टार्टेड विथ सचिन हू वॉज हियर इन द स्टुडिओ आनी ताच्या एक्च्युअली जे आमकां लेट जॉइन जाले तेंच्या खातीर की आमी लायव्ह हेच्या खातीर केल्लो की सेलिब्रेशन आसा म्हणून. वी नेवर इमॅजिन अवर लायव्ह वील एंड आउटसायड अ पुलीस स्टेशन where 2 of the people are detained for something which they are not supposed to be there. म्हणजे विषय वेगळोच आशिल्लो आनी विषय वेगळोच जालो. क्वायट एन इव्हेंटफूल विकेंड जाल्लो आसा सद्या, बट वी वील एंड दीस. आय वील थँक एवरी वन रायट नाव जे सद्या. थँक्यू व्हेरी मच सचिन इन एंड आउट ऑफ द स्टुडिओ दोनी कडेन ताणें आमकां ही गॉट ऑल द डिटेल्स. हनुमंत आशिल्लो आमच्या बरोबर, कौशल पालेकर आशिल्लो, दिपेश नायक आशिल्लो आनी हांगा आमच्या बरोबर आसा पियुश नायक, नीरज बांदेकर हू हेड्स अवर एंटायर टीम. म्हणजे ताका 4-5 हात आशिल्ले भशेन तो काम करता. आनी अश्वेक गांवकर जो कंप्लिटली जेणे आमची सगळी PCR पळयल्ली आसा. सो वी ब्रॉट दीस लायव्ह, वन ऑफ द लॉंगेस्ट लायव्स ऑफ द रिसेंट टायम्स एक्सेप्ट फॉर द इलेक्शन्स. So keep watching Goa News Up. If you are not subscribed, please subscribe. कारण आम्ही न्हिदचे ना रातचे कितें कितें जाता ती बातमी तुमच्या मुखार हाडीत रावतले. पळयत रावात गोवा न्यूज अप.